Speaker sir, Yes. ये जे आता private members resolution आमका 5 घालपाक मेळटा members it is a privilege. आणि जेन्ना 5 घेताय दोग जा रुलिंगा घाताय आणि मागीर absent रावताय. तुवें 6th and 7th तरी list out करून घेवपा जाय. Speaker sir, हांव डायरेक्शन दिता. नेक्स्ट आमी अशें जावचें ना हाची काळजी हांव घेता. ना तुझ्या ना कित कोण करी होता. Speaker sir, important आमचो लॉट एक तो काढले बरो किती अंडू तर गोवा कॉन्ट्रॅक्टर आता गेलते चंद्रकांत शेट्टी नेक्स्ट वीक नेक्स्ट टाइम आय त्यो 8 तरी लिस्ट कर 8 नाही जाल्यार माहिती आमचे नेक्स्ट वीक We take a strategy. लॉट अगेन मॅन येस फुडल्या आठवड्याचो लॉट आता काढपाक किती झालो पत्तो 8 पासून घेऊन दी नाल्यार लॉट पत्तो काढ एक आमकां एक तुका तशें काढ हाजेर एक बेसीक आमी हें घेवया. नेक्स्ट फ्रायडे जावचें नेक्स्ट फ्रायडे जावचें ना हाची काळजी घेवया. नेक्स्ट चालू करिरा येस नेक्स्ट फ्रायडे 100% जातले ते अशें वाजयतले ते आतां तर वाजयले नेक्स्ट फ्रायडे जावचें ना हाची काळजी घेवया आमी. चालू करिरा येस आता वाजयले. Honorable Speaker, this House unanimously resolves and strongly urges the government to mandate all mining leaseholders within the state to prioritize and ensure the hiring of local trucks, JCBs, tipper vehicles, earth movers, and other heavy equipments owned and operated by Goan residents for transportation and ancillary mining activities, with the aim of supporting local employment and entrepreneurship, stimulating economic growth in mining affected regions, and thereby safeguarding the interests of the local communities impacted by the mining operations through the establishment of clear guidelines and monitoring mechanism to enforce this requirement, as well as facilitation of coordination between mining leaseholders and associations representing local vehicle and equipment operators to ensure transparency and fairness in the hiring process. Speaker sir, regarding the total number of the truck registered under the GL is 8,324. The GPS activated GL truck registered is 1,890. GPS non-activated GL registered is 6,434. Actually, आम्ही फाटल्याच्या खातीर ट्रक जे आहा ते नवीन मायनिंगान आनी येवच्यांनी एकाच लागून हे केल्ले. दुसरे स्पीकर सर आम्ही मायनिंग लीज दिता आसतना लोकल एम्प्लॉयमेंट जो आसा हो तांकां कंपल्सरी करपाक लायल्या. फाटली जी 12 लिजीस आमची जी एक्टिवेट जाली भितरली जी तीन लिजीस जी चालू जाल्या तितून सगळे पयली जे लोक आशिल्ले ते फर्स्ट प्रिफरन्स एज गिवन फॉर देम ओनली. आता फक्त हितूंतलो उरलो रेजिंग कॉन्ट्रॅक्टरचो विशय. रेजिंग कॉन्ट्रॅक्टर अकॉर्डिंग टू द MMDR Act ऑफ MMDR Act 2015 यानुसार जे रेजिंग कॉन्ट्रॅक्टरचो फक्त विषय उरता त्या खातीर मॅक्झिमम एम्प्लॉयमेंट आनी ट्रक्स हेजे आता फक्त थोडोसो मशिनरीजचो विषय. म्हाका एसोसिएशन एक 2 दीस पयलीं मिनिस्टर रोहन खंवटे आनी ते एसोसिएशन म्हाका येवन मेळ्ळें. सो वी आर वर्किंग ऑन इट की मॅक्झिमम तांचीच मशिनरी कशी घेवपाक जाता हाजेर आमी सुरू आसा. सो दॅट वी आर फायंडींग द सोल्युशन. I think you are speaking of MMDR Act 2015, which is an amendment to the 1958 Act. Not an act, it's an amendment. Yeah, it is amendment. Honorable Speaker, कितें जाला मायनिंग चालू आसलो तेन्ना सगळे लोक आमचे लोकल ट्रक यूज करताले आनी नॉट ओन्ली ट्रक टिप्पर JCB सगळे लोकल आसताले आनी तेजे भायर आमकां लोकल बिजनेस मेळटाले. पंक्चर काडपाक चाय दुकान सगळे आसताले. आमचे 2012 बंद केलं तेन्ना मनोहर पर्रीकरान बंद केलं तेन्ना 2012 मायनिंग सगळे बंद जाले. तेणे पयलीं बंद केला मागीर MOFान विथड्रॉ केले EC. मागीर मेळटा सुप्रीम कोर्टान पावलो आनी सुप्रीम कोर्टान म्हणला तूं पळय नाका आनी तुवें पळय नाका आमी स्टे करतात. सो ते सामकें आमगे मायनिंग मेलें तेन्ना. आतां इतले आशिल्ले 12,000 ट्रक आशिल्ले ते आनी ते 12,000 आउट ऑफ 20,000 ट्रक 20,000 ट्रक आशिल्ले ते आमगे 12,500 ट्रक ते सामके रस्त्यार पडले. ते पासून ट्रक मागीर कोणबेले लोकांनी रीण घेयल्ले लोकांनी न्यू ट्रक्स घेयल्ले घालपाक कांय मेळ्ळो ना
आनी मागीर ते कुसोन काबार जायन लोन फारीक करपाक घर विकपाक गेले भाटां विकपाक गेले आनी लोकांक भरपूर त्रास जाले. आतां हांव कितें म्हणटा ते जात्री उपरांत आतां तुमी मायनींग स्टार्ट करपाक हें केलें भुरग्यांचे एड्युकेशनाचे फीज भुरग्यांचे शिक्षण करपाक आनी एम्प्लॉयमेंट सगळ्यांक सरकारा नोकरीक नाका आशिल्ले कित्याक हिंगा जॉब मेळटाले तांकां हिंगा बिजनस करताले आनी थोड्या लोकांनी पासून भरपूर पयशे करून BMW सगळे गेले बरे ग्रेस जाले आमी खूश जाले आमकां प्रॉब्लम ना. पूण हांव कितें म्हणटा आतां परत मायनींग स्टार्ट जालें तेन्ना एक हिशोब जालो की आशिल्ले ते कॉन्ट्रॅक्ट घालूंक सोदतात ते तांकां ते टॅक्स आहा ते टॅक्स वेवर आशिल्लो तो टायम लिमीट दितात 30 दिसाचे अप टू मंथ ऑफ मे अप टू मंथ ऑफ डिसेंबर. बरें ट्रक घेयलो जाल्यार तुज्यान बरो जाता ट्रक घेयलो ना जाल्यार लुकसाण जाता कित्याक तूं रोड टॅक्स फारीक कोत्ता सगळे टॅक्स फारीक कोत्ता आनी तुगे बेकार उरता आजून ट्रक. सो आमचें मागणें कितें तुमी मायनींग कोत्तात तेन्ना आमगे लोकल बिजनस आमी लोकल आहात तेन्ना आमगे सगळे गांवचे लोक आहात ते तांकां ट्रक आहात ते तांकां पयले प्रेफरन्स दिवपाक जाय कित्याक लोकल इकॉनॉमी बूस्ट जातली. हांव जाणा सरकार सदां म्हणटा सगळ्यांक जॉब दिवपाक जायना म्हण and I can't expect everyone will be given a government job. So my thing is benefiting locals आणि थोड्या लोकांनी अजून रीण गेलो आहा तर that should go. So we don't have a mistake of the past. You have a transparent system by which you be able to accommodate those people who are having these local things. पहिले आशिल्ले ते you can take them back on board. I understand you are making now on a raising contract different from the mining operators and raising contract. But even then, when you are giving them, it is totally at the discretion of the government. So I think the government would have the power because if we allow this local boost to come up, I think the kind of frustration and the kind of crimes which also we are seeing, I think that will all improve and we'll have a better environment, better village economy. And I expect that the government will look and attend to all these matters. I rise to speak on the calling attention done on my colleague Mr. Carlos Ferreira. Because sir, mining beltacho issue amka is honorable CM Press amka खूप खबर आसा. We are there for the last so many years in this house. आणि एक करताना ऑनरेबल सीएम आता सांगला की आपण तो प्रयत्न करता की लोकल घेवपाचे पण आता सध्या 12-14 लिजा जी चालू जावपाची आसा हितू बरोबर ते प्रोविजन ना आणि खंयचे जे आशिल्ले खंयचे नाकालेले लोकांक हाडून ते भरता स्पीकर आणि मायनिंग हो विशय म्हाका दिसता आमच्या बेल्टाक बी खूबसो म्हत्व लागता आणि हे म्हत्व लागता तेन्ना हे लोकांचे जे खूब वर्सां पयलीं म्हाका अजून लक्षात ना की बिफोर 2002 लोकां कडेन ट्रक आसनासले कंपनी हायर परचेस करून दिताले आणि अशें करून खुबश्यो गोश्टी तेन्ना जाताल्यो. पूण जेन्ना इकॉनॉमी स्टॅब्लिश जाले लोकां कडेन 2-4 पयशे जाले बँकींग सेक्टर येयलो बँकींग रोखडे तांकां फायनान्स दिवपाक लागले हे लोकांनी ट्रक घेतले. हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करता जे रेजोल्युशन मांडलें म्हत्वाचें रेजोल्युशन आनी हितून भितर मिनींग आसा आनी लोकल तितून एम्प्लॉयमेंट जावपाक जाय लोकलाचे ट्रक चलपाक जाय लोकलाचे मिशनरी चलपाक जाय. आतां पळोवपाक गेल्यार खंयच्या खंय कंपनी स्वता मशीन घेता ओके घेवपाक आमी ना म्हणना पूण कंपनी आतां मशीन घेता आनी ऑपरेटींग करपाक दुसऱ्यांक दवरता म्हणजे लोकलांक घेना ते आउटसोर्स करता. पण अशें करून ताका इट इज लायक अ हुडविंग थिंग अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. कंपनी जर मशीन घेता जाल्यार कंपनीन ऑपरेटर आपणाचो ओन पेरोलार घेवपाक जाय चलोवपाक जाय असो लक्ष घालपाक जाय. आमी अजुनूय लक्षात आसा की आमी जेन्ना डिमांड करतले की मायनींग ऑपरेशन चालू जावपाक जाय हे कारण की सगळे जे ते लीज होल्डर जे आशिल्ले तांकां फर्स्ट टायम जे कोण भायर पडले तांकां भितर घेवपाक आणि हे म्हाका दिसता हे अजुनूय ते भशेन चलना स्पीकर सर. आतां म्हणटा की ते लीज होल्डर जाले आतां आमी न्यू लीज होल्डर येयल्या थोडे रिपीट जाल्ले आहा थोडे आतां न्यू येयल्ले आसा हे तांकां लागीं करना स्पीकर सर. हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन कितें आसा की ऑनरेबल सीएमूय मायनींग बेल्टा म्हाका अजून उगडो आसा 2012 तेन्ना मनोहर पर्रीकर साहेबान जेन्ना आपयले आनी आपूण हें करता तें करता सांगलें तेन्ना तोय आशिल्लो आनी आतां हे सिस्टम जर सारको पडपाक जाय जाल्यार लोकल एम्प्लॉयमेंट मिशनरी ट्रक्स आणि वेगळे जे आसा मॅनेजमेंट जो आसा जे इंजिनियरींग स्किल्स जे मायन्स मॅनेजर जे जनरल मॅनेजर हे कोण गोंयांत ना ही आमी सांगूंक शकता ते भायले कोण घेताले पूण बाकीचे जे कडेन एक्सपिरियन्स आहा जे गोंयांत मायनींग इंजिनियर कॉलेज जाल्ली पयलीं डिप्लोमा आशिल्ली मागीर BE केली तितून आतां सेकंड क्लास जावन फर्स्ट क्लास जावन एक्सपिरियन्स आहा तांकांय तितून भितर करपाक जाय अशें म्हाका रिक्वेस्ट करता कित्याक अल्टिमेटली जे लोकां खातीर जे मायनींग ऑनरेबल सीएम चालू करपाचो
प्रयत्न करता खुबशी गोष्टी फुडें गेल्यात तोही गोष्टी पयर सांगला की चालू जातल्यो हांव रिक्वेस्ट करता परतून सीएमाक ऑनरेबल सीएमाक एज मायन्स मिनिस्टर की तेणे हे खऱ्यांनी मनार लावन जे आमी प्रॉमिस केल्ले जे लीज जातरी जे आता एकठांय केल्या लिजी तेन्ना 4-5 लिजी 6 लिजी आसतल्यो आता एक केल्या ताका सगळ्यांक आपूण स्वता ताका विचारून बाबा तुम्ही जॉईन जाता हांव जॉईन जाता आनी ना जाता जाल्यार आमकां बंगल्यान ना तर ताका पळोवन घेवं पूण बाकीच्यो गोष्टी ज्यो चलताल्यो ह्यो चलोवच्यो अशें विनंती करता स्पीकर सर थँक्यू स्पीकर सर श्री विरेश बोरकर. Speaker, sir, I rise in the support of the resolution moved by my colleague Carlos Ferreira. आताच आमचो आमदार आमचो काब्राल बाब हेणें आयज सांगलें की लोकलांक मेळपाक जाय बरें दिसलें म्हाका कारण तेणें म्हटलें की आमच्या लोकलांक मेळोंक जाय खंयच्यान येता हांव सांगता खंयच्यान येता ते कर्नाटकाच्यान येता आयज चडशे ट्रक जे आसा स्पीकर सर ते भायरसून येता आनी आयज गोंयकारांचे ट्रक ते घेयना हांगा असो प्रॉब्लेम कितें जाला स्पीकर सर की असो क्लॉज घातलेलो आसा की व्हडले ट्रक जाय म्हणून आनी ते आमचे गोंयकार ऑलरेडी जाम जाल्ले आसा मायनींग बंद पडली तांकां चड खबर आसतलें मायनींग बंद पडली जाम पडले आनी तेंच्यांनी आतां क्लॉज कॉन्ट्रॅक्टरांनी क्लॉज कशें घालता की व्हडले ट्रक जाय चड कॅपेसिटीचे आनी नवीन ट्रक घेवपाक लायता आतां ते आमचे गोंयकार एफोर्ड जायना भायरसून ज्यो कर्नाटकाच्यान येता कर्नाटकाचे व्हडले व्हडले ट्रक जे आसा ते हांगा हाडून लायता आतां स्पीकर सर कितें जाला हे आमचे गोंयकार जो लायव्हलीहूड डिपेंड आसलो मायनींग डिपेंडंट आमी भोंवल्या ते एरियेन आमकां खबर आसा कितले त्रास जाल्ले आसा तांकां आयज कितली म्हणल्यार इन्शुरन्स भरपाक जो ट्रक पयलूचोच जो आसा ते इन्शुरन्स भरपाक रोड टॅक्स भरपाक ही पासून परिस्थिती ना लोकांनी बाबड्यांनी आपणाची भांगरां पासून विकून उडयली जी आपणाकडे कितें सेविंग आसा ती काबार जाली सो ह्या परिस्थितीन स्पीकर सर आयज गोंयकार जो गोंयकारान तो ट्रक सांबाळून दवरिल्लो तो ट्रक ताका लावपाक परत मेळना सो हो अन्याय आयज गोंयकारांचेर जाता सो हेका लागून एक सारकी कॉम्प्रेसिव्ह पॉलिसी जी आसा तो स्ट्रक्चर रोड मॅप जो आसा तो करपाक जाय दुसरे स्पीकर सर आतां ते कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर घेता आनी सब कॉन्ट्रॅक्ट दिता आनी सब कॉन्ट्रॅक्ट दिता आनी ते कितें करता हे भायल्यान हाडटा सो हो भायल्यान हाडपाचो जो प्रथा आसा ही बंद जावपाक जाय टोटल बंद जावपाक जाय आमकां आमी म्हणटा न्यूज गोंयकारांक जे डिपेंडंट आसा तांकां पयलीं दिवचे आनी एक स्पीकर सर सांगपाक सोदता तुमी आतां पळयला हो मायनींग सेक्टरान एक जालो दुसरो आतां जो भायर आमचो जे कन्स्ट्रक्शन मटेरियल यूज करता बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन मटेरियल तेंचो पासून सिमिलर इश्यू आसा की भायरसून कितलेशे जाण गोंयांत येता आनी ते रेजिस्टर ना स्पीकर सर हांव कित्याक सांगता हांगा ते कितें करता स्पीकर सर एग्रीमेंट मारता आनी एग्रीमेंट मारून ते हांगा ट्रक चलयता सो हांव स्पीकर सर एकूच मागणी करता की नीज गोंयकारांक मेळचे आनी हे म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आश्वासन आयज दिवपाक जाय जी तरकर. त्याला त्याचेर उलयता आसतना हांव पयलीं सगळ्यात पयलीं आमच्या ऑनरेबल चीफ अभिनंदन करता की तेंच्यांनी आतांच सांगलां की आपल्या टिमीक कामाक लायल्या म्हणून गोंयकार ट्रककार आहात तांकां हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट चलतात थंय तेंचे ट्रक चले प्रॉब्लम विशय हांगासर ना इशू आहा कितें हांगा लीव एंड लायसन्साचेर ट्रक रेजिस्टर्ड करतात आनी हे भायले मनीस येतात एक रुमाचे लीव एंड लायसन व्हरतात ते लीव एंड लायसन व्हरतात आनी आरटीओन दाखयतात ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आनी ट्रक रेजिस्टर्ड करतात आतां हे एक ट्रक घेयना एकटो हो एक मनीस 5 ट्रक घेता आनी जेन्ना ते कॉन्ट्रॅक्टराकडे ट्रक लायतात ते 10 रुपया कमी करतात आमच्या लोकल्साच्या रेटी प्रमाणे कित्याक हेचे 5 ट्रक चलतात आनी आमच्या मनशाचो एकूच ट्रक चलता सो आमकां हेचेर डिसिजनार येवंक जाय कितें खंय तरी दुरुस्ती करून ऑनरेबल चीफ इतलीच रिक्वेस्ट आहा लीव एंड लायसनाचेर जे ट्रक रेजिस्टर्ड करतात ते बंद करचे आनी भायले हे ट्रक घेतात 5 ट्रक घेतात आनी एसोसिएशन फॉर्म करतात म्हणजे भायले येतले ट्रकूय लीव एंड लायसन रुमाचेर दाखयतले ट्रक रेजिस्टर्डूय करतले 5 ट्रक आनी एक 15-20 जाण एकठांय येतले आनी एसोसिएशन फॉर्म करतले आनी आमचे जे एसोसिएशन आहा जे ट्रककारांचे ते वीक जाल्ले आहा कमी पडलेले आहा कित्याक हेंचे ट्रक जाले 200-300 ट्रक आनी हेंचे थंय 100 ट्रक आहा सो हेचेर खंय तरी ऑनरेबल चीफ रिक्वेस्ट आहा हे खंय तरी लीव एंड लायसनाचे ट्रक रेजिस्ट्रेशन आहा ते बंद करचे जाल्यारूच आमच्या गोंयकारांक जस्टीस मेळटली. Speaker sir, stand by in support of the private member resolution which is addressed by our colleague Kalus Ferreira. Speaker sir, लामगाव म्हणून गांव हा एक आणि स्पीकर सर आम थिंग गेलो कडेन आतां 2 गोश्टी आहाय स्पीकर सर 2 गोश्टींचेर आमी क्लियरिटी पयलीं दिवपा जाय वन इज मायनींग एफेक्टेड आनी वन इज मायनींग डिपेंडंट आनी थर्ड वन इज मायनींग डिपेंडंट्स हू आर इफेक्टेड बाय मायनींग आनी स्पीकर सर आम उलयताय की मायनींग डिपेंडंटांक जे कोण आहाय थिंगा जे मायनींग जाता तेंगे ट्रक लावपा जाय तेंगे सगळे तेंक धंदो दिवपा जाय तेंक बिजनेस दिवपा जाय बट स्पीकर सर सद्या मायनींग एफेक्टेड लोकांचेर
आमी कित केला आनी कित करूं जाय जो मायनिंगाचेर डिपेंड आहा दोंदूच थिंगा पूण तेगे लंग्स पेड्यार जाले पूण तेगे हेल्थ पेड्यार जाला पूण तेगे पिवपा उदो ना लामगांव म्हणटाय तो गांव थिंग गेलो कोणी तेम सांगिल्लो आमकां तो आख्खो गांव लिजार दिलो हा they say that the whole village is given on lease and they are not agreeing to this because पांडवा म्हणून caves आहे थिंगा लामगांव आणि हे बिचोली एरिया हिस्टोरिकल एक हे आहा की तूं जे caves चोवपा वयता तेन्ना आखे thick वेजिटेशनांतल्यान वयता आणि वेजिटेशनांत वयता तेन्ना गोवा ऑफ द पास्ट हे तुका कळटा पूण आज लोक थिंग देवूळ आहा तुका खबर आहा म्हूण सांगत हांव आणि जेन्ना तुका खबर आसतना आख्खो गांव लिजा दिलो आहा दे आर ऑल एफेक्टेड जाल्यार हे लोकांक हेल्था पासत तेंगे उदक ज्यो बांय आहाय ज्यो वॉटर बॉडीज आहाय कंटॅमिनेट जालो आहाय सो वॉट इज द गव्हर्नमेंट गोइंग टू डू नाव विथ इमिजिएट एक्शन खबर आसतना एफेक्टेड लोकांक हू आर ऑल्सो डिपेंडंट हे बॅलन्स कितकोन करतले आमी तुगे लंग्स पेडे जालो आहाय पूण तुका लंग्स पेडे जालो आसतना तुका ट्रक चलोवपा जायो कित्याक यू आर डिपेंडंट ऑन ड्रायव्हिंग दॅट ट्रक सो हाव आर यू गोइंग टू मेक शुअर तू ते ट्रकूय दिता चलोवपाक आनी तेंगे लंग्सूय क्युअर करता तेंगे ब्रिदींग आहा ते प्रॉब्लेम आहा ते सॉल्व करता आनी थिंगा वॉटर बॉडीज आहाय त्योय रिस्टोर करता आनी तेंगे देवूळ आनी कल्चरल जे हॅबिट्स आहाय त्योय आहा ते भाशेन बॅलन्स करता हे करपाची गरज आहा स्पीकर सर म्हाका दिसना कोण हे रेझोल्युशन ओपोज करतलो म्हणून कोणाक रिटायर बी जावपाचो आहा मायनिंग एरियेचो ताणें हे रेझोल्युशन ओपोज करप स्पीकर सर हे रेझोल्युशन हांवें आनी कालदिसान बरोबर मूव केल्लें तशें क्लब टायप आसता पूण रेझोल्युशन क्लब घेना सो दॅट्स अनदर मॅटर सो हो इशू कितें आहा स्पीकर सर आमी गेले खंयचे मायनिंग एरियेन कुडचड्यार गेले तांकां तांचे लोकांक जे मायनिंग डिपेंडंट जातले हांव अफेक्टेडाचेर उलयना हांव डिपेंडंटाचेर उलयता आमी हांगा खूब स्किमी काडल्यो मायनिंग डिपेंडंटान कित्याक सडनली मायनिंग बंद जालें आनी तांचे पोट मारलें आतां मुखेलमंत्र्यान कितें म्हणलां की नवे मायनिंग लिजीस केल्या कंपनीनी घेतल्या आनी आपूण थंय स्थानीक मनशाक प्राधान्य दिवपा खातीर आपल्यान कायदे केले आतां खंयचो कायद्या अंडर तो करतलो तें म्हाका खबर ना पूण मेन अशें आहा स्पीकर सर आमी सगळे ऑपरेशनाचेर उलयतात वी आर टॉकिंग ऑफ एवरीथींग फ्रॉम एक्सकवेटिंग टू स्क्रिनींग टू क्रशिंग टू ट्रान्सपोर्टेशन सगळे हातून मायनिंग सेकंड जनरेशन थर्ड जनरेशन एंटरप्रेन्युअर्स आशिल्ले जे गोंयचे बिझनेसमॅन तांकां एक होप आहा तांकां एक आशा दिसता की मायनिंग रिझम्पशन जावचें आनी आमकांय आमचें कितें बरें जावचें आनी तेय बी नीज गोंयकार स्पीकर सर म्हणटकच आतां कितें आहा हे कशें करतलो मुखेलमंत्री पयलें म्हणल्यार गव्हर्मेंटान रेट फिक्स करूंक जाय एक्सकवेशनाक स्क्रिनिंगाक क्रशिंगाक ट्रान्सपोर्टेशनाक रेट फिक्स करची पडटली तुवें नाजाल्यार कितें आहा अंडरकट करून दुसरो येता आतां आनी जे जीत आरोग्यान सांगलें ते भशेन कसो येता ते भशेन आनी एक करचें कशें पडटलें मायनिंग कंपनी गव्हर्मेंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर हांकां तीग जाणांक बरोबर घेवन डिपेंडंट कोण आशिल्ले स्पीकर सर हांव खरें तांकां आदार जावंक जाय म्हणून आमी रेझोल्युशन मूव केलां सो हे करून एक रायट ऑफ फर्स्ट रिफ्युजल म्हणून तो कॉन्सेप्ट आसता स्पीकर सर रायट ऑफ फर्स्ट रिफ्युजल म्हळ्यार कितें काबराल लोकल काबराल ते एरियेन ताका कितें मशिनरी चलोवपाक दिली काबराल म्हणटा आपल्या नाका जाल्यार ती मागीर काडून ती आनी कोणाक तरी दी पूण पयलीं रायट ऑफ फर्स्ट रिफ्युजल ताका दिवपाक जाय आतां हें म्हणटलें तुमी खंय आहा काय म्हणून खंयचे तरी तुवें भायल्यान हाडला हांवें भायल्यान हाडूंक ना स्पीकर सर संदूर जे आहा संदूर बेलारी मुखेलमंत्री हें संदूर बेलारीन हें आहा थंय लोकल मशिनरीच चलता भायल्याची मशिनरी चलना सो स्पीकर सर थंय ते भशेन केला पळय कर्नाटकान तें आमच्यान करूंक जाता सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी फक्त मायनिंग रिझम्पशन हेंच उरना बट एक सगळो एक सगळ्यांक बरोबर घेवन एक इन्क्लुसीव फ्रेमवर्क करप आनी सगळ्याचो फायदो जावप म्हळ्यार तें कितें तें सर्वोदय अंत्योदय ते सगळें जर करतलो ग्रामोदय हें फायनली गांवांतलीच खबर स्पीकर सर म्हणून आमच्या लोकांक एम्पावर करपाक एक डिसायसिवली कितें तरी करपाक जाय आनी लोकल एंटरप्रेन्युअरशिपाक फुडें व्हरपा खातीर स्टेप्स घेवपाक जाय सरकारान क्लियर कट सांगचें हांवें कशें करूं तें सांगलां तुमकां स्पीकर सर I rise to speak on the private members resolution moved by Bab Kalus and Bab Vijay Sardesai. आता खूब गरजेचें की ह्या मायनिंग डिपेंडंट लोकांक कितकोन आमी प्रोटेक्ट करतले गोंयभर जी
मायनींग जे तालुका आहे सगळ्यांगेले जरी तर चोयल्यार एक डिमांड आहा की मायनींग सुरवात जातली ज्या पद्धतीन 2012 पयलीं लोकांमध्ये एक आस आसतालो एक स्पेंडिंग कॅपॅसिटी आसताली 2012 नंतर हे मायनींग बंद जालें आतां स्पीकर स्पेसिफिकली जेन्ना उलयता जावं मशीन ऑपरेटर जावं ट्रान्सपोर्टर जावं स्क्रीनर जावं जे मॅकॅनीक जावं थिंगा सगळे पसरकार आहाय सगळे पंचर काडे ते टायमार बरो धंदो जातालो बिकॉज आज जरी तर चोयल्यार the government does not have in your policies anywhere to make sure that Goans will be accommodated. आता mining गोंयकाराक हेजो कितलो फायदो जातलो आता हांव सांगता स्पेसिफिकली 3 mines are operational today, correct? 3 mines are operational. वेदांताचें उदाहरण दिता 3 million ton capacity. आता ट्रेडिशनली ओवर द इयर्स थिंगाचे मिशनरी थिंगाचे ट्रक ओनर गोंयकार हांकां चान्स मेळटालो आता वेदांता नाळा शैतान के कायतान हो राजस्थानाचो शैतान के कायतान आता स्पीकर सर हे जर तूं चोयल्यार हो ऑपरेट कोता मायन हो राजस्थानात ट्रक घेवन येला मशीन घेवन येला सगळें घेवन येला गोंयकारांक कितें खावपाचो हे कितें सगळो दुडू स्पीकर सर यू लुक एट एक्सप्लोटेक म्हणलो आनंद श्रीनिवासन हो बेंगलोरचो हो स्क्रीनिंग कोता आयनोर मायन्स बिचोले गांवांत आता स्पीकर सर ह्याच गेलते वर्सा हिंगा वर्कर आयिल्ले बिचोली मायन चंद्रकांत शेट्टी ना 150 सुमार वर्कर रिट्रेंच केल्ले आता हेंगेले कंपेन्सेशन तेंगे शेत गेलें तेंगे लॉस जाला हे एग्रीकल्चर लॉस कंपेन्सेट करपाक वेदांतान त्या टायमार डेम्पो आशिल्लो आता वेदांतान तांकां धमकी आसलेल्या धमकी कितें तुमकां घेता नाल्यार जॉइन जाय तुमकां चित्रदुर्ग मात गेले ते वर्सा तुवें उतर दिल्ले हे मायनींगचे पट 155 पीपल आले दिस क्लियर एग्जाम्पल हांकां रिट्रेंच केले मुखेलमंत्रीन म्हाका उतर दिलें लास्ट टायम की तांकां तूं परतून घेवपाक आयतो मो पण कितें जालां स्पीकर हांव फक्त हेजेरूच उलयता बाकीचे उलयता स्पीकर सर तांकां क्लियर कट तेणी ऑफर दिली की जॉइन जाय म्हणून आनी लास्ट पर्यंत ते स्पेशली हांव तुका बिचोले मायनिंगेचोच विशय सांगता ते स्वताहून जॉइन जावंक ना हांव ताजेर सांगता ना हांव कितें जॉइन जाल्लो तें सांगता तो वेगळो विशय तांकां सांगपाक लागले ना तूं कॉन्फिडन्स जागेर स्पीकर हाडिना हे हांव उतर दिलें कारण ताच्या हांगा सांगिल्लें म्हणून हांवें इंटरव्यून करून तेन्ना सांगलां तुमी जॉइन जाय म्हाज्या विश्वास दवरा हे बारीक लोक हेंगेलो जॉब आहलो ड्रायव्हर हेल्पर ऑपरेटर सॅम्पलर आता तांकां एक क्लॉज घातला की यू दे कॅन ट्रान्सफर देम पॉलिसी No, not policy, but you make policy for Goa. Why you are not making policy for Goans? If you can transfer them, there is no ESMA Act like pharmaceuticals what you have put. Why are they threatening them? अरे आज बारीक समाजा जरी तो तेंगे शेत गेले तेंका जरी तो थिंग बेनिफिट मेळना आता कोण आमदार हा मायनिंग बेल्टाचो ट्रान्सपोर्ट तेगे बेल्टान गेल्या तो म्हणटलो ना ट्रान्सपोर्टा कॉन्ट्रॅक्ट आपणा पळोवपा जाय आपणा उमके हे जावपा जाय स्पीकर सर हांव क्लियर कट सांगता you make this as a model thing, take these 155 people, make sure that the company takes them. What is the use? Because if Goans today, jenna aaj technical groundaचे ऑप्शन भायर उडयले आता हे टेक्निकल ग्राउंडाचे हे भायर उडयले तांकां टेक्निकल ग्राउंड म्हणजे ते वेदांता इन धमकी आसली ते इट इज लायक अ थ्रेट इनडिरेक्टली तू यो अग्रीमेंट साइन मार आनी तितू भितर बरयला तुका चित्रदुर्ग मारू शकता मते वाय विल समवन लीव देअर फॅमिली हियर सगळो दूड खावपाचो आनी थिंगा वचपाचें चित्रदुर्ग कितें चोवपा पिक्चर चोवपा थिंगा स्पीकर म्हाका दिसता हे व्हेरी सिरियस इश्यू आसा हो पर्टिक्युलर इश्यू जेन्ना आमी संविधान बचाव अभियानाक गेल्ले त्या वेळार बिचोली हे सगळे वर्कर येयल्ले थिंगा तेमी म्हाका सांगलां मान्य इट इज क्लोज टू हीज कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑल्सो क्लोज टू चीफ मिनिस्टर ही नोज गेट देम अगेन सेटल इट वाय शूड दे बी शिफ्टेड ट्रान्सफर कित्याक मारप तांकां वॉट इज द यूज आमकां हिंगा आमगेल्यो मायन गोंयकारां गेल्यो मायन आनी गोंयकारांतल्यो शेतां भाटां गेले तांकां जरी तर हितून बेनिफीट नाल्या कोणा लागून आमी मायनींग करपाक सोदता तर म्हाका दिसता आमकां मुखेलमंत्रीन उत्तर दिवपाक जाय वेर एवर यू हॅव टू अमेंड certain whether you are going to amend the act whether the policy make sure that Goans because now
you have said that more mining blocks will be auctioned. So maximum benefit from that local area, they should get it. So हे हेजेर म्हाका दिसता Yes, तुवें आमकां okay. उत्तर Yeah, दिवचें. yeah. स्पीकर सर म्हणजे हाऊसातले बाकीचे सगळे सदस्य वेगवेगळ्या विशयाचेर उलयले. सगळ्यात पयली हे रेजोल्युशन मांडपी बाब काल्लू हांच्यांनी सांगलें तर आमी तांकां OTS स्कीम जी आहा पळय न्ही ही तांकां सुरवातीक दिल्ली. ज्यांचे लोन आशिल्ले ताजो इंट्रस्ट हो सगळो गव्हर्मेंटाक तेन्ना दिला. प्रत्येकाच्या 2-2 ट्रकांचो इंट्रस्ट म्हणजे 7-7 लाख रुपया सुद्दां एकट्याक हे गव्हर्मेंटान डायरेक्टली दिल्ले. स्पीकर सर तांकां रिट्रेंच तेन्ना केले तांकां जवळपास 24 मंथ्स हाफ सॅलरी ऑफ देअर म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली 10,000 रुपया पडटाली. ही 24 म्हयने सुमार तेन्ना तांकां दिली. स्पीकर सर तिसरी गजाल आतां जे सांगले नवीन ट्रक आतां जरी जो बाबजी तारोलकरान सांगला तो इशू हांगा लागू पडना. हांगासर जे GL एप्रूव्ड ट्रक आसा पळय न्ही तेच मायनिंगान घेता आनीक आमी GL एप्रूव्ड दिना. म्हणून जे नवीन ट्रक जरी तुजो बाकीच्या कॉन्ट्रॅक्टाचो इशू आहा तेंचो जे रेव बीन हाडटा तेंचो विशय आहा तो इट इज नॉट हियर एट प्रेझेंट. हो विशय तो GL एप्रूव्ड म्हणजे नवीन मायनिंगेचो ट्रक घेवपाक ताका GL एप्रूव्ड लागता. म्हणजे पयलींचो जो ट्रक आसा ताका रिप्लेस करूंक मेळटा, नवीन आनी मायनिंगान घालूंक मेळना. चॅक करता ताका GL एप्रूव्ड. हय ट्रान्सपोर्टेशन आहा ते 10 टायराचे ट्रक हाडलेले तरी हे GL चॅक करता ते आनीक एप्रूवल दिना कारण तेजो मायनिंगान तेजो GIS मॅपिंग जो आहा पळय न्ही ते तेजेरूच आसा. मायनिंगाच्या भितर फक्त ह्या आतां तेणी जे नांव घेतलो वेदांताचो KKS कोण तो ताजे 10 ट्रक म्हणजे बंद दवरल्या स्पीकर्साक. तांकां लोकलांनीच आमच्या थंयसले ट्रक आपले घालून चालू केल्या. स्पीकर सर ना मेशीन सगळी तेगी शैतान की कायतान म्हणटाय तो. ना स्पीकर सर आमी तो कोण तो जो SKK आहा पळय न्ही मशीन तेजी हांव ना म्हणना. स्पीकर सर मशीन ही अकॉर्डिंग टू द रेजिंग कॉन्ट्रॅक्टर्स वो तांच्यांनी भायलो येयल्ल्या कारणान मशीन तेजी हाडल्या. ऑल इंडिया बेसिसाचेर मशीन भायर रजिस्टर आसल्या कारणान ती तेणी. बट स्पीकर सर हॅन्स फोर्थ 2 गजाली आसा. आमचो पळयता आमी MMDR एक्ट जो 2015 म्हणजे अकॉर्डिंग टू ओल्ड एक्ट तितून डायरेक्टली इन्क्लूड. बट आमचो प्रिफरन्स आसा की हाज्या खातीर मायनिंग एक पॉलिसी भितर तो हाडलो एक क्लॉज घालता सगळे भायले येतले. स्पीकर सर स्पीकर ओरिजिनल मायन ओनर आहले गोंयकार तांकां तरी एक काडी जाल्ले आज सगळे JSW सगळे येता आनी एकलो येता 100%, 130% इतलो अग्रेसिव्ह आहा. तुका खबर आहा स्पीकर सर स्पीकर सर ओरिसाचे येताय सगळे ऑप्शनाक 130%, 160% हे मागीर येतले आनी गोंयकारांक घेतले भायले येतले सगळे. मानी जे टेक्निकल ग्राउंडार तुवें जे ऑप्शन हे केल्ले हे मागीर हे टेक्निकल ग्राउंडान गोंयकारां मातले मातशें म्हाका दिसता हेजेर तुवें लक्ष घालपाक जाय आनी गोंयकारां फायदो कितको जातलो ते लेटस्ट लेजिस्लेट सम लॉज. स्पीकर सर आमी मायनिंग लीज तांच्या बरोबर सायन करता आसतना आतां पर्यंत फक्त 3 मायनिंगेचेर लीज सायन केला बाकीच्यांचे अजून सायन करूंक ना. बाकीच्यांचे सायन करता आसतना म्हणजे आमी जशे स्क्रिनींग कॉन्ट्रॅक्टर, रेजिंग कॉन्ट्रॅक्टर, क्रशर्स किंवा भितर हेवी ट्रक्स हे सगळे जरी म्हणजे तांचो चुकून विजयान तेतून आनी एक सजेशन्स दिले की तो फर्स्ट रिफ्युजल रायट ऑफ फर्स्ट रिफ्युजल हो त्यांनी म्हटलो. हांव तितूंतल्यान DMG कडेन आनी सेक्रेटरी मायन्स हाच्या कडेन उलोवन सिंदूर पॉलिसी त्यांनी सांगली म्हणजे तो कर्नाटकांत संतूर कर्नाटकांतले तेणी जाल्यार हांव तेंय बी पळोवपाक लायता. बाप LOP हॅड सजेस्टेड द डिफरंट सजेशन्स ती बी हांव सजेशन्स ती घेता. हे 150 लोक आहेत तांकां मातशें आपयन स्पीकर सर ह्या 150 लोकांच्या विशयार उलयता आसतना हांव ताका सांगता एक ह्या 150 लोकांचो विशय हांवें पर्सनली मॉनिटर केल्लो. तांकां सगळ्या जाणांक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली तांच्यांनी जॉईन जाया म्हणून सांगलें. हांव परत एकदां तेंच्या कडेन जॉइन अंडर अ कंडिशन नो स्पीकर दे कॅन बी ट्रान्सफर्ड ते कंट्रोलान दवर मरे. त्यांच्यानी बी सरकार कॅन यू डू अ रिक्वेस्ट तुझ्या जाय जाल्यार जात मध्ये विधान स्पीकर सर तुगेले आयकता इथे. स्पीकर सर हांची केसूय बी सुरू आसा. तांच्या हायकोर्टात केसूय सुरू आहा ह्या वर्करांची. त्या ती एक गजाल आसा स्पीकर सर हांव कोठंबी गांवांत रावतां आनी कोठंबी गांव हांव म्हाका मायनिंग म्हाज्या खातीर नवीन न्ही. हांव ल्हानपणांतल्यान हे दुशी वाटेंतल्यान मायनिंग सगळें पळयत आयिल्लो आसा. त्या लोकांचे प्रॉब्लेम स्पीकर सर म्हाका खबर आहा आनी जेन्ना लोक त्रास काडटा मायनिंगांतले ते हांवूय जाणा. त्या मायनिंगांतल्या लोकांक न्याय मेळपाक जाय म्हणून हांव प्रयत्न करीत आसा स्पीकर सर. आनी लिगली कायद्यान जे कितें करपाक मेळटा हांव ताणें रेजोल्युशन हाडलां. हांव म्हणटा की तें रेजोल्युशन जें आसा पळय न्हू तितूंतले जेके कितें घेवपाक मेळटा तें घेवन आमची पॉलिसी मॉडिफाय करपाची सरकाराची तयारी आहा. हांव रिक्वेस्ट करता बाब काल्लू सका
तुझे बाकीची सगळी सजेशन्स जी आसा ही आमच्या मायनिंग पॉलिसी लोकांक गेंदी रे ते बेकार मायनिंग पॉलिसीज ना ना सद्या इफेक्टेड आहाय तेंक तरी तुगे तेजेर मागीर हें कोताय आमी इफेक्टेड आहाय तेंक कॉन्फिडन्स कोर स्पीकर सर ताणे लामगांव गांवाचो विशय काडलो लामगांव गांवातले विशय सगळे म्हाका ताचे मायनिंग अफेक्टेड लामगांव गांव हांव जाणा कारण मुळात थंयसरले जे आहा पळय न्ही हे थंयसली पांडवा किंवा आनी देवूळ आनी तेजें उदक हाजे विशय आमी सोडयता इतके दीस मायनिंग आनी गांवांतलो सगळो म्हणजे त्या मायनिंगेचो रेजिंग कॉन्ट्रॅक्टरूच गांवांतले लोकूच चलयताले 100%. ना ना ते मुखार ब्लॉक आहाय न्हू ब्लॉक आनी मुखार तूं सायन मात मुट्टा एक मिनिट 100% रेजिंग कॉन्ट्रॅक्टर जे असले मशीनांनी येते त्याच गावातले लोक चलयताले त्याच गावातले लोक त्यांच्या वांगडा कामाक आशिल्ले मशीन सुद्धा त्या गावातल्याच लोकांची आशिल्ली आता फक्त तांकां थोडो स्पीकर सर हांव वचून चॅक करपाक लायता ना मुखेलमंत्री how will you assure if you put it in their contract is it in their contract when it was auction the particular Antumota you will sign their contract the particular blocks you can you लोकल एम्प्लॉयमेंट दिवपाचे हे आमच्या हातूंतल्यान कंपल्सरी आसा लोकल एम्प्लॉयमेंट We compulsory लिजान आसा आमी लीज सायन करता आसतना लोकल एम्प्लॉयमेंट तेच्यानी 100% घेवपाक जाय my example हे वेदांतात कित्याक केलें ना स्पीकर सर एम्प्लॉयमेंट 100% आतापर्यंत जितक्यांनी लीज चालू केला त्यांच्यानी आपल्या असलेल्या सगळ्या एम्प्लॉयमेंट जे आसा पळय न्ही I now they want to guys because sir Anand Srinivas medical support Bangalore so for the month of August what medical support can you give them? Months One last. 1 year medical support established ने लीज आन तू साइन मान कोतलो ने लीज पट तू साइन नवे लीज सुद्धा सायन करता तेन्ना आसतना हांव परत एकदा सांगता लोकल एम्प्लॉयमेंटा खातीर आमी कंपल्सरी करता नेक्स्ट लीजीस आता फक्त फुडल्या तेजी इसी मेळ्यो काय सायन मारतले आमी Yes. 3 महिन्या भितर जातले Now, I'll tell you one thing. घालता Yes. I'll tell you one thing. Don't mind what I'm saying this. Under the MMRD Act 1958, the lease has to be in that prescribed format. If it is outside the prescribed format, it is a nullity. So you have to devise by an order by which you are giving it. In addition to that, you put that condition that you can do that. Otherwise, by statute, if there's a variation of that format, the whole lease deed becomes null and void. So that is one thing your law department and your mining has to take care. Second part is, which I had once come and met you about these trucks, which are having to pay these taxes. You had extended the date till December. ग्रीन्स त्यांचो जो हे आशिल्लो पळय न्ही तांकां 50 रुपयाचे ऑलरेडी आमी सर्क्युलर काडलो ना फकत मुगे एक रिक्वेस्ट आहा डे पुजे पडटालो तो तुम्ही टाइम एक्सटेंड केला चलो ना मुझे कितें ताका रिक्वेस्ट भरचे पडना ते make it available till when they operate the trucks. सेम केले ते आणि ते ऑप्शन केन्ना कोतलो तू टेक्निकल ग्राउंडाचेर उडयलो ते स्पीकर सर तो डंप ऑप्शन म्हणटा काय लीज ऑप्शन म्हणटा तू डंप ऑप्शन Dam auction is different. स्पीकर सर ताका डंप ऑप्शन केल्ले ते डंप ऑप्शनात 2 आसा एक प्रायव्हेट डंप ऑप्शन प्रायव्हेट डंप्स जे लिजान ज्याच्या जमनीन आसा दॅट इज वन आणि दुसरे जे गव्हर्नमेंट लँडान आसा तो ऑप्शन जो आसा ह्या 2 महिन्याच्या भितर हो प्रोसेस फायनलायज जातलो आणि डंप ऑप्शन करता आसतना सुद्धा आमी सांगता की लोकल थंयसले ट्रक आणि मशिनरी तांच्यांनी घेवची हे कंडिशन घालता सकयल डंप ऑप्शनच्या बाबतीत 100% कंडिशन कोणी घेतला डंप ऑप्शनचे घेतला पण ते कोर्टान गेला ते गोवा फाउंडेशन कोर्टान गेला कोर्टान गेला आता नेक्स्ट करतले ते वच्चे नाम कित्या वयल्यान स्पीकर सर जरी उगीच विचारता इट इज फॉर इन्फॉर्मेशन स्पीकर सर हांव सांगता आमी लिगल प्रोसेस फॉलो करून दिला आणि अकॉर्डिंग टू अवर डंप पॉलिसी हे आमी दिल्ले आसा तांच्यांनी सगळे थंयसले लोकल वर्कर आहा पळय न्ही तांकां परत जॉईन करून घेतले रिगार्डिंग द शिरगांव आणि पाळी मायन्स तांच्या वर्करांक आपल्या जॉईन करूनय घेतले Accepting your assurances, I will. Yes, okay. येस स्पीकर प्रश्न असो आसा थराव फाटी घेवपाची अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थराव फाटी घेतलो आता आमी आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रपणे घेवया रस्ते व्यवहार मंत्र्यान मागणी क्रमांक 59, 65 आणि 67 सभागृहाच्या मुखार मांडच्यो. Speaker sir, on the recommendation of the Honorable Governor,
I would like to move demand number 59, 65 and 66. येस मागण्या सभागृहात मुखार आसात दिल्ल्या वळे क्रमांनी 7A, B, C, D, E, F मागण्यो सर्वश्री आमदार श्री युरी अलेमाऊ, श्री विजय सरदेसाई, वीरेश बोरकर, क्रूज सिल्वा, वेंजी वेगस, कार्लोस फेरेरा आणि आपले कपाल सुलेमानचो. Opposition leader. Because I would like to move cut motions listed against my name in circulated list number 7. विजय सरदेसाई. Speaker, sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 7E. वेंजी वेगस. Because sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 7D. कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 7E. श्री क्रूज सिल्वा. Speaker, sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 7C. Because I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 7B. Opposition leader एक 1.5 वराभितर सोपया सगळे तेवढ्यान 1.5 तोडना आमचे. सगळे आमच्या एका वरा भितर हा 1 वराभितर आमच्या एका वरा भितर 1 वराभितर. Opposition side श्री कार्लोस फेरेरा. 7, 7:30. तो जातले. एक 15 opposition leader. बेगीन काबार करता की 5 पासून नाका म्हाका. अर्ध्यावर मिनिस्टर अर्ध्यावर नवा पहिली जपूया. Yes. शुक्रार मरे. आणि बिल सांग विजय सरदेसाई. त्याच्यावर दोतोर येलो 15 मिनिट घेऊया नी. 15 मिनिट घेऊया. सर बिल पासिंग आहे एक मध्ये बिल पासिंग आहे Yes. Speaker sir, Yeah. January दोतोर येलो. दोतोर पोटून येलो. सीएमआय सांगला 1 वर म्हणून सांगला. सुरू कर पाहिजे Yes. सुरू कर. सुरू कर. Honorable Speaker, Yes. I rise to support my cut motions and oppose the demands. I'll speak in respect to demand number 65, which is animal husbandry and veterinary services. Yeah. Honorable Speaker, a veterinary doctor should be available 24/7 for emergency cases. Now he was calling out for help, I thought so. Veterinary doctor, I was saying, should be available 24/7. की जाता राती कोणे फोन केल्यार शाळेचा पासून ते ऑफिसा टायमिंग पळयतात. ऑफिस काबार जातरी मागीर वेटनरी डॉक्टर ना. तो पाटी गायाचे एक्सिडेंट जातात, सोनं कोण मारता सुण्याक. So it becomes a problem to get a veterinary doctor. People have to go to private veterinary doctors. So my suggestion is that you have an online system or on the website for this week who are the doctors who are available 24/7, who will do on a daily basis. You have a list of them, or who come Monday to Wednesday, whatever way you will do it. But it should be published and available online with their phone numbers so that people can contact them. A 24/7 animal rescue ambulance was promised in our board meeting. Also the decision was taken, but unfortunately nothing has happened because we need this ambulance to have a speedy pickup and taking of the animals. The veterinary hospital at Mapsa doesn't have any X-ray machine or a blood testing. These are when they bring the dogs and the animals for any treatment, and they have this big difficulty of doing X-rays or blood testing. Hybrid dogs, the high quality of type of dogs, when they are ready to sterilize, what is missing is they need gas anesthesia. Gas मुळे gasaचे, because they have small नाक दाखले हांचे. So when they have small snout, they have difficulty in breathing. And when they have difficulty in breathing, they can die during the surgery. You can't give a normal type of anesthesia. They have to have this gas anesthesia. So dogs like pugs or a boxer, even Dobermans have this problem. So I ask that it should be made available. Sterilization, we know, is what you are doing, sterilization. There is already a scheme for sterilization. Central government rules are there for sterilization. But where is the sterilization being done is only that Asagaon WVS is doing the sterilization. And I'm told that in Panjim, I think it is PAWS, which is doing sterilization.
There are other, and the Asagaon one I think does 30 to 40 in a day. There are a huge number which is pending for doing. The government I don't think is doing any sterilization. There are NGOs, new NGOs which are also coming on board. You have to be registered for 3 years to be able to do this. If the government of Goa can find a way to have a relaxation, because if more people are ready to come forward to sterilize these animals, it will be better, less load on the government itself. There is a PFA and there's PAWS which is doing a good job in Panjab. There is no animal shelter for dogs. If you take a dog, where do you keep it? All you do is sterilize it and release it back on the road. And I already have expressed when we brought that bill last time that sterilization doesn't necessarily have an effect of taking off the teeth of a dog. So na gas matloch. And Ravi Naik Bam Samtalo to have leopards and tigers as cubs. Teka ani kopas kel zele tege azun astolo. Ek mal zele lok motolo. There is no need of even that. One with the paw, the man can die. So what I am saying is not as a matter of joke, but it's a question that we need to have effective solutions, because even today we have seen some other child has been mauled by a dog. So these are things which we need immediate attention. Cows have got animal shelter, but not for dogs. There is another issue which is coming up very often, and that is people trying to transport meat from across the border. And very often people are being stopped. Of course, if they are bringing meat in very unhygienic conditions, if they are bringing meat in very unsafe manner, if they are bringing meat which should not be, we don't know the quality of the meat, then at that checkpost itself, I believe it should be even seized, this made and destroyed, because you don't have to keep it, you don't have to keep the sample to produce in the court, you have the right to destroy. But the question is, who stops it? There are fringe elements who are coming and stopping these people. There are people who have no authority in law who are coming and stopping them. Under your Animal Act, it is only a competent officer, and your competent officer, which I have ascertained from your department, is only a veterinary doctor who can do it. Nobody else has the power to seize. Nobody else has the power to stop. Nobody person has even a power to even conduct that Panchanama, even if it's a cognizable offense. You understanding what I'm saying? Therefore, it would be imperative that you have veterinary doctors posted at checkposts. We don't have too many checkposts. Post them at the checkposts, so that immediately they can do a quick, rapid test, and then they can immediately take a decision, and they can take action, whether fining, detaining, whatever can be done thereafter. Because the entire act cannot be operated unless it is a veterinary doctor who is coming in front. Remember what I am saying? There is one matter which in Mapsa, they went to somebody's house and said they had beef. There was no beef. Finally the report has come that was not even beef. I've taken that to the court, but I'm not talking much about it. But what I want to say, the whole thing of your action will collapse because there was no veterinary doctor. Police went there, even the action of the police was wrong. So I want that veterinary doctor should be done. This way there is no harassment. And also corruption is not there at the checkpost. Because even if it's got a certificate, everything is in order, and the longer you keep the meat over there, it will rot over there. So then the trader is losing, everybody is losing, and we don't get meat, especially on the days when the feast, when we require it. And finally, the last thing which I want to say is that there's a need to increase the number of veterinary doctors, because we are having children who are going and studying veterinary services outside Goa, but they are not getting any employment back here, because there is availability, but you are not giving them the opportunity. If you make that recruitment, I think it will, your department will be able to work in a better manner. I am obliged. Before we proceed further, I would like to remind the members that there is a time that has been allotted to each of you all as per the ruling in the opposition. So I
would like to remind all of you all that you all have been allotted a time to put forth your views and suggestions or your inputs with regards to the demands to ensure that there is a smooth functioning and maintenance of the decorum as well as the time of this house. I request all the honorable members to cooperate with me on this particular point so that we are all here as legislators and we send a good message to the entire state of Goa. And such an incident that occurred yesterday should not repeat itself. Jennifer Monserrat. What's the time? 5 minutes is allotted to each member. Thank you, sir. Thank you. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. So first, I would like to appreciate the department and also the Honorable Minister for extending financial aid amounting to 45 lakhs to PAWS last year, and also for enhancing the sterilization amount from 975 to 1,800, which has helped my constituency to conduct about 400 sterilizations during the last financial year. And also, I would like to thank the government for providing a financial grant of 48 lakhs 80,000 for the last 3 years towards vaccination. So that again has helped my constituency, and we have conducted about 665 vaccinations for rabies in Talegaon. And also, I would like to congratulate the Minister for the newly opened inaugurated veterinary dispensary in Molem and the upcoming veterinary hospitals proposed in Bicholim, which shows that the Honorable Minister is committed to enhancing veterinary services in Goa. Speaker, sir, I would like to make a request to the Minister for considering of utmost importance is the incinerators. So I would like the Minister to decide on having those incinerators. There could be one in the North Goa, one South Goa, and probably one in Tiswadi, because I think the incinerators is a need of the hour today. It's a very crucial tool in preventing contamination of groundwater, especially when animals are diseased and sick and you bury them. There's a lot of contamination that happens with traditional burying of animals that die. And modern incinerators are equipped with advanced emission control systems such as scrubbers, they have filters, and they capture and neutralize the pollution. Speaker, sir, I would like to place on the floor or the table of the House this quotes that PAWS has received for incinerators. It is a Chennai-based company, a very experienced company, and Minister in consultation with his department may consider the feasibility of this being implemented at the earliest. And the land required to set up an incinerator is not much. It's about 100 to 150 square meters, and it costs about 35 to 60 lakhs depending on the model, the size, and the capacity of the incinerator. Speaker, sir, the village Panchayat of Talegaon is willing to provide the required land so that the projects, so you can start as a pilot project in Talegaon, and it could cater to surrounding areas of Panjim, Santa Cruz, San Andre, and the whole Tiswadi. I would also like to request the Honorable Minister for a revamp of the Tonka Veterinary Hospital. This is one of the oldest hospitals which is running, and it caters to the whole of Tiswadi. The hospital is in a very bad condition, and also there is a shortage of staff. Right now there are about 4 veterinary doctors and only 3 assistants. Now the assistants do the work of an LDC. So if Minister could just consider giving the hospital 1 LDC, I think it would make the work easier for them. Another thing that has come up is about pet ownership. So I think it's important for people to register their pets, maybe with the panchayats or the municipalities,
So they have a record of all the animals and to be able to give them a number or let a number of pet owners that are there in each village or the municipality areas, and also maybe a system wherein they could record when the dogs were last vaccinated. Now the animal birth control program also needs to be restructured and strengthened. We need, I think, dedicated centers in the North Goa and South Goa to handle the amount of dogs that Goa has right now. And also compulsory to promote an animal hotline. So maybe, when animals are injured, like no one knows who to call. So once there's a hotline or there's an ambulance that's in service, that'll be easier for people to, assist the dogs or the cattle that are injured on the road. I would like to specifically speak about PAWS. So the people who work at PAWS, especially the dog catchers, the caregivers and the sterilization workers, many of these are paid 700 rupees per day. And when I spoke to them, all they asked for was a 15 to 20% increase on the salary that they get right now, which amounts to about 140 rupees increase per worker. The minister has last year revised the rates for sterilizations and made it 1,800. But again, there was a request from PAWS to enhance it to 2,000. Now, I would like the minister to consider it. I'm not asking him that he should do it because there already was a rise in it last year. Maybe he could consider it because the animals who are sterilized, they are kept in that shelter for about 3 or 4 days, which increases the amount of medication. So, minister may kindly look into it. And also PAWS has 2 veterinary doctors. Now because of the lack of funds, I think they find it very difficult. They call the veterinarians every alternate day because one receives a salary of 80,000 and one 30,000. So if the minister could just look into that and enhance it if possible. Speaker sir, I would like to speak about fisheries, the fisheries demand. Would like urge the minister actually to release the pending fuel subsidy for 2024 amounting to 1.5 crores approximately, I think for the whole of Goa. He did that last time, so I request him to please consider the same to be done this year. Now there's a concern in my constituency, especially in my fishing community about the trawlers or these mini pushing boats that come within 2.7 nautical miles into the shore. So this has created a problem for my local fishermen. They rely on the fish that they catch for their daily survival, and with these boats coming in, it becomes very difficult for them. I think the minister had spoken about introducing of drones some time back. And I would like to know if these drones, if they are deployed, whether they will be able to catch the violators. Also another demand was cold storage facilities for small fishermen. What I feel is without proper storage, they have to usually sell the catch at a very low rate. So that is the reason, I think, one reason why we need cold storages. Speaker sir, 1 minute. Speaker sir, I recently moved a note for a comprehensive revamp of the Ivaon jetty and infrastructure in Talegaon. A site inspection for the same has already been completed, and the fishermen expressed a few concerns. That is, one would be the existing ramp, then solar lights, a new shed for fishing canoes. So I request Honorable Minister to kindly look into this and just expedite the matter in regards to the infrastructure in Iowa. Thank you, Speaker sir. Delilah Lobo. I rise to support the demands listed for the day. Regarding demand number 66, fisheries.
First of all, I would like to thank the Honorable Minister for giving me assurance of building my Shapora jetty. I request him to expedite the work and give the work order as soon as possible. There is a existing ramp at Wagator which needs to be repaired. तिसो साकून धाकटुली ओडी आमचे नुस्तेकाराची वयताली ते existing ramp जे वागातोर हा ते repair करूंक जाय speaker sir. Now there are net vending sheds at Bade, Gude आणि Oshel तीनूय गावांनी which needs to be repaired. Oshel and Bade is really in a very bad state. तेही करचे म्हणून मागणे ते तुम्ही सांगला वेबकोसान घातला म्हणून but Webcos is a very time consuming agency. तेही स्टेट इथून हाडचे आणि वेगाच्या वेगान करचे कित्याक ओशेलान आणि ओशेलाचे नेट वेंडिंग शेड जाल्यार आखेच पडला जमनीर and this also Bade also is very bad in Asagaon. पहिले आमचे धाकटे व्हडेकारांक 50,000 subsidy मेळटाली per year for petrol which is reduced to ₹30,000. This subsidy should be again increased to 50,000 as before. आमच्या अंजुना बंदीरवाडो till बादे आसगांव दोर्याची खोई हा that needs dredging to be done. ते ड्रेजिंग केले म्हणटकूच हेही म्हाका दिसता वेबकोसानूच घातलेले आहा तुम्ही. So if this dredging is done, I'm not talking about dredging at Shapora jetty. I'm talking about this thing. हे dredging केले म्हणटकूच तो चिकोल काढलो म्हणटकूच ते खोयेतलो we will be able, our fishermen will be able to do seepage culture and mussel culture. Regarding one request on behalf of all my fishermen from my constituency and all over Goa, the LED fishing, the bull trolling, bottom trolling, हे वेगाचे वेगान तुम्ही बॉम्ब करूंक जाय. Every person can see those big lights from the shore. I don't know how your patrolling, coastal patrolling boats cannot see it. हे सगळेच नुस्तें ते LED fishing करून वेले जाल्यार आमकां गोंयकारांक आनी आमच्या नुस्तेकारांक कितें मेळटलें? So this is a big question mark which every MLA has been telling from day one, but nothing is happening as far as this is concerned. During fishing ban during those days, आमचे local नुस्तेकार दोर्यान वचना, but we see that fishermen from the neighboring states, they come and venture into our sea, our area, and they take all our fish and go. Where is your coastal patrolling boats? What are they doing? कितल्यो आमचे कडेन कोस्टल पेट्रोलिंग बोट्स आहात तेही आमकां सांगचे. आणि आमच्या नुस्तेकारांची अजूनही आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सर्वे जावंक ना. जे तुम्ही CRZ वांगडा केल्ली पळय ती आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन परते करचे म्हणून आमची मागणी. सेकंड, अकॉर्डिंग टू योर गॅझेट ऑफ रिलीज ऑन 27 February 2014, एक स्कीम आणली whereby the fishermen were given financial assistance of ₹75,000 for the renovation of their houses. ही स्कीम बंद जाल्या, ती वेगाच्या वेगान चालू करची. नुस्तेकारांक the government shall provide land for construction of houses to landless fishermen. ही स्कीम बंद जाल्या. मागीर there was saving cum relief scheme whereby when the fishermen don't go venture into the sea, they were given 2,700 per month. ती मागीर BPL केली आणि आता कोणूच ना. नो देर आर नो टेकर्स ओनली. तर हे सगळ्या नुस्तेकारांक परते चालू करचे म्हणून आमची मागणी. रिगार्डिंग एनिमल हजबंड्री डिमांड नंबर 65, the government of the day has to be very serious regarding rabies vaccination. आम्ही पहिला कबड्डी आमचो प्लेयर ब्रिजेश सलोकी कोहो मेलो पळय तो, a state level, national level kabaddi player, everybody has seen, because that is one disease which has no treatment.
सो हेजेर आमी वर्साक एक पावटी ऑन 28 सप्टेंबर फॉर 1 मंथ वर्ल्ड रेबीज डे आमी हे कॅम्प दवरतात. बट आय वूड रिक्वेस्ट यू आफ्टर अनदर 6 मंथ्स कोणाची उरल्या ते परते सर्वे करून आणि 15 दीस पूण परते एंटी रेबीज वॅक्सिनेशन करचे. स्ट्रे डॉग्स वॅक्सिनेशन शूड बी कंडक्टेड रेग्युलरली. आमकां शेल्टर होम्स फॉर स्ट्रे डॉग्स आमकां एक हांगा आहा आसगांव, पूण दॅट्स नॉट परमनंट. आय मीन दे आर लेफ्ट बॅक टू द एरिया फ्रॉम वेर दे हॅव बीन picked up, I think. So, hejer tumhi please look into it. The veterinary clinic in Sholi needs a upgrade. Tisor porto shock yeta. So, he poiche amche veterinary clinic in Sholi. Regarding Goshala, the stray cattle management scheme, every panchayat should be made compulsory to sign. Till you make something compulsory, nothing will happen. एवरी पंचायत कंपल्सरी करपाची. आमचे आतां हांव सरपंच आहा तेन्ना आमकां पयशे फारीक करूंक पडटाले एक गोरू उखलपाक. नाव इट इज फ्री ऑफ कॉस्ट, बट स्टील सम ऑफ द पंचायत आर नॉट इवन बॉदर्ड टू साइन. आनी ती गोरवां थंयसर रस्त्यार रावतात आसतात, तो ट्युरिस्टूय मरता आनी ते गोरूय cow also gets hurt in this bargain. आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे शिवोली अतुल सरीन म्हणून आहा, आमचो वेलफेअर फॉर एनिमल्स इन गोवा इन शिवोली. कितलीच गोरवां तो तुमचे गोशाळा काम करपाचे तो करता. की शिवोलची गोरवां थंयसर रोड सायड हाडून दवरता. नॉट ओन्ली द काउज, ऑल्सो द डॉग्स अँड वेरियस एनिमल्स. हेंकाय ऑनले प्रायवेट जे करूंक सोदतात टू टेक केअर ऑफ द एनिमल्स. I request financial aid on the private, lovers of the animals. Enkai korche. We don't have, though we have a high court order to have animal rescue helpline. Ajun helpline tumchi aha kite na ejoy tumi reply diucho when you are giving your reply. Thank you very much, Speaker sir. Anjit Arolkar. I support the demand and oppose the cut motion. Speaker, demand number 65, animal husbandry. Speaker, सगळ्यात पयली आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा की एट लास्ट आमकां वेटनरी हॉस्पिटल आख्ख्या पेडण्या तालुका तेंच्यांनी प्रपोजल मूवय केला आनी बऱ्यापैकी फुडें चालू आहा ही काम. आनी बेगिनात बेगीन मागता तेंचे कडेन की बेगीन फाउंडेशन स्टोन वेटनरी हॉस्पिटल लॉंग पेंडींग नीड नेसेसिटी आहे माझ्या एंटायर तालुक्याची. कित्याक आमकां हॉस्पिटलान वेटनरी हॉस्पिटल आमकां थिवी येवचें पडटालें करासोडे. सो आख्खे येद्या व्हडल्या तालुक्यान आमकां हॉस्पिटल नासलें आनी आयज तुज्या खातीर मेळ्ळा, तेका लागून धन्यवाद तुजे. स्पीकर सर, सगळ्यांनी उलयला स्ट्रे डॉग्साचेर चड उलयना, पूण खरेंच कोस्टल बेल्टार आख्ख्या बिचाचेर स्ट्रे डॉग्स भरल्यात आनी अटॅक करीत आहा लोकल्सांकूय टुरिस्टांकूय. तेचेर टुरिझम डिपार्टमेंटांनी तुमी दोगूय जाण बसून हेचेर सोल्युशन काडपाची गरज आहा. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑलरेडी हे केला की हेचेर काम चालू करतले बेगीन बेगीन सोल्युशन. पूण हे करता आसतना स्ट्रे डॉग्सूच न्हू, स्ट्रे कॅटल्सूय भरलेले आहात बिचांचेर. बिचारूय न्हू रस्त्यांचेर मेळटा आनी रातच्या टायमाचेर लायट जर स्ट्रीट लायट जर पेटलेली ना जाल्यार कितलेशेच एक्सिडंट जातात. सो स्ट्रे कॅटल्स आनी स्ट्रे डॉग्स हेचेर मातशें लक्ष दिवचें. स्पीकर सर, स्किम्स म्हटल्यार आनी एनिमल हजबंड्री कितलेशेच स्किम्स आहात आनी ते स्किम्स आमी आजून पर्यंत म्हणजे कितलेशेच तेंप जालो स्किम्स हे डिपार्टमेंटांनी आहात, पूण आजून पर्यंत तो जो आमकां गांवांनी पावोवपाक जाय तो आयज मेरेन पावना. सो तेका लागून रिक्वेस्ट म्हाजी इतलीच आहा की तुमी फक्त पंचायत लेवल आनी बाकीचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तेंचे तितक्या पुरती मर्यादीत रावूं नाकात, पूण स्कुलान जे हाय सेकंडरीन 12-11 भुरगीं आहात ते प्रत्येक हाय सेकंडरीन वचून हे एनिमल हजबंड्रीचे जे स्किम्स आहात ते तितके स्किम्स तांकां तुमी एक्सप्लेन करची गरज आहा. कित्याक सगळे भुरगे शिकतात ते कित्याक मागीर जॉब म्हणटात, पूण स्वताच्या हिमतीर आनी स्वताच्या बळाचेर जर रावतले जाल्यार हे तुजे खरेंच स्कीम बरे आहात. आनी म्हाका दिसता जर त्या भुरग्यांनी हे इम्प्लिमेंट करीत आनी सुरवात करीत जॉब आनी बाकीचे बिझनसा वयल्यान हेतून चड फायदो आहा. फॉर एक्झाम्पल डेरीचे सांगतना गायो ज्यो हाडटात
सो माझी एकूच रिक्वेस्ट आहा तुझे वेटनरीचे ऑफिसर्स असतले की फार्मर्स काही फार्मर्स कितें करतात 90% सबसिडी तुवें वाडयल्या बरें केलें बरी गोष्ट ही 90% सबसिडी म्हणजे एक गाय त्यांचे 90% सबसिडी दितात पण थोडे काही फार्मर्स आहात ते याचे मिसयूज करतात आता हे मिसयूज कसे करतात ते आता ते हाडटना तमिळनाडूच्यान बीन गायी हाडटात ते चार लॅक्टेशन 5 लॅक्टेशन जाल्ले गायी हाडटात कित्याक तांकां कमी रेटीक मेळटात आणि कमी रेटीक मेळ्या कारणान तुजी जी सबसिडायज रेट आहा त्याच्याहून कमी हाडटात ते वयले ते मागीर एडजस्ट करतात सो हांव कितें सांगूंक सोदता ते अंडरस्टँड करूंक जाय तुज्या ऑफिसरान तूं हेचेर नोट डावन करचें कित्याक हे सबसिडी 90% दिल्या ती खरीच युटिलायज जावंक जाय म्हणजे एक गाय कांयच न्हू म्हणल्यार 1 लाखाच्या वयर पडटा आणि जर समज तूं जर ती 5,500 जर घेवन हाडली तेणी जाल्यार तो आपले प्रॉफिट हेचेर मातशें लक्ष दिवचें कित्याक आयज आमकां गरज आहा गोंयांत मिल्क येल्ड आहा ती वाडपाक जाय मिल्क प्रोडक्शन वाडपाक जाय आणि ते प्रोडक्शन वाडटले जाल्यार बरे क्वॉलिटीचे फार्मर्सांनी गायी हाडपाक जाय म्हणजे फर्स्ट हांव रिक्वेस्ट करता की डॉक्टर्स आनी स्पेशल वेटनरी डॉक्टर्स आहा तेंच्यांनी ते एक्झामीन करचे की प्रत्येक गाय जी येता ती फर्स्ट लॅक्टेशन ऑर सेकंड लॅक्टेशनाचीच आसूंक जाय जाल्यारच ते फार्मरान ते कशें आयडेंटिफाय करा कितें तुजे एक्सपर्ट्स आहा तेंच्यांनी करचे दुसरे गोटरी हे गोटरी फार्मिंगेचेर सगळ्यांनी दुर्लक्ष केल्लो कोणाकूच खबर ना पण सगळ्यान बेनिफीट आनी प्रॉफिट आहा ते गोटरी फार्मिंगेन आहा आयज गोटरी फार्मिंग आमकां गांवांनी पावोवपाची गरज आहा तुजी स्कीम आहा ती 10 फिमेल गोट्स आनी 1 मेल गोट्स 1,37,000 तूं दिताय तांकां पूण खरी बरी गोश्ट आहा पूण हे पावना अजून पर्यंत लोकां मदीं पावना फार्मर्सां मदीं पावपाची गरज आहा हे स्किम्स इतले आनी इतले बेनिफीट तूं दिताय जाल्यार हे गोटरी म्हणजे गोट्स आमी भायल्यान हाडटात जे घाटा वयल्यान हाडटात आमी आमकां हेका सो ते आमकां गोंयानूच प्रोड्यूस करूं शकतात आनी गायींचे स्पेशली म्हटल्यार ब्रिडींग म्हणटात ती गायींची भायले हाडटात पळय ब्रिडींग हांगासरूच करपाक प्रयत्न करा म्हणजे हांगासले हांगा आमकां बऱ्या क्वॉलिटीचे फर्स्ट आनी सेकंड लॅक्टेशनाचेच गायी मेळोंक शकतात स्पीकर सर दुसरे डिमांड नंबर 66 फिशरीज सर परत एकदा तुमचे धन्यवाद म्हणटा कित्याक आमच्या मांद्रे मतदारसंघात फिशरमॅन कम्युनिटी खूब आहा आनी फिश मार्केटूय आसले थोडे रस्त्यारूय बसताले पूण पयले फावट जेन्ना प्रपोजल मूव केलो तेन्ना पयले फावट आमकां हरमला फिश मार्केट रस्त्यार आहा ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या फंडांतल्यान आमकां सँक्शन करून टोटल 4 क्रोर्साचे तशेंच बीच कोस्टल बिल्डर तेंच्यांनी सायन बोर्ड्स आनी तेतून घेतला टोटल प्रोजेक्ट तो 4 क्रोर्साचो आनी तेन्ना धन्यवाद म्हणटा की टेंडरूय ओपन जाल्लो आहा आनी बेगीन फावंडेशन स्टोनूय जातलें म्हणजे हरमल विलेजीक आमकां आमचे फिश मार्केट बरें सारकें वेल इक्विप्ड फिश मार्केट मेळटलें तशेंच परत एकदा धन्यवाद तेंचे म्हणटा की तेंच्यांनी मॉडर्न इंटिग्रेटेड विलेज मोर्जी हांगा ओडयेकार आमचे कितें करताले बिचाचेर ओडया एका लायनीन दवरताले विठ्ठलदास वाड्यार मोर्जे आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर जाणा कित्याक तो पर्सनली इन टच तेंच्या सगळ्या कितलीशींच वर्सां आनी तो जाणा तेंचे डिफिकल्टीज कितें आहा ते थंय ओडयो जे दवरतात हे पारंपारीक पिढयान पिढयो ते वेवसाय करतात आनी अजूनय ते वेवसाय करतात आनी कितें जाता सीजन ऑफ जाल्या उपरांत ते ओडयो जेन्ना ऑफ सीजन जाता ओडयो धापून दवरतात सीजन स्टार्ट जावचे पयलीं काही थोडे नेगेटिव्ह माइंडेड लोक असतात जे गोंयकारान थंयसर लोकल नासता भायले आपलो बिझनेस प्रमोट करपा खातीर थंय तांकां हडल जाता बिचार देंवताना ते होडयो आहात म्हणून खंय ना खंय तांकां उजो घालप तेंच्यांनी रातचे उजो घालप एवरी इयर एक नाल्यार 2 होडयो जळयतात आनी हे करपा खातीर आतां जो होडयां खातीर तेंच्यांनी शील्ड म्हाका तेंच्यांनी प्रोवायड करून दिला टुरिझम डिपार्टमेंटाची एनओसी मूव केला सीआरझेड आनी टुरिझमाची एनओसी पूण बाकीचे एस्टिमेट करून डीपीआर बीन सगळे रेडी आहा तेका लागून धन्यवाद तुमचे कित्याक आमच्या मोर्जेकारांचे जे होडये दवरपाक त्रास जाताले ते बऱ्या पैकी तेंच्यांनी हे केला म्हणजे शेड विथ अलॉंग विथ 4 मोटर्स म्हणजे होडी दर्यांतल्यान पूल ऑटोमॅटीक करतली आनी स्टोर रूम तांकां सगळे फॅसिलिटीज तेंच्यांनी दिल्या तेका लागून धन्यवाद तेंचे तशेंच केरी फिशींग विलेज ते ऑलरेडी टेंडराक घातलेले आहा केरी फिशींग विलेज तशेंच मांद्रे फिश मार्केट हे दोनूय कंबायन करून आनी आशवे शेड होडयांक हे तिनूय कंबायन करून तेंच्यांनी तो एक टेंडरिंग एक प्रोसेस केल्या तेका लागून खरेंच खूब खूब धन्यवाद आख्या मांद्रे मतदारसंघाच्या फिशरमॅन्स कम्युनिटीच्या वतीन कित्याक तुवें येदे व्हडले प्रोजेक्ट कितलीं वर्सां सगळे तेंचे डिफिकल्टीज ह्या इशू हेतूंतल्यान सॉल्व जातले स्पीकर सर दुसरे व्हेरी इम्पॉर्टंट
CRZचो इशू खूप जाता आणि स्पेशली फिशरमॅन्साक फेस करचो पडटा आणि म्हाका दिसता म्हाजो सर्वे ऑलरेडी मांद्र्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो जाल्लो आहा अलॉंग विथ CRZ आणि फिशरीज डिपार्टमेंट आणि फक्त वास्को उरला. सो वास्को बेगीन कंप्लीट जाता तो नोटिफाय करून बेगिनात बेगीन घेवचो फिशरमॅन झोन. कित्याक फिशरमॅन झोन केल्या उपरांत आमकां फिशरमॅन्स पॉलिसी करूंक मेळटली जेणे करून फिशरमॅन्साची घरां आहात तांकां ती घरां बांदूंक मेळटली, होमस्टे करूंक मेळटले, परत तांकां बाकीचे बिझनस भायर रेस्टॉरंट जावंक आनी वायन स्टोर जावंक हे इतर गोश्टी करपाक मेळटले. सो आयज काल फिशींग आहा त्या टायमाचेर चलताले तशें ना. जाता तितको आमकां दुसऱ्या वाटेंतल्यान तांकां सपोर्ट करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, सबसिडी आमच्या फिशरमॅन्सांक सबसिडी पयलीं हेका लागून पेट्रोलाक आनी डिझला खातीर 50,000 मेळटली 7 वर्सां पयलीं. आयज तांकां 30,000 मेळटा. म्हणजे खर्च किती वाडला, एक्सपेंडिचर सगळें वाडला आणि आमी तेंचे पयशे देंवयतात. सो रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बसोन ते 30,000चे 50,000 परत करचे. तसोच तेंचो मोटर बोटीचो मोटर आहा तो 1,25,000 पडटा आणि पयलीं कोविडा पयलीं तांकां 60,000 रुपया आमी दिताले. आता कोविडा उपरांत आमी तांकां 60,000 बंद केले आणि आता तांकां ते मेळना. सो रिक्वेस्ट करता ते 50% तेजे मोटराचेर तुमी करचे. तशेंच नेट फिशींग नेट 1 लाख रुपया एका जायेक पडटा तांकां आमी 30,000 रुपया दिताले. ते खंयसर तरी 50% करपाची गरज आहा. होडी एक होडी घेवपाक 3.5 लाख पडटात आणि आमी 60,000 तांकां दितात. 3.5 लाखाची होडी आमी 60,000 दितात गव्हर्मेंट. सो ते खंय तरी 50% करची गरज आहा. स्पीकर सर, 2 पॉयंट उरल्यात. श्रीम्प फार्मिंग आहा तेचेर आमकां थोडो लक्ष दिवपाची गरज आहा. कित्याक श्रीम्प फार्मिंग म्हटल्यार जे सुंगटां पोसता पयलीं तुका खबर आसतालें आमच्या गांवांत सगळ्याक सुंगटां पोसताले आणि ती श्रीम्प फार्मिंगाचे हे इम्पॉर्टंट हांव सांगता. श्रीम्प फार्मिंग पयलीं प्रोड्यूस कशें करताले आमी ट्रेडिशनल वेन करताले. म्हणजे जेन्ना पोंड सुकयल्या उपरांत 4 दीस सुकोवन ते 4 इंच क्रॅक पडोंक जाय. कित्याक भितरली कुल्ल्याचो जीव नाल्यार आनी इतर जीव जो सुंगटां कारबार करतलो तो मरोंक जाय म्हणून. आनी मागीर ते 2दा वॉश आवट करताले. मागीर दोपारभर उदीक भरून शेणाचे पोतयो अशें घालताले. कित्याक आनी परत उदीक दोपारभर भरताले शेळो जातालो आनी मागीर सुंगटां हाडून ती सोडटाले. सो 1 लाख सुंगटां हाडली जाल्यार तांकां ती 1 लाख जावन ते शेळ्याचेर ते 15 दीस जगताले. सो हे ट्रेडिशनल वे आमी करताले. आता कितें केलां, आता मॉडर्नायज जाल्लो आहा. आता प्रत्येक थोडे कोण करतात ते सिमीट प्लास्टीक घालतात. प्लास्टीक घालून तेचेर उत्पन्न तयार करतात. आता सुमार जर प्लास्टिकाचे हेचेर जायत जाल्यार प्लास्टीक केमिकल म्हणजे आमी खाता ते हार्मफूल. सो हेचेर मातसो लक्ष दिवन हे हांगासर आमी ओल्ड ट्रेडिशनल वेन आमी करताले ते करचे. कित्याक 1 लाख बी घातले जाल्यार 65% फक्त जगता बी तेतुले. बाकीचे कोण ना कोण खाता नाल्यार मरता अशे गोश्टी येता. सो हांगासर तेंची सबसिडी वाडोवपाची गरज आहा. दुसरे तुजे मसल्स शिणाण्यो हे इंट्रोड्यूस केले. खरी बरी गोश्ट शिणाण्याची हे फार्मिंग इंट्रोड्यूस पूण ते गांवांनी अजून तरी पावोंक ना. ते पावोवपाची गरज आहा. आनी लास्ट एक्वेरियम आमचो जो सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान पास जाल्लो आहा एक म्हणजे एक्वेरियम गॅलरी म्हणटा ते सिंगापूर एक्वेरियम आहा त्या लेवलीचेर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सींत एक्वेरियम येता. तेका लागून परत एकदा आमच्या मिनिस्टराक धन्यवाद. Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker sir, speaking on fisheries, पयलो फिशरीजाचेर उलयता हांव. फिश म्हणजे आमचे स्टेपल डायट ऑफ अवर गोवन. आमचे नुस्तें, रुचीचें नुस्तें. पूण नुस्तें म्हारग जाला आनी हेचेर आमी सगळ्यांनी काळजी घेवपाची गरज आहा. आनी आदी ह्याच सभागृहान 2012 आमी डिबेट करतना नुस्तें म्हारग जाला तेचेर एक तडको काडलेलो. म्हणजे ते एक वॅन्स हाडलेल्यो. नुस्तें सगळ्याक एक आमचे म्हापसासून गिरी येताना एक थिंगा रावताली, कलंगूट रोडार एक रावताली, म्हापशान तुज्या एक रावताली, सगळ्याक रावताले. त्यो वॅनी आतां दिसना आनी तेचेर सबसिडायज फीश मेळताले. आनी जो तर सगळ्या सर्वसामान्य मनशाक आमी नुस्तें दितले जाल्यार ह्या फ्युचरान सबसिडायज फीश दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, सबसिडायज फीश, how you will do it and how you will incorporate it in your budget, you will have to discuss with your director and your entire team how you will help the fishermen, the local fishermen, so that his kids do not stop this tradition.
आता आमी पळयल्ले आहा स्पीकर सर की फिशरमॅनाचे दोग-तीग जाण चेडे आसता तितलो एकटो चुकून जाला जाल्यार फिशींग ट्रेडिशन फुडें व्हरता, बाकीचे जाण सोडटा. ते म्हणटा परवडना आमकां. आतां सांगला पळय तशें जे आदी आमी सबसिडी दिताले केरोसीन वा पेट्रोल सबसिडी, तेजे भायर जे आमी एक मिशिनाचेर सबसिडी दिताले, हे सगळे कमी जायत गेल्ले आहा, सरकाराच्या वाटेनसून कमी जायत गेल्ले आहा. ते म्हणटा आमी जर तर स्पेशली सगळे राखणकर आमी जर तर फुडें वचत नुस्तें हाडपाक ते सायडीचे आउट ऑफ गोवा, कर्नाटका, महाराष्ट्रा, मालपेचे बोटी ते येवन तेंचे बुल ट्रॉलिंग व्हडले जाव घालून तेंचे जाव काबार करून म्हणजे 2-2 बोटी वांगडा वा 3-3 बोटी वांगडा येवन ते सगळे तेंचे बुल ट्रॉलिंग करून नुस्तें व्हरता. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयता ऑनरेबल मिनिस्टराक की आयज डबल इंजीन आमचे सरकार आहा, तुजे कडेन फास्ट बोट हाडपाची गरज आहा, म्हणजे स्पीड बोट फास्ट आतां आहा आमचे कडेन, पूण ते तुजे रफ सी जालो मातसो जाल्यार तुजी बोट फुडें वचना. 2-3 फावटी आमी पासून कलंगूटसून बोटी दिल्ल्यो आहा तुमकां, म्हणजे कॅप्टन ऑफ पोर्टान अरेंज करून दिल्ल्यो आदी की वचोन तांकां धोरा म्हणून, मालपेचे बोटी धोरा म्हणून. हांव कित्याक म्हणटा की आमचो ट्रेडिशनल फिशरमॅन तुवें सांबाळपाची आयज गरज आहा. And they are looking at you कि you will help the traditional fishermen. That you know the entire belt, म्हणजे तू आख्खो बेल्ट जाणा, शापोरासून ते अप टू आमचे जिताची कॉन्स्टिट्युएन्सी मांद्रे ते आख्खो जाणा तू अप टू काणकोण. You know them. You are one of them. So when you know their needs, तेंचे कितें प्रॉब्लेम आहा, स्पेशली ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे ट्रॉलर ओनर आहा ते भायर वयता, तेंचे भितर जो वाद आहा आयज पासून चालू आहा की ते वयता व्हडलो जनरेटर घेवन आनी जनरेटर थिंगाच उरता आनी ते मागीर कितें ते LED बल्ब घालता भितर सगळो जीव पासून मारता. हो अजुनी पासून डिबेट चालू आहा. सेंट्रल गव्हर्नमेंटान लेजिस्लेशन हाडले, बॅन केले, स्टेट गव्हर्नमेंटान बॅन केले, पूण ते बॅन अजुनी पासून जायना. खंय तरी दबाव येता, डिपार्टमेंटाचेर दबाव येता, कोण डेलिगेशनां घेवन येता आनी हे तेंचो वेवसाय अलॉंग विथ LED बल्ब चालूता. तितून एलिगेशन जाता फ्रॉम ट्रेडिशनल फिशरमॅन की आमचो कॅच वयता म्हणून. जे नुस्तें धोडेक येता ते बल्ब घालून थिंगासरूच स्टॉप करता आनी सगळे व्हरता. हेचेर मातशें तुवें एक तोडको काडचो पडटलो. यू विल हॅव टू सी अ मिडल वे हाव यू कॅन हेल्प द ट्रेडिशनल फिशरमॅन अँड द ट्रॉलर ओनर बाय बॅनिंग दॅट LED. म्हणजे LED बॅन आहा. सो LED जेन्ना बॅन आहा ते यूज कशें करता आनी तांकां कोण परवानगी दिता. आतां तुजे डिपार्टमेंटा कडेन तसो हे ना, यू डू नॉट हॅव the required infrastructure. हांवें सांगला पळय थंय you will have to bring at least 2 or 3 boats. आमचे कडेन तुजे कडेन बोटी जाय, बरे हाय स्पीडाचे बोटी जाय, डबल इंजिनाचे बोटी जाय तुका, so that your people can go up to beyond 5 nautical miles and check what is going on over there. LED fishing जे आमी हिंगा उलयता सभागृहात ते चलता काय चलना. धोडेर रावत जाल्यार दिसता उजवाड सगळो, जो उजवाड दोरयान भितर दिसता तो LED. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयता, कित्याक आय एम टॉकिंग की ट्रेडिशनल फिशरमॅन बॉर्न जावंक पडना गोंयान. आदी मातांनी सालदानाचो उगडास येता म्हाका, तो ह्या सभागृहानूय झगडटालो, भायरूय झगडटाले. कित्याक ती व्हडली आंदोलनां केली तेंच्यांनी की ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमचो उरचो म्हणून. आख्खो कोस्टा वयले जे लोक आहा ट्रेडिशनल फिशरमॅन प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा ते तेंचे भुरगे फुडें हें ट्रेडिशन व्हरचें म्हणून थोडे जाण वाजेले. म्हाजे कितकेशेच फ्रेंड आहा थिंगा आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा तेजे भायर आहा ते वाजेले. कित्याक हे सगळी ही कारण हें LED एक आहा, बुल ट्रॉलिंग आहा, मालपेचे बोटी येता ते बुल ट्रॉलिंग करता, ते LED घालता, ते सगळे भाशेचे करता. आमचे उदकान येवन ते फिशिंग करून वयता. म्हणजे आमचे द वॉटर विच इज मेंट फॉर फिशरमॅन ऑफ गोवा तेंचे वाटेन तेंचो दर्या भरपूर आहा, महाराष्ट्राचे वाटेन तेंचो दर्या भरपूर आहा, पण आमी थिंगा वचना, आमी धोडेक आहा. पण म्हाका दिसता खंय तरी आमी ड्रॉ लायन करपाची गरज आहा आनी तुवें हेल्प करपाची गरज आहा. ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे जे दुख्ख आहा
ते एक दीस तूं यो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी आयक प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुवें वचपाची गरज आहा आनी तूं जर तर वचोन थिंगासर जर तर एड्रेस करशी हो इश्यू वॉट आर युअर प्रॉब्लम्स तेंचे जेटी तूं सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन घाल एक बरो व्हडलो आख्खे गोंयचे फूल कोस्टल बेल्टाचे रिक्वायरमेंट घाल की कितें कितें आमकां जाय जे आदली रांपां आहा ती सारकी करपाक जाय तांकां शेड घालपाक जाय नेट वेंडिंग शेड घालपाक जाय आनी कितें घालपाक जाय म्हणजे आयस बॉक्सीस व्हडली मागीर एक फ्रीजर खूंय म्हणजे प्रत्येक तालुका वायज तूं घाल न्हू एक बरो व्हडलो आमकां रेफ्रिजरेशन म्हणजे हो रेफ्रिजरेटर इज ओनली मेंट फॉर एंटायर दीस तेका कंपार्टमेंट घाल लॉक्स घाल प्रत्येक एरियाक एक एक दी म्हणजे यू गो इट इन अ मॉडर्न वे डू इट इन अ वे वेर ट्रेडिशनल फिशरमॅन विल रिमेंबर यू स्पीकर सर एनिमल हजबंड्रीचेर एक उलोवंक सोदता हांव एनिमल हजबंड्रीचे जे इश्यूज आहा ते म्हाका दिसता द पेट्स आर व्हेरी क्लोज टू आवर हार्ट्स आतां कितें करता कितली भुरगीं आहा म्हणत जाल्यार 4 जाल्यार 5 सांगता तो पेट आहा तो तेचो भुरगो तो आसता अशें जाल्लें आहा गोंयांत की जो पेट आहा तेचो भुरगो आसता सीक जाले काय दोतोर ना एक्सरे काडूंक जाय ते आमचे एडवोकेट कालुसान सांगला म्हणजे तुझे जे हॉस्पिटल आहा वेटेनरी सर्विसीस हॉस्पिटल आहा आमचे स्पेशली बार्देजांत जे हॉस्पिटल आहा यू हॅव टू अपग्रेड इट वी हॅव गॉन बॅकवर्ड्स जो तुवें मुख्यमंत्र्या कडेन बसोन जे मॉडर्न जे अपग्रेडेशन करपाक जाय तुजे वेटेनरी हॉस्पिटलाचे ते हाव यू आर गोइंग टू अपग्रेड नॉट ओन्ली हियर इवन इन सालसेट प्रत्येक तालुक्यान एक आसपाक जाय ते आणि तितून सगळे भाशेची फॅसिलिटी तितून सगळे भाशेचे डॉक्टर तितून सगळे भाशेचे जे तेका डॉक्टराचे असिस्टंट आहा पळय ते सगळे आसपाक जाय मनीस आय फील दॅट वी आर व्हेरी मच बॅकवर्ड व्हेरी मच हांव तूं रागार जावप ना पूण तुवें पयशे मागूंक जाय हांव जाणा तूं काम करूंक सोदता म्हणून आय नो यू वॉन्ट टू वर्क बट यू वील हॅव टू सीट विथ सीएम and tell him that we will do a model of one hospital veterinary service hospital आम्ही एक घालया आणि गोंयच्या लोकांक दाखोवया असली हॉस्पिटलां प्रत्येक तालुक्यान जावपाची गरज आहा हांवें तुका सांगलें 4th इज द डॉग इज देअर सन म्हणून ते म्हणटा और शी इज द फिमेल म्हणजे तेंचे डॉटर म्हणून अशें जाल्लें आहा आनी जेन्ना तेका कितें जालें जाल्यार ती रडटा घरा लागीं आमचेय पासून आमच्याय घरान अशेंच सिट्युएशन आहा म्हणजे पेट्स आर व्हेरी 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 लविंग स्पेशली कॅट डॉग आसूं म्हणजे काव आसूं वासरू आसूं इतले एक्सिडंट जाता स्पीकर सर तुवें पयला आसतलें एक 2 मिनटांनीच सोंपयता एक्सिडंट इतले जाता तेंकां खूंय व्हरतलो ती गायेक काडटा कोण आनी दोग तीग जाण येता आनी धुकलून सायडीक दवरता रोडाचेर कोण ना व्हरपाक आमी हे सभागृहान उलयता I know you are positive to bring this change, but you will have to sit with CM to bring about the required change. सुणे वाडत आहा आमी म्हणटा हो एनजीओ काम करता तो एनजीओ काम करता तो एनजीओ काम करता जाल्यार सुणे वाडटा कशे बिचार यू सी द नंबर ऑफ डॉग्स ऑन द बीच all these tourists who are coming they are scared to walk you go in the fish market you go in GMC you go in district hospital you go in any place there are dogs just increasing in numbers somewhere down the line we are not working who is not working panchayatiche kam municipalityche kam to control the dog population nobody is working ha khare sangta tuka you take it from me nobody is working there are few NGOs who are doing an excellent job tu ani ha वांगडात असले थिंगा माया शिकेरी काय बरे तेणी वाडोयत गेले ते शेडी हाडटा हुंय मेवता थिंगा सोल्ली गोरवां हाडून घालता पूण थिंगा सोरी लोकल सिट्युएशन हांव तेंकां आतां म्हणजे मयाचे लोक म्हणटा आनी कितले हाडटले तुमी खरी गजाल ती तशें तूं तालुका वायज घाल न्हू वाय आर यू नॉट रेडी टू सीट विथ आवर revenue minister and check where you will get comunidad land put taluka wise बार्देश तालुकाचे ही गौशाळा पेरणे तालुकाची ही गौशाळा ते सायडीन बिचोली तालुकाची मया ऑलरेडी आहा ते सायडीन तिसवाडी तालुकान एक गौशाळा घालपाची गरज आहा यू सी द नंबर ऑफ cows and bulls bullocks and their calves on the road एक कडे 150 अंजुना तेतूच गेले आमी 150 वयर एके कडे बसलेले तेंका काडपाक कितलो टाइम लागलो स्पीकर सर हांव कित्याक उलयताय वी हॅव टू गिव देम देयर होम बिकॉज तेंका आमी सोडलेले आहा आमी लोकलांनी सोडलेले आहा काव शेडीची घरां बांदली रूम बांदले भाड्याक दिले
हॉटेल केले, गेस्ट हाऊस केले, त्यांची कावशेट नाच झाली. कोण तरी सकाळ फुडें 5 वचून दूध काडटा गायेचे हुंय रोडार, ती आपली गाय म्हणटा आणि ऍक्सिडेंट जात जाल्यार कॉम्पेन्सेशन सोदता स्पीकर. हांव मंत्र्याक दोश दिना, पूण हे आमी काम करपाक जाय. प्रत्येक आमदारान तालुका वायज काम करपाक जाय. खूब आनी उलोवपाक आसलो वेटनरी सर्विसीस, म्हाजो टायम जाल्लो आहा. थँक्यू स्पीकर सर. मातशे जाग्यार घाले. दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सपोर्ट करपाक हांव उबो रावल्लो आसा आनी अपोज द कट मोशन. सगळ्यात पयलीं हांव मंत्री आणि मुख्यमंत्र्याचे मनापासून धन्यवाद म्हणटा की आमचे जे मुळगांवचे वेटनरी हॉस्पिटल असले त्याचे अराउंड कॉस्ट अराउंड 10 crores आसा, ताचे ऑलमोस्ट टेंडर बी जाला, ओपनय जाल्ले आसा, थोडे अप्रुवल्स उरला. थोड्याच दिसांनी म्हाका दिसता एका फुडल्या 15 दिसांनी की म्हयन्यान ताचे फाउंडेशन जातले. मंत्री बाब खरेंच मनापासून धन्यवाद. ही आयडिया ऍक्च्युली खूप वर्सां पयलींची आसली, पण खुबसो मदींच इश्यू आसले, लँड ट्रान्सफर जावपाक जाय आशिल्ली, बाकीचे फॉर्मॅलिटी आसले, पण सगळ्या गोष्टीक मंत्र्यान म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा, मुख्यमंत्र्यानय सपोर्ट केल्लो आसा. स्पीकर सर, उलयतना हांव एकूच सांगता, आतांच बाकीचे कलीग म्हजे उलयले, एकूच सांगता, हिंदुस्तान टायमाचेर एक डेटा प्रेझेंट जाल्लो जो इंडियन हेल्थ मिनिस्ट्रीन लोकसभेन केल्लो ऑन April 1st. डॉग बाईट केसीस इन गोवा 2022 8,057 केसीस असले, 2023 11,904, 2024 17,236. म्हणजे जर हे डॉग बाईट केसीस जर पळयशात इतले वाडल्यात, दॅट गोज विथआउट सेईंग की खरेच स्ट्रे जे डॉग आसा खूप वाडलेले आसा, वचत त्या वॉर्डांनी वाडलेले आसा, म्हणजे पंचायत लेवल सगळीकडे वाडलेले आसा. आमकां खंय तरी हाचेर सिरियसली विचार करपा जाय. वी नीड टू ऑल ऑफ अस वर्क टुगेदर. पण ह्या कुत्र्यांचो जो इतलो हे जाता, म्हणजे केन्ना केन्ना सकाळचे उठून जर वॉकिंगेक वयतलो रस्त्यार जाल्यार भंय दिसता, कितें तरी हातीन काठी घेवन वचचें पडटा, जाल्यार खंयचोय कुत्रो चावूंक शकतात. आणि हो फुडें फुडें वचून भंय जातलो. कित्याक जो हा मुद्दाम डेटा कित्याक सांगलो, जो वाडटा न्हू, कशें 2022 8,000, 2023 8,500, ओके, 2024 9,000, पण 2022 8, 2023 11, 2024 17, कितलो डिफरन्स पळय, जस्ट मल्टिप्लाय. सो हो कंट्रोल करपाक आमच्या डिपार्टमेंटान काळजी घेवपाक जाय. आमचो मंत्री खूप रिसेप्टिव्ह आसा, ही ऑलवेज टेक केअर ऑफ इट. दुसरो, हांव एक 2च मिनटां उलयतलो, चड ना. म्हज्या मतदारसंघान स्पेशली आमच्या त्या गांवांनी खुबशे आमचे शेतकरी आसा ज्यांचे दुधाचोच धंदो करता. खूप वर्सां ते दुधाचो धंदो करता आणि तांचे बरे चल्लेले आसा. हांव तांचे कडेन खूब जाणां कडेन 1 to 1 उलयलो, ग्रुपान उलयलो. तांचे समूह, तांचे मंत्री बाब, तांची कंप्लेंट कितें आसा, जी तुम्ही नवी सुधारित स्कीम केल्यात, ते कितें म्हणटात, ही जी स्कीम आसा ती तुम्ही नव्या शेतकऱ्यांक केल्यात आणि ओल्ड शेतकरी आसा तांकां ही स्कीम ना. तांचे म्हणणें कितें, आमी इतली वर्सां ह्या धंद्यान आसा, नवे जे येतात म्हणजे जे कोण हे धंदो करपाक, ते कदाचित 1-2 वर्सां करता, फुडें कंटिन्यू करता, करिना, पण आमी इतली वर्सां करता, आमकां कित्याक स्कीम ना. सेकंडली तांचे कशें आसा म्हणणें, तुम्ही स्वतःच्या तुमच्या आन्सर्स दिला, जे म्हजे ऑनरेबल कलीग जितान घातलेले स्टार क्वेश्चन 9A, तातूंत तुम्ही कितें दिल्यात, तर तुमचे जे आमकां दिसाक जे दूध जाय ते अराउंड 48,818 लिटर जाय, आणि आमकां जे फक्त मेळटा, आमचे जे तयार जाता गोंयांत ते 37,986, म्हणजे 11,000 अराउंड डिफरन्स आसा, आणि हे तुम्ही प्रोक्युअर भायल्यान करता. दॅट मिन्स कितें, आमचे मिल्क प्रोडक्शन, हांव नको, हांव फुल डेटा पळोवंक ना, सो आय विल नॉट कमेंट. एक तर आमचे मिल्क प्रोडक्शन वाडोवपाची खूप गरज आसा, आणि तुम्ही एग्री करतात, तुमच्या आन्सरांतय एग्री करतात की कारण कितें मिल्क प्रोडक्शन. तर मिल्क प्रोडक्शन कमी जावपाचें तुम्ही कारण कितें म्हणटात, तर मिल्क जो कॉस्ट, प्रोडक्शन कॉस्ट आसा, हो खूप हाय आसा आणि तांकां प्रॉफिट ना. हे तुम्हीच उत्तर दिल्लें आसा, तुमच्या स्टार क्वेश्चनान दिला, तुमच्याच ऑफिसरांनी. सो त्या खातीर म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा तुमकां, तुम्ही तांकां जो 40% सपोर्ट प्रायस दितात, तो सपोर्ट प्रायस खंय तरी वाडयात, तांकां ते फिजिबल जावनी. जर फिजिबल जायना जाल्यार हे मिल्क प्रोडक्शन कॉस्ट डावन द लायन आमच्या गोंयांत हे कमी जातले. आता मिल्क प्रोडक्शन कमी जावपाचो एक इश्यू. दुसरो इश्यू कितें, हांव जर शेतकरी आसा, इतकी वर्सां गाईचो धंदो करता, फाल्यां म्हज्या फाटल्यान म्हजो पूत करिना, म्हणजे हांव आनीक अनएम्प्लॉयमेंट वाडयता, किंवा म्हजो आनी घरांतलो करता, किंवा हांवूच धंदो बंद करता, म्हणजे हांव अनएम्प्लॉयड जाता. सो दुसरो इश्यू तो आसा, अनएम्प्लॉयमेंट वाडटलो जाल्यार गोंयकार आमचे प्रत्येक धंदे जर कमी जायत, आज आमचो कोण आसा गोंयकार, पयलीं कार्पेंटर कमी जालो, मागीर गवणो कमी जालो, आज आमचो डेअरी वालो कमी जालो, मागीर तूं जालो जाल्यार
Speaker, sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. सो स्पीकर सर सो त्या खातीर आमी ह्या जे फार्मर्स जे आमचे गायींचो धंदो करतात तांकां आमी कशे रिटेन करतले तांकां कशे सपोर्ट करतले हांव जाणा पर्सनली इन्सिडन्स की आमचे कितलेशेच शेतकरी भाव आसात किंवा माझे इनफॅक्ट माझे 1-2 पंच आसात जे हो धंदो करता एकट्यान तर सारकोच सोडला आनी एकटो आतां सोडपाच्या वाटेर आसा त्यामुळे कशें आसा पंच आसल्यार परत येता हांव विचारता अरे बाबा कितें इश्यू आसा तुमचो जो मेडिसीन कॉस्ट आसा न्ही सर तो पयलीं म्हाका दिसता 20% दिताले आतां तुमी 50% तांच्या कडल्यान पयशे घेता सो तो रिजनेबल अमाउंट तांचो घेयात हांव कोणाक ब्लेम करना बट आमकां सगळ्यांक जर आमी काम केलें बरोबर जाल्यारच हे मिल्क प्रोडक्शन वाडू शकता आमच्या भुरग्यांचो एम्प्लॉयमेंटूय वाडटलो आणि ओवरऑल आमकां बरें जातलें तुमी खुबशे स्किमी केल्या हांव ना म्हणना मुख्यमंत्री ह्या सुधारित कामधेनू स्कीम केल्यात रिवायज इन्सेंटिव्हाची केल्यात दुसरो जो हो तुमी सपोर्ट प्रायज दिता एक सिन्सियर रिक्वेस्ट तुमकां आमकां सगळ्यांक हांव परत एकदा हे स्टेटमेंट म्हणटा हल्लीच म्हटलं आमकां सगळ्यांक पगार 7 तारखे पयलीं सगळ्यांची अपेक्षा आसता इन्क्लुडींग आमची आसता पूण हो सपोर्ट प्रायज तुमच्या मुळे म्हणना कित्याक तुमी हांव एकदा क्वेश्चन काडलेलो तुमी एक्सप्लेनेशन दिला पण खंय तरी डिले जाता हो सपोर्ट प्रायज तांकां जो आसा हांव म्हणना की म्हयनो जातकीर 7 तारखेक तरी मेळचो पण 2 म्हयन्यांनी तरी मेळपाची कशी तरी तुम्ही सिस्टम करात समहाव तुमची सिस्टम वेदर इट इज ॲट आमच्या गव्हर्नमेंट लेवल ऑर मिल्क डेअरी लेवल ऑर सोसायटी लेवल खंय तरी देर इज अ कन्फ्युजन आसा म्हाका दिसता काल थोड्या शेतकऱ्यांक पयशे मेळलेले आसा कित्याक हांव विचारलेले आसा तुम्ही करतात कित्याक हो जो सपोर्ट प्रायस वाडोवपाचो आणि टायमार मेळपाचो खूब तुम्ही जर पळयशात तुमचे स्किमी तुम्हीच दिल्यात पशुपालन स्कीम दिला एकच मिनिट डेली इक्विपमेंट स्कीम दिला फायनान्शियल असिस्टंट दिलात हातूंतलो सगळ्यांचो जो डेटा दाखयतात 23-24 अमाउंट रिलीज केल्लो जास्त आसलो पशुपालन अंदू 24-25 कमी आसा डेरी इक्विपमेंट स्कीम 23-24 9 लाख दिल्यात 24-25 फक्त 3 लाख दिल्यात तुमचंच सांगता फायनान्शियल असिस्टंट टू डेरी 23-24 तुम्ही 2,21,000 हो एक वाढलेलो आसा 3,75,000 म्हणजे डेटा जो सांगता की शेतकरी डेरीचे कमी जातात असो डेटा सांगता माझ्याकडे हे ना तुमचोच दिल्लो डेटा सांगता म्हणजे सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा आमचे जे शेतकरी जे भाव आसात खास करून डेरी भाव आमकां तांकां खूब सपोर्ट करपाक जाय मिनिस्टर सदांच रिसेप्टिव्ह आसता केन्नाय कितेंय जर आमकां डावट आसले आमी अप्रोच केले सदांच म्हणजे आयकता आनी म्हणजे एका कॉलाचेर तो बाबडो सगळी आमची कामां करता थँक्यू फॉर ऑल द सपोर्ट पण हे मातशे गोष्टी तुम्ही लक्षात घेवंक Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 66 fishery. Saglank pehli I would like to thank our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Honorable Minister for Fisheries Sri Nilkant Harankar for providing a source of employment to one person from my constituency by providing him eco-friendly movable kiosk मस्तने वाहिनी 3-wheeler ही एक जी तुम्ही स्कीम काढलेली आणि ही तुम्ही माझ्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या एका भुरग्याक जयंत मोर्जे म्हणटा का तुम्ही 3-wheeler जी रिक्षा दिलेली आसा फॉर सेलिंग फिश एक खरंच अत्यंत गरजेची गरज आसा अशी बाकीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तुम्ही दिला बट म्हाका दिसता हे मोठ्या प्रमाणे वाडपाची गरज आसा स्पीकर सर मुद्दाम हेच्या भितर एकूच चेंजीस करपाक हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराकडे कित्याक जे तुम्ही बँक गॅरंटी मागता त्या मनशा कडसून 1 लाख रुपयाची ती हे गरीब लोक असल्या कारणान तुम्ही ते एक 50,000 करची केली सो एक 50 ती असलेली डिमांड असलेले स्पीकर सर बाकीचे खूपशे आसा फिशिंग डिपार्टमेंटाचे रिलेटेड माझ्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे पयरूच क्वेश्चन हाचेर हांवें डिस्कस केला ताच्या लागून हांव तेजे चड डिटेलान उलयना हांव माझे डिमांड्स आसा ते तुमचे कडेन प्लेस करता ऑनरेबल मिनिस्टर ते फिशरीसाचेर ना उलयता कित्याक बाकीचे ते सेम रिपिटेशन जावपाक नाका जे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तेंच्या बाबतींत आनी प्लस तेंचे दोगांचे हांव तुमकां मुद्दाम मेमोरंडमूय दिता स्पीकर सर दोनी जे आमचे सोसायटीचे
एक बायना रापोणकार अँड फिशींग कॅनोस ओनर्स असोसिएशनाचे जे म्हाका तेंच्यांनी दिल्लेले आसा ते आणि एक दुसरे आमचे जे आसा ते वलंकनी कॅनोस ओनर सोसायटीचे हे दोन्ही सोसायटीचे जे मेमोरंडम म्हाका दिल्लेले आसा जे तेंचे डिमांड्स आसा हेवूय तुमचे कडेन हांव प्लेस करता अलॉंग विथ अदर फिशरीज डिमांड्स. स्पीकर सर, हांव मुद्दाम एक इश्यू आमच्या मंत्र्याच्या फुड्यान हाडपाक सोदता कित्याक दो इट इज नॉट रिलेटेड टू हिम डायरेक्टली बट हे फिशरीज डिपार्टमेंटाचें काम कित्याक आमचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा जे आमचे बायनान देस्तेरोचे तेंचो म्हणल्यार सगळ्यांक व्हडलो प्रॉब्लेम म्हणल्यार नुस्तें धरून हाडल्या उपरांत जेन्ना ते सकाळच्या मार्केटान विकपाक लागून एसपीडीएन वयता साऊथ गोवा पीडीए मार्केटान थंयसर ते आपली रिक्षा घेवन वयता आनी ते आमचे धाकटे पोनेका डिंगी घेवन वयपी आनी हे डिंगीन नुस्तें हाडल्या उपरांत जे थोडे 2 पाटले 3 पाटले मेळटा ते एकाच रिक्षान घालता आनी 6 जाण मेळोन या 4 जाण मेळोन या 8 जाण मेळोन अशें ते घेवन वयता. थंय गेल्या उपरांत फक्त एकूच म्हाका थंयसर इश्यू त्या लोकांक फेस जावपाक लागलेलो आसा कित्याक एवरी जे रिक्षाक बाकीच्या लोकांक कशें चार्ज करता एक रिक्षा येयली काय ताका 300 रुपया पर डे चार्ज करता. हांगा कितें जावपाक लागलें आसा जे रिक्षान ते लोक येतात तांकां पर पर्सन 150 रुपीज पर आवर चार्ज करता म्हटल्यार एक 6 जाण गेले एका रिक्षान रिक्षेक चार्ज करता ते करतात बट 150 into 6 म्हटल्यार 900 रुपीज प्लस 5 वरां ते उरले एक वराक 150 रुपया एक वराक जर ते 5 वरां उरले जाल्यार ते 900 into 5 म्हटल्यार 4,500 एक रिक्षा घेवन जो फिशरमॅन वयता स्पीकर सर ताका 4,500 रुपया भरचे पडटा आनी साऊथ गोवाचे बाकीचे जे रापोणकार आसा तांकां फक्त 300 रुपया एका रिक्षेक फाटल्यान घेता. सो हो एक गंभीर इश्यू आसा. आमचो ऑनरेबल चेअरमॅनूय हांगा आसा साऊथ गोवा पीडीएचो हांवेंनूय हेजे कडेन डिस्कस केल्लेले हांव मागता तेजे कडेन हेजेर मातशें लक्ष घालून हे आमच्या बायनान देस्तेरो फिशरमॅनाचो जो इश्यू आसा तो मातसो भितर लक्ष घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 65 देर इज सिरियस कन्सर्न आमकां सगळ्यांक कळवा आसा स्ट्रे डॉग्साचे लागून म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा ते आसात मुर्मुगांवात बट आख्खे गोंय भितर हो विशय आसा. आयज कितलेशे डॉग बायट्स वाडलेले आसा एक कुत्रे लोकांच्या फाटल्यान कशे गाडी चलयतना या चलोन वयतना फाटल्यान धांवता आनी कशे ते भुरग्यांचेर एटॅक करता ट्युरिस्टांचेरूय एटॅक करता आनी खुबशे लोकांची जी लायफ आसा ती रिस्कान घालपाक लागलेली आसा. कित्याक आयज पळोवपाक गेल्यार रिसेंटली कितलेशे आमी डॉग अटॅक आयकपाक मेळटा आमकां ऑन यंग चिल्ड्रन्स ऑन टुरिस्ट वेरियस बीच ऑफ गोवा वीच इज एक्चुअली अ सिरियस मॅटर फॉर ऑफ कन्सर्न. हेजेर म्हाका दिसता लक्ष घालपाची गरज आसता आनी हे सगळे जर तुमी जाग्यार हाडटलो जाल्यार म्हाका दिसता देर इज अ अर्जंट नीड ऑफ स्ट्रे डॉग पॉलिसी फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. ही तुमकां स्ट्रे डॉग पॉलिसी हाडपाची गरज आसा तेन्ना ते म्हाका दिसता खंय तरी आमचे जाग्यार पडटले. देर इज अ नीड फॉर मॅसिव्ह sterilization and vaccination drive be taken in Murmugao constituency as there are many stray dog and तुमच्याकडे मागलेले आसा हे मातशे जाग्यार घालून दिचे. तशेंच अपग्रेडेशन ऑफ वेटरनरी डिस्पेन्सरी एट वास्को विथ प्रोविजन ऑफ ब्लड टेस्टिंग एंड एक्सरे फॅसिलिटी कित्याक ती आमकां थंय ना आनी हे करतले जाल्यार कोणाकूय हे जे आमचे NGOs आसा पीपल ऑफ एनिमल PFHA आनी बाकीचे हांकां सगळ्यांक हे पेट्साक घेवन मारगांव नाल्यार फोंडा वयचे पडटा. सो एक आमकां वास्कोय हे ब्लड टेस्टिंग आनी एक्सरे फॅसिलिटी घेवन दिवची. The organization like PFA and other NGOs are facing lot of financial constraint. Hence, their grant may be increased as most of the time they are overloaded with the pet dog treatment and further the stray dog are treated with free of cost. तशेंच हांव मागता आमचे conduct a mission rabies program in a larger scale in all the assembly constituency of on regular basis. Speaker sir, त्याचप्रमाणे जे एनिमल देर इज अ नीड ऑफ लार्जर एनिमल शेल्टर इन साऊथ गोवा. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन कित्याक तेंच्यांनी आमच्या डिपार्टमेंटाक ही लँड अलॉट करची जेच्या खातीर साऊथ गोवान आमकां एक व्हडले आमकां एनिमल शेल्टर मेळटले. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दम रिक्वेस्ट करपाक सोदता ऑनरेबल स्पीकर टू द मिनिस्टर द डिपार्टमेंट शूड हॅव डायरेक्ट MOU विथ दी NGOs and animal welfare organization rather than through the local bodies and provide grants in directly to them. तांकां डायरेक्ट दिया ते मदीं लोकल बॉडीजाक दवर नाका तांकां डायरेक्ट तुमी करून घ्या. देर आनी तेज्या प्रमाणे हेजेर उलयतना हांव मुद्दाम तुमकां स्ट्रे कॅटल्साचेर उलोवपाक सोदता. In recent time, many accidents have taken place on the roads involving stray cattle that claims lives of both the human and the animals. मागीर आमकां मुद्दाम एक सांगपाक सोदता there is a need to have more गौशाला in the state, at least one in each taluka, if not in every constituency सुद्धा जालें जाल्यार बेस्ट जाली. कित्याक म्हाका उगडास आसा 9 जुनाक जेन्ना कला मंदिर फोंडा
जेन्ना आमी वी वर सेलिब्रेटींग 11 years मिनिस्टर सरूय थंय आसलेलो तेन्ना आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान थंयसर अनाउन्स केलेले आनी सीएमाच्या फुड्यान सांगलेले की बाबा 11 तालुका भितर ही जी गरज आसा म्हणून गौशाला जावपाची म्हणून आनी तेन्ना सगळ्या पेपरांनी फ्रंट पेजीचेर हाडलेले 12 तालुका 12 गौशालाची गरज मंत्री शिरोडकर मुख्यमंत्र्या कडेन विनंती सो हेजेर मातशें लक्ष घालून म्हाका दिसता हे ऑन प्रायोरिटी हे करपाची गरज आसा स्पीकर सर 2 मिनिट आय हॅव बीन अप्रोच असोच तुमकां हो विशय हांवें कित्याक सांगला देर आर एनजीओस एंड ऑर्गनायझेशन ऑफ गौ माता प्रेमी एंड गौरक्षक टीम आर रेडी टू टेक केअर ऑफ दीस स्ट्रे कॅटल हे गायींच्यो गोरवांची कुयदाद घेवपाक ते रेडी आसा फक्त ते मागता की तांकां जागो दिवचो म्हणून तसोच एक एनजीओ आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो मुरमाग वचून तेंच्यांनी म्हाका येदो व्हडलो मेमोरंडम दिल्लो आसा बाय मिस्टर राघवेंद्र मेस्ता तेणें म्हाका मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी मेमोरंडमाचेर आमच्या आख्ख्या लोकांनी ते लोक जे काम करतले पळय 50 लोकांनी सायन मारून दिल्लेली आसा हो मेमोरंडम हांव तुका दिता 50 लोकांनी सायन मारून दिल्ले ते रेडी आसा ही गौशाला आमकां फक्त ते म्हणटा कितें मुरमागोवन एक गव्हर्मेंट लँड आसा ती आमकां दिवची म्हणून सो हांव मागता तुमचे कडेन कितें तेवूय तुमकां मेळपाक म्हणटा येतले मंत्री बाब तशेंच सीएमाकूय मेळपाक येतले मेमोरंडम दिवपाक तुमी हेजेर मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा स्पीकर सर लास्ट पॉयंट उरलेलो आसा under the state cattle management scheme government should release grant directly to the gaushala आणि demand 159 आयज हांव हेजेर चड उलयता कित्याक एवरी टायम हांवें मिनिस्टराक सांगलेलें आसा जी आमची अमोनिया स्टोरेज टँक आसा जी आमची एमपीडीन आसा म्हणजे आमची जेटीच्या फुडल्यान आसा इट इज बीन सिट्युएटेड इन द डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया आनी केन्ना हेजेर हांगा डिजास्टर जावंक शकता कित्याक आमी कितलेशे केसीस पयला अमोनिया लिकेज जाल्लेली आनी अशें जर जालें हांवें तुमचे कडेन रिक्वेस्ट केल्लो कित्याक जेन्ना ते मॉक ड्रील करता तेन्ना आमचो एक लोकल रिप्रेझेंटेटीव थंयसर आसचो म्हणून पण अजून पर्यंत तो आमचो लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह घेवना आनी ते केन्ना मॉक ड्रील करता आमकां खबर सुद्दां आसना कित्याक बाबा ती अमोनिया टँक सारकी आसा काय ना काय कितें डिजास्टर जावंक शकता सगळ्यांक व्हडलो आमचेर तुमी एक उपकार करूंक शकता ही डायरेक्टली थंयसर शिफ्ट करूंक शकता जुवारी नगर जशी सगळी आयओसी टँक आसा ती जुवारी नगर शिफ्ट केला तशी ती अमोनिया टँकूय थंय शिफ्ट करची इतले ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन मागता थँक्यू सर Requesting all members to kindly monitor the clock to avoid me ringing the bell. Kedar Naik. Support the demands and oppose the cut motion listed in today's order. Speaker sir, demand number 65, Animal Husbandry and Veterinary Services. Speaker sir, आमची पिलेन पंचायत जी आसा आनी पिलेन पंचायतीन आपली स्वताची गौशाळा बांदल्या म्हाका दिसता की अशी सुंदरशी गौशाळा तुमी ऑनरेबल मिनिस्टर केन्ना येवचे आमच्या वांगडा पळोवपाक त्या वाठारांतल्यो सगळ्यो गायो ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो गायेंक ते आपल्या गौशाळेन हाडटा तांकां लागून तेंच्यांनी स्पेशल म्हणजे तांकां खाणाक लागून स्पेशल तेंच्यांनी फॉडर ते जिती म्हणजे झाडां बिडां लावन ती हें बीन लावन ते कितें खाण आसा हेंचें हे सगळें लावन तेंच्यांनी प्लांटेशन करून ते बऱ्या भशेनी हें चलयता गौशाळा स्पीकर सर म्हाका एकूच रिक्वेस्ट आहा की त्या गौशाळान एक वेटनरी डॉक्टर केन्नाय रेग्युलरली विजीट करचो आनी जे करून त्या आमचे जे कॅटल्स आसा थंय तेंचे हेल्थ बऱ्या भशेन उरचें कित्याक तेंच्या हेल्थाक लागून आनी तेंच्या बऱ्या हेका लागून ती पंचायत भरपूर काम करता आनी तेंच्यांनी डेडिकेटेड थंय दोग तीग जाणां लोकूय दवरल्या ह्या कॅटलांचे कॅर घेवपाक लागून स्पीकर सर म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर आनी हांवें एक दीस थंय वचून एक विजीट दिवचें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरानूय सांगलां आमकां एक दीस या म्हणून थंय सो आमी थंय वांगडा वचून आमी एक तांकां अप्रिसिएशन जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता इट वील सेट अ एक्झाम्पल टू ऑल दी अदर पंचायत्स की ते ज्या तरेन काम करता आपल्या हेच्या गांवाच्या गायेंक लागून नाजाल्यार त्यो वाटेर एक्सिडेंट जावन पडटा आनी कितें जावन पडटा आनी लोक तेंचे कॅर घेना सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक एक आमी थंय जॉयंटली वचचें आनी थंय एक वेटनरी डॉक्टर तो तुमी दिवचो जो डेडिकेटली थंय वचून टायम टू टायम तेंचे कॅर घेतले स्पीकर सर डिमांड नंबर 66 फिशरीज स्पीकर मार्लीम जेटी विच इज लोकेटेड अक्रॉस अ कॅपिटल सिटी पॅन्जिम म्हाका दिसता एक व्हडली जेटी आमच्या ऑपोजीट हितून आसा आनी म्हाका दिसता हांव कॉंग्रेच्युलेट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक तेंच्यांनी खरीच एक बरी जेटी ती नवी जेटी थंय बांदल्या म्हणून कित्याक कित्येक वर्सां ही पेंडींग आशिल्लें आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान ती कंप्लीट केली स्पीकर सर एकूच तुमच्या नजरेक हाडून दिवंक सोदता की जी नवी जेटी बांदल्या ही 100% जेटी बांदल्या पण हितूंतली फक्त 40% जेटी जी आसा ही यूज जाता स्पीकर सर कितें जाता ते ड्रेजिंग करूंक ना आनी हांव म्हाका दिसता एवरी इयर हो हांव सब्जेक्ट तुमचे कडेन मांडटा गरज आसा ड्रेजिंग करपाक कित्याक येदी व्हडली जेटी बांदून जर हेजो फायदो जायना जाल्यार भरपूर त्रास जातले स्पीकर सर कितें जाता लो टायड आसता तेन्ना बोट आयली आनी लँडींग केली थंय म्हणजे फीश नुस्तें काडलें
आनी आयस डिझल भरून परती थंय लो टायड आयली जाल्यार बोट तेंकता आनी ती बोट परती भायर काडपाक मेळना. सो म्हाका दिसता हेजो फूल यूज जावपाक लागून जे येदें व्हडलें कार्य ऑनरेबल मिनिस्टरान केलां तेका लागून हांगा हें ड्रेजिंग करचें आनी जी फूल जेटी आसा ही फूल 100% जेटी लोकांच्या कामाक येवची, बोटीकारांच्या कामाक येवची. स्पीकर वॉटर स्टोरेज टँक ना आतां अंडरग्राउंड आतां CRZची अप्रुवल थोडी उरल्या. म्हाका दिसता जर इनिशिएट आमी टायम टू टायम केलें जाल्यार अंडर वॉटर स्टोरेज आसा ही आमकां बेगीन आमकां करपाक मेळटली. नाजाल्यार स्पीकर सर कितें जाता पीक टायम जेन्ना आसता जेन्ना नुस्तें पडपाचो टायम आसता सिजन आसता तेन्ना बोटी येता आनी बोटी रिफील म्हणजे उदक भरपाक लागून तांकां टायम भरपूर लागता आनी सगळी बोट जर रेडी सुद्दां जाली जाल्यार ती बोट भायर धाडपाक मेळना कित्याक टँकर आयलो आनी त्या टँकरांतल्यान उदक घातलें हेका भरपूर टायम लागता आनी प्रेशियस टायम जो आसा तो टायम पिड्ड्यार जाता. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की तेंची वॉटर टँक स्टोरेज जी हें आसा ती बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी तांकां सोल्युशन काडचें म्हणून. स्पीकर सर जेटी कंप्लीट जाल्या वयर ऑफिसांय सुंदर बांदल्या पूण म्हाका दिसता गरज आसा ही ऑफिस यूजान येवपाक कित्याक खुबशीं ऑफिसां बांदलेलीं आसा पळय बंद आसा नव्या हितून आनी जर ती टायम टू टायम जाय जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टर एक दीस या आमी जेटीर एक डेडिकेटेड ऑफिसर तुमी तेका लागून दवरा कित्याक इतलें काम करून सरकारान तुमी इतलें बरें काम केलां थंय आनी तें इनकम्प्लीट म्हणजे तें युटिलायज जायना सरकाराचो पयसो आसा तो युटिलायज जायना. सो तेका लागून स्पीकर सर हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की आमी तें हें ऑफिस जी आसा ही जाग्यार लावची. स्पीकर सर GSIDCन तो टेंडर काडलेलो आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर टायम बाउंड काम करूंक पावूंक ना तेका लागून टर्मिनेट जाला. हितून स्पीकर सर कितें जाला मेजर इम्पॉर्टंट पार्ट जो आसा जंय नुस्तें लँडींग आनी आयस परतें रिफिलींग जाता बोटीक हो तितलोच कुडको पेंडींग उरला आनी हो पेंडींग उरल्या कारणान इम्पॉर्टंट म्हणजे बोट आयली आनी फीश अनलोडींग करपाक लागून आनी आयस फील करपाक लागून हो स्ट्रेच तसोच उरला आनी बोटकारांक भरपूर त्रास जाता. तेका लागून स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव रिक्वेस्ट करता आतां तेंच्यांनी टेम्पररी थंय सोल्युशन एक काडला तेंच्यांनी फॅब्रिकेटेड रॅम्प थंय तयार केला सोसायटीन आनी म्हाका दिसता रॅम्प करून तांकां भरपूर फायदो जातलो. पूण इन फ्युचर स्पीकर सर मातसो हेजेर हें जर सारको जाग्यार घातलो हो रॅम्प जाल्यार अनलोडींग करपाक रिफिलींग करपाक आनी स्मूथ ऑपरेशन ऑफ जेटीक लागून आमकां हेजो भरपूर फायदो जातलो. स्पीकर सर हांव रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन हे जो इशू आसा हो ऑनरेबल मिनिस्टरान सॉर्ट आउट करचो. स्पीकर सर हाय मास्ट दोनी सायडीन कित्याक बोटी येता वता ह्यो रातच्यो चडचो ऑपरेशन जाता आनी हाय मास्ट ह्या जेटीक लागून खूब टायम जालो आमी रिक्वेस्ट करता. म्हाका दिसता स्पीकर सर ऑनरेबल पावर मिनिस्टरा कडेन आतां तेजे कडेन हाय मास्ट आयिल्ले आसा जर तुमी एक तांकां लेटर बरयत जाल्यार दोन म्हाका दिसता हाय मास्ट एवरी जेटीक ते दिवंक पावतले आनी हे 2 हाय मास्ट जर जाले जाल्यार तेंचें रातचें जें काम आसता जे लेबर्स जे आसता आनी रातचे टायम टू टायम अनलोडींग करता तेजो भरपूरसो फायदो आमच्या बोटीकार भावांक जातलो. आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या फावटी हो डिमांड जो आसा लॉंग पेंडींग आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर कंप्लीट करतले म्हणून. स्पीकर सर वेट सबसिडी आमचे लेट मनोहर भाई पर्रीकारान सुरवात केल्ली आनी खरोच त्या नुस्तेकार जे फिशरमॅन आशिल्ले बोटीकार तांकां एक खरोच एक बऱ्यांतलो बरो तेंच्यांनी तेन्ना सपोर्ट दिल्लो. फॉर सम रिजन्स ही आतां सबसिडी जी वेट सबसिडी जी आसा ही पेंडींग आसा ही तांकां रिएम्बर्स जावंक ना. सो हेका लागून ते कंटिन्युअसली म्हाका दिसता सगळ्यां कडेन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आयल्या म्हाजे कडेन येता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन येता. सो हेजेर मातशें लक्ष घालचें आनी हे बेगींतल्या बेगीन हो जो इशू आसा हो सुटावो करचो. स्पीकर सर फ्यूल सबसिडी टू आमचे ट्रेडिशनल वडेकार जे आसा आमचे ट्रेडिशनल वडेकार हे भरपूर काम करतात आनी स्पीकर सर तेंची जी सबसिडी आशिल्ली 50,000 ही रिड्यूस करून कमी करून 30,000 जाल्या. म्हाका दिसता ही सबसिडी डबल जावंक जाय आशिल्ली 50 जी 1 लाख करूंक जाय आशिल्ली बट फॉर सम रिजन इट इज रिड्यूस इट इज कम डावन टू 30,000 रुपीज. स्पीकर सर वडेकार जे आसा हे म्हणजे वडे घेवन भायर गेल्यार नुस्तें हितून दाखयतात तशें आसना हितून भरपूर प्रॉब्लम आसता. आयज वडेकारांक आपली होडी चलोवपाक लागून जे लेबर लागता तेंचे लेबर सॅलरी जी आसा ही 3 टायम्स वाडलेली आसा आनी स्पीकर सर एवरी टायम ते फ्यूल घालून भायर वता आनी एवरी टायम ते कितें आयस आपली नॅट्स घेवन भायर वयता पूण ते अश्योर्ड ते गॅरंटी आसना की तांकां कॅच मेळटली काय म्हणून आनी ते खाली जर आयले जाल्यार हितून भरपूर त्या होडयेकारांक लॉस जाता. आमी ह्या होडयेकारांक ट्रेडिशनल होडयेकारांक आमी सपोर्ट करपाचो गरज आसा आनी ताका लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की हांकां जाता तितल्यो आमी फायनान्शियल असिस्टन्स दिवचे जाता तितल्यो आमी तांकां स्किमी ज्यो आसा त्यो आमी तांकां दिवच्यो. स्पीकर सर लास्ट वन टॉपीक सो फीश फार्मींग. स्पीकर सर फीश फार्मींग जें आसा म्हाका दिसता प्रमोट करपाची गरज आसा आनी
हितून नवे यूथ जे आसा तांकां आमी जर एंटर करपाक आमी तांकां ट्रॅक जर करूंक पावले जाल्यार हे भरपूर आमकां फायदो जातलो स्पेशल हेका लागून अवेरनस भरपूर गरजेचें डिपार्टमेंट करताच पूण हे अवेरनस मातशें वाडोवन करचें पडटलें कित्याक खुबश्यो अश्यो स्कीम जे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक ज्यो स्कीम आसा बिकॉज सर थोडे स्वयंपूर्ण मित्र आसा जे पंचायतीन सॅटर्डे वता हे खरेंच बरें काम करता एंड दे आर क्रिएटींग अवेरनस अमॉंग द विलेजीस ही बरी गजाल पूण म्हाका दिसता जर डिपार्टमेंटान आनी इल्लें सिरियसली घेवन फुडें व्हेलें जाल्यार आमचे एम्प्लॉयमेंट जो आसा नवो यूथ आपलो ओन बिझनस करपाक लागून हेजो भरपूर फायदो जातलो ऑल ओवर म्हाका दिसता ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर बरेंतलें बरें काम करता हे जे रिक्वेस्ट हांवें मांडले डिमांड मारले हेजेर लक्ष घालतलो अशें आशा दवरता थँक्यू Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 65, animal husbandry and veterinary science. पयली स्पीकर सर उलयता आसतना आमचे जे होंडा वेटनरी हॉस्पिटल आसा पोरूय बी हांवें हो डिमांड मानिल्लो ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन नोटी गेल्ली की आमचे जे होंडा वेटनरी हॉस्पिटल आसा ताका जाता तितले बेगीन अपग्रेड करचे टू अ मल्टी स्पेशालिटी कॉम्प्लेक्स कित्याक ज्यो केसीस थंय होणा येता त्यो थंय रिक्वायर्ड डॉक्टर ना रिक्वायर्ड फेसिलिटीज ना म्हणून त्यो परत परत एनिमल्स हॅव टू बी ट्रान्सफर्ड इदर टू म्हापसा ना जाल्यार पणजी आनी ताका कितले ऑन द वे खूब त्रास जाता परत परत एनिमल्स हांगा थंय शिफ्ट करपा खातीर सो मागता की जे वेटनरी हॉस्पिटल आसा ताका बेगींतले बेगीन अपग्रेड करून आमकां एक फूल टायम थंय एक डॉक्टर जाय कित्याक तो जो डॉक्टर येता थंय ही कम्स ओन्ली ट्वायस ऑर थ्रायस अ वीक सो तो फूल टायम थंय डॉक्टर ना प्लस आमकां जे कितें फॅसिलिटीज जाय ताका टू मेक इट अ मल्टी स्पेशालिटी कॉम्प्लेक्स तें तर करतले जाल्यार तुमकां एक ओपीडी थंय कन्स्ट्रक्ट करची पडटली एक ऑपरेशन थिएटर जाय थंय बेजीक डायग्नोस्टीक इक्विपमेंट आनी लॅबॉरेटरी फॅसिलिटीज जाय फूल टायम वेटनरी डॉक्टर जे हांवें जशें म्हणलां तशें आनी आमकां एक आमचो जो थंय टाटा विंगर जी व्हेहिकल आसा ती एक मातशी एक व्हडली व्हेहिकल इन्स्टेड ऑफ दॅट एक व्हडली व्हेहिकल ती सामकी जुनी आसा व्हेहिकल एक एटलिस्ट सुटेबल ग्रावंड क्लियरन्स जाता तशी एक बोलेरो टायप व्हेहिकल कित्याक आमचो जो टेरेन आसा सत्तरीचो इट्स अ हिली टेरेन सो मागता की हे मातशे जाता तितले बेगीन हे आमचे कॉम्प्लेक्स मातशे तुमी बेगींतले बेगीन एक मल्टी स्पेशालिटी कॉम्प्लेक्स करचे वेटनरी हॉस्पिटल आनी आमचे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड DMF आमकां 13 lakhs हॅव गॉट अप्रूव्ड बाय DMF टू प्रोक्युअर एडवान्स इक्विपमेंट आमच्या ह्याच वेटनरी हॉस्पिटला खातीर आनी आमकां डिजिटल डॉपलर आनी अल्ट्रासावंड सिस्टम हे पास जाल्ले आसा सेल्का ऑटोमेटेड हेमेटॉलॉजी एनालायझर पास जाल्लो आसा झेड टायप वेट ऑपरेशन टेबल जाल्ले आसा मोबायल LED OT लायट जाल्ले आसा 1.5 टन स्प्लिट AC हे पसून पास जाल्ले आसा बट हे आमकां ते रिलीज करना कित्याक तुमचे कडल्यान तांकां अंडरटेकींग जाय की ट्रेन्ड टेक्निशियन जाय म्हणून आतां आमच्या हॉस्पिटलान थंय ट्रेन टेक्निशियन ना एक सोनॉलॉजिस्ट जाय लॅब टेक्निशियन जाय ह्या कारणा खातीरच दे हॅव नॉट रिलीज दीस फंड्स अँड बिकॉज द अंडरटेकींग इज नॉट गॉट फ्रॉम युअर डिपार्टमेंट एज येट तुमी तर जाता तितले बेगीन तर एक तुमचे अंडरटेकींग दिलें की तुमी सोनॉलॉजिस्ट आनी लॅब टेक्निशियन थंय डिप्लॉय करतले म्हणून ते ताबडतोब हे सगळे फॅसिलिटीज आमकां दितले सो ऑटोमॅटिकली आमचे हॉस्पिटल आनी तुमी तर ते OPD बी तर बांदली जाल्यार ऑटोमॅटिकली हें एक मल्टी स्पेशालिटी कॉम्प्लेक्स जातले खुबसो फायदो जातलो बिकॉज आमच्या सत्तरी भागान तुम्ही पळयला वी आर द लार्जस्ट मिल्क प्रोड्युसर्स सो कितल्योश्यो गायो आसा सो तांकां हांगा थंय व्हरपा लागपाना they'll be restricted to सत्तरी सो मागता मातशें ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की जाता तितले बेगीन आमकां एक स्टाफ आमकां हो ट्रेन स्टाफ दिवचो नाजाल्यार जो एक्झिस्टींग स्टाफ आसा तांकां ट्रेन करचे सो दॅट DMF रिलीजीस दीस फंड्स एंड गिव्स अस ऑल दीस इक्विपमेंट जे ऑलरेडी तांणी फायनान्शियल अप्रुवल दिल्लो आसा आनी एक मागता की आमचे जे की विलेज सब सेंटर आसा ते मातशे अपग्रेड करचे म्हणून तुमचेच डॉक्टर योगेश नायक असिस्टंट डायरेक्टर ॲट होंडा वेटनरी हॉस्पिटल तांणी एक लेटर केल्लें तुमच्या डायरेक्टराक एनिमल हजबंड्रीच्या की जे हे आमचे पळय की सब सेंटर आसा केरी ते एक डिस्पेन्सरी जावची म्हणून आनी कित्याक दॅट विल हेल्प बेनिफीट लॉट ऑफ फार्मर्स हू कम फ्रॉम पर्ये मोर्ला अप टू सुर्ला सो हे तर कितें जाता आपल्यो त्यो स्किम्स अवेल करपाक ते इतले पयसले
कडल्यान येता आनी तांकां दे हॅव टू ट्रॅवल ऑल द वे टू होंडा हॉस्पिटल. ती तर डिस्पेन्सरी आमचे तर हांगा केरी जाली जाल्यार ताजो फायदो जातलो, कित्याक आतां ऑलरेडी सुटेबल लँड इन द प्रिमायसीस ऑफ दीस हॅज बीन आयडेंटिफायड. प्रपोज केला अपग्रेड करपाक ही डिस्पेन्सरी टू डिस्पेन्सरी. सो एकदां ही तर रावण डिस्पेन्सरी तर जाली ऑपरेशनल जाल्यार तुमचे वेटनरी ऑफिसर्स आनी MTS बी घालून जाल्यार 2 जाग्याचेर जे ही की सब सेंटरां तुमची चलता दॅट कॅन बी मर्ज इन टू 1 डिस्पेन्सरी एट रावण ओनली. आनी तुमकां तुमचे आतां रायट नाव दे आर ऑन रेंटल प्रिमायसीस, सो तुमकां तुमचे पयशे सेव जातले ओवर अ पिरियड ऑफ years. सो हेंय बी मातशे की सब सेंटर्स ही 2 मर्ज करून एक रावण एक डिस्पेन्सरी करात म्हणून हांव मागता. दुसरें उलयता आसतना आमचे डेरी फार्मर्स करंट गोवाचे पळय जे करंट मिल्क प्रोडक्शन आसा इट आमकां सगळ्यांक खबर आसा की इट फॉल शॉर्ट ऑफ मिटींग द कंज्युमर डिमांड. खुबशे कमी आसा आनी ह्या खातीर आमी मिल्क जे आमकां गोंयांत जे आमकां हांगा प्रोड्यूस जायना म्हणून आमी महाराष्ट्राच्यान आनी कर्नाटकाच्यान आमकां एक्स्ट्रा दूद हाडचें पडटा टू मीट द कंज्युमर डिमांड. सो हेंय बी हांव हाजे पयलीं उलयल्लें की आमचे जे डेरी फार्मर आसा आमचे 70चे डेरी फार्मर आसा बींग वन ऑफ द लार्जस्ट प्रोड्युसर्स ऑफ मिल्क तांकां तर तांचे तर मिल्क प्रोडक्शन तर इम्प्रूव जावपाक जाय जाल्यार आमकां म्हाका दिसता तांची जी सबसिडी आसा ती फ्रॉम 40% मातशी 60% करची. तुमी डिजिटायज methods introduce करचे for timely disbursement of incentives adopted like सुमोलान जशें केला तशें. गोवा डेरीचे तुमची जी कॅटल फीड प्लांट आसा नरसवाडा उसगांव तो रिवायव करचो म्हणून जाता तितले बेगीन आनी इनक्रीज द नंबर ऑफ जे मिल्क एनिमल्स आसा फॉर अंडर द कामधेनू स्कीम ते फ्रॉम 10 numbers to 20 numbers करचे म्हणून. कित्याक हें तर मातशें तुमी तर बेगितले बेगीन केले जाल्यार आमचे जे युवा आसा दे विल बी एनकरेज टू टेक अप डेरी फार्मींग. कित्याक जे आमकां आन्सर्स मेळटा की people are not going into dairy farming anymore कित्याक तांकां हे सगळे incentives मेळना. if we incentivize आनी how we are promoting agriculture त्याच भशेन तर डेरी फार्मिंग तर प्रमोट केले आमी भुरग्यांक तर मोटिवेट करून that आमची जी नवी पिढी आसा they will also start getting into dairy farming. Thank you, speakers. Shri Krishna Salkar. Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to in support of the cut motions. I moved and opposed the demands. Demand number 66. Speaker sir, fisheries demand. Fisheries म्हणते गोयची एक pride अशी आसूंक जाय आशिल्ली. But what it reflects is neglect, poor planning, and slow death of a traditional livelihood that has sustained our coastal communities for centuries. Speaker sir, budget number जर पळयले जाल्यार सरकाराचे प्रायोरिटी कितें त्यो कळटा. Total budget allocated to fisheries this year reduced from 84 crore to 72 crore. In 23-24 original allocation was 100 crores, revised to 200 crores, and expenditure was 46 crores. Like इतले फक्त 25%. एक क्वार्टरच. Speaker sir, this is not planning, this is tokenism. एक फेस्ताक जर आपयलो आनी एक प्लेटीन कांय सर्वूच केलें ना तसली भशेन खबर जाली. Speaker sir, what has this neglect done to our fish production? पळोवया तुम्ही पैसे मोडनात आनी ताचे खातीर फिश प्रोडक्शनाचेर इफेक्ट कितें जाता तो. Total marine catch in Goa has remained flat, showing no real growth. 1,26,990 tons in 23-24 versus 1,28,378 tons in 24-25. Main आता species पळोवया आमी. बांगडो, mackerel, staple of every Goan household, dropped from 50,213 tons to 43,728 tons. Tuna, and a vital species, dropped from 15,138 tons to 11,651 tons. Speaker sir, these are just not numbers. These are basically warning signs. दोरियो आमकां कितें तरी सांगूंक सोदता, पूण सरकार कसोच आयकूंक तयार ना. Speaker sir, infrastructure, backbone of any fisheries sector is crumbling. Fishing jetties at Kuttale, Shapara, Kharyawada, urgent need of repair. Kuttachi jetty requires renovation. Boile इंजिना कडच्यान तुम्ही फंड रावल्या अंडर PMMSY. Shapara, Kharyawada म्हणटा ते टेंडराचे स्टेजीन घुसपल्या. मारीचे काम तुवें बाकिया म्हणटा का दिला,
जो कॉन्ट्रॅक्टर सगळे टुरिझमाचे कॉन्ट्रॅक्ट घेऊन बसला ताका टाइम मेळटलो काय कितें तें म्हाका खबर ना. वॉट इज द फोकस ऑन फिशरीज? एक सिंगल फिशिंग जेटी ह्या वर्सा प्रपोज केली ना. Instead of maintaining the existing ones and providing basic amenities, government has allowed illegal gadas, bars to mushroom around jetties, turning them into chaotic hubs instead of functional fish landing centers. Because sir, subsidies are the lifeline for small fishermen. They are also on the decline. Financial assistance for fuel, petrol, for outboard motors dropped from 4.18 crores to 3.39 crores. Assistance for gill nets reduced from 55.6 lakhs to 40 lakhs. Speaker sir, सगळ्यो स्किमी पळयल्यो जाल्यार एक डावनवर्ड ट्रेंड दिसता. कित्या खातीर हें? नुस्तेकार आपले धंदोच सोडून वता काय कितें? If that is the case, then what does it show about our policies? Speaker sir, total subsidy allocation under all schemes was 13.44 crore last year. This year has been cut to 9.16 crores. To make matters worse, 27 कोटी स्पीकर सर बेनिफिशरींक दिवपाचे आहात. 2 कोटी 20 लाख फ्युअल सबसिडी आणि 21 कोटी अंडर गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स सबसिडी ऑन हाय स्पीड डिझल. हे केन्ना क्लियर जातलें? स्पीकर सर, हाऊ लॉंग विल द फिशिंग कम्युनिटी वेट फॉर ड्यूज दॅट आर रायटफुली दियर्स? आता कन्स्ट्रक्शन ऑफ फिश मार्केट तातूंत तुम्ही पंचायतीक कितले दितात? 5 लाख रुपया. 5 लाख रुपया म्हणल्यार तुका फाउंडेशन स्टोन घालपा पसून चड पयशे लागतले. तेजे की तुम्ही फंक्शन करता पळय ताजे पयशेच पयलीं चड लागतले आनी तुमी दिता तांकां पंचायतीक 5 लाख रुपया. स्पीकर सर, चॅलेंजीस फेस्ड बाय ट्रेडिशनल फिशरमॅन. आता कितें जालां, आमी आतां क्लायमेट चेंज हें तें सगळें उदळ उलयलें. रायझींग सी लेवल्स, स्टॉर्म्स आर मेकिंग इट हार्डर टू पार्क बोट्स इन कोस्टल विलेजीस लायक बाणावले. स्पीकर सर, हें सगळें मिडियान येता, मंत्र्याक क्वेश्चन घाल जाल्यार तो म्हणटा नो, देर इज नो सच रिपोर्ट अवेलेबल विथ द डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, टुरिझम वाढत गेला, अनचेक्ड कोस्टल डेव्हलपमेंट जाला आणि जो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून नुस्तेकार जो आशिल्लो ताचो सी एक्सेस पसून ब्लॉक जाल्लो आहा. सो ताजे खातीर एक नोटिफाय करून, एक डिमार्केट आनी नोटिफाय करपाक एक जागो गरजेचो आहा टू सेफगार्ड द फ्युचर ऑफ दीस कम्युनिटीज. स्पीकर सर, खारबी भावाचो एकवट म्हणटानी तुजे कडेन 20,000 स्क्वेअर मिटर मागला. आता पेले ताचो लिडर पेले म्हणटा एवरी डे गुड डे. आयज लेट अस मेक टुडे एटलीस्ट अ गुड डे फॉर हिम. हांगा आयकलां की काल येवन तुमी ताजे 3,000 स्क्वेअर मिटर कितें जागो पळयला बिळयला म्हणून. तो आज डिमांड म्हणून काल पळोवन कॅट बी करशी ताका, तो तितलोच मोठ्यान बॉब मारतलो. सो ते करनाका आनी ते अंडर एक्झामिनेशन दवरूं नाका. गिव देम द ग्रांट देम द लँड दे नीड. So and let's make today of is a good day. Speaker sir, there is also a need for more net mending and fish drying sites. Speaker sir, आता 3 net mending sites have success in एक हा मुरमुगांव बेलसांव, 2 हा काणकोणा, 1 हा पेडण्या, compared to 9 in Bardez and 5 in Tiswadi. Speaker sir, 16 सगळे तालुकान एकूच fish drying platform हा कोलव्या. For a state that is built on fisheries, I think this is shameful, Speaker sir. आणि ते सोडून ताजे फुडें तुम्ही BFDAचे लँड PPP दिवपाक तयारी केल्ली आहा. खबराय PPP काबराक पळयना ताका खबर आहा PPP म्हळ्यार कितें. BFDAची जमीन रयत आनी PPP केल्या तयार. सो स्पीकर सर, इफ दिस इज ट्रू, देन वॉट हॅपन्स टू द एक्झिस्टिंग एम्प्लॉईज? तुम्ही डील करतलेच, डील आसतलीच तातूंत, पूण ते सोड तांकां एक्झिस्टिंग एम्प्लॉईजांचे खातीर 7th पे कमिशन दिवचें. You don't sacrifice workers at the altar of privatization. हो माझो डिमांड आहा स्पीकर सर. सो आता हे सगळें जर चिंतलें, जेन्ना आमची कॅच इज स्टॅग्नेटिंग, बांगडो, ट्यूना आर ऑन डिक्लाइन, subsidies shrinking, jetties crumbling, traditional fishermen are pushed to abandon their heritage. What is this, Speaker sir? Is this policy failure or is this policy abandonment? Speaker sir, आता आम्ही दुसरे स्टेट्स कितें करता ते पळोवया. केरळान कितें केलां? सॅटेलायट वेसल ट्रॅकिंग आणि मॉडर्न फिश लँडिंग सेंटर्स विथ फुल कोल्ड चेन फॅसिलिटीज. आंध्र प्रदेशान 24 hour एक्सपोर्ट ग्रेड हँडलिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर केला. स्पीकर सर, गोंयान आमचे डबल इंजिन सादे शापोरार जेटी करपाक ताणें पांय पडचे पडले हाका त्या दिसा, आनी मागीर खंयच्यान तरी ते येस म्हणून आयले. स्पीकर सर, पहिले इंजिन जर तुमकां बेल आउट करना जाल्यार तुमी हांगा चिरकले, हे तुमी दाखोवन दितात. आनी हे आमी नुस्तें खावपी फिश करी रायस म्हणटा आमचो स्टेपल डायट. आनी
हांगा आमी कितें दाखयतात हे नुस्त्याची कॅच सकल सगळे पडत आहा तातूंत. इज देअर फूड सिक्युरिटी फॉर अवर स्टेट? इफ वी कॅनॉट सस्टेन अन इंडस्ट्री दॅट इज गिफ्टेड टू अस बाय द सी, स्पीकर सर, खंयच्यान आनी आमी स्वयंपूर्ण गोंयचे उलयतात? सांग म्हाका तूं. आणि हे स्वयंपूर्ण गोंय जावंकूच शकना जेन्ना आमी आमचे शीतकडी आमची सस्टेनेबल जायना, फूड सिक्युरिटी आमकां तातूंत मेळना. सो स्पीकर सर, हांव परतो मागतां, रिपेर अँड मॉडर्नायज द जेटीज विथ सॅनिटेशन, clear the subsidy backlogs, protect the traditional fishing grounds, invest in enforcement, and above all, treat our fishermen as partners in policy, not as afterthoughts of a budget speech. Speaker sir, आता एक होलसेल फिश मार्केट म्हणून केला म्हज्या मतदारसंघान आहा. ते होलसेल फिश मार्केट सुरवात करपा खातीर हांवें पळयलां की मुखेलमंत्री मिटींग घेता, तुवें बी बसला दिसता. तुमकां खबर आहा मरे हांव आमदार बी आहा म्हणून? काय विसरले तुमी? काय हांगाच एसेंब्लीनूच याद येता तुमकां? आनी ते होलसेल फिश मार्केट सामकें पॉश केल्लें आहा, चकचकीत, टॉयलेट बिलेट सारके हँड्स ग्रो हे बी फिटिंग्साचे. आतां नुस्तेकार थंय वतले, नुस्तें आपलें विकतले ट्रेडरांक, ट्रेडर ते घेतले फुडें व्हरतले, आनी केन्ना हें कशें जातलें तुमचें? स्पीकर सर, तें निवळसाण बी कोण पळयतलो? आतां जालां कितें? आतां बाब आमचो SPDAचो चेअरमॅन आनीक मडगांव म्युनिसिपालिटीची टेंडरर म्हळ्यार SPDAचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा आनी मडगांव म्युनिसिपालिटीचे कॉन्ट्रॅक्टरा भितर केस्तांव जाता थंय भायर. कितें म्हणल्यार कोण हाका जो ट्रेडराक येतलो ताका बोचको मारतलो, ताजेर कंपिटिशन आहा. बाउन्सर पावले थंय. स्पीकर सर, आतां एक हांव मागतां, हें जे तूं फिशरीज मार्केट दिता तुज्या पयशांनी जालां आनी तुमी SPDAक हँड ओवर करतले, थंय एक चिंतात तुमी की बाबा हें मार्केट उरपा जाय. कित्याक हांवें एक फिश मार्केट केल्लें, तें रिटेल मार्केट बरें आशिल्लें तें. आज ती परिस्थिती पळयल्यार गेलें तें काबार. सो तशें रोखडेंच हें जातलें. So it should not only be a contractor, it should be also a housekeeping agency that will have to be incorporated. Somebody who keeps that place clean, who handles that place. Speaker sir, तातून ताका नाव दिवपाचें केलां मत्स्य हाट म्हणून. काय बरें दिसतालें तें पळय तूं. आतां होलसेल फीश मार्केटान तो कोण तातून मेजर प्लेयर आहा, ते रापणकारा मदीं आग्नेल म्हण आहा कासावलेचो, तो आतां मत्स्य हाट म्हणपाक ताच्यान जातलें. आनी दुसरो आहा हो कोण ट्रेडरा भितर इब्राहीम, तो म्हणटलो मत्स्य हाट म्हणून. पूण एनिवे त्या नांवाचें हांव काय म्हणना. ऑन द कॉन्ट्ररी हांव मुखेलमंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा, ती तोंडां ती जी पेंटिंगां आशिल्ली म्युरल ती तरी चेंज केली म्हणून. आतां तें गोंयचें नुस्त्या मार्केटशें दिसता, नांव मातशें गोंयचें दिसना पूण मार्केट तरी गोंयचेशें दिसता. सो एक बरो मनीस, एक हँडलिंग एजन्सी म्हळ्यार बेजिकली हाऊसकीपिंग कम तुजो कॉन्ट्रॅक्टर कोण तो सोप्याचो, तसो तुमी हाडपाची गरज आहा. आनी हें म्हाका फुडले खेपे आपयलो ना जाल्यार तूं हें सांग थंय, हें जावपाक जाय, नाजाल्यार उगीच तें सुरवात करूंक आमी दिवचे ना. स्पीकर सर, फुडें उलयतां ऑन फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स डिमांड नंबर 59. स्पीकर सर, LAQ नंबर 112 डेटेड 30th जुलय. तुम्ही म्हाका उत्तर दिलां की 714 रजिस्टर्ड फॅक्टरी आसा आनी 183 registered boilers आहा. Since 2022, department has conducted 496 inspections and only 496 inspections of factories and 496 inspections of boilers. Speaker sir, under the Factories Act, कितें आसा की each factory must be inspected at least 3 times in a year. तुम्हीच सांगतात 714 फॅक्टरी आसात आणि तुम्ही सांगतात 2022च्या आज मेरेन तुम्ही 494 इन्स्पेक्शन केल्या. सो कायदो मोडटा कोण? सरकारच कायदो मोडटा. स्पीकर सर, सो आता हे कितें दिसता, हे इन्स्पेक्शन करप ना म्हणटगर कितें जाता? इन्स्पेक्शन करप ना म्हणटगर एक्सिडेंट जाता. एक्सिडेंट कशें जाले ते पळय तूं. 168 फॅक्टरी रिलेटेड एक्सिडेंट्स सिन्स January 2020. 23 मरणा, over 130 injuries. Speaker sir, as per LAQ number 98 dated 31st, मतलब काल, department has said that there is no compensation paid to the victims or their families. Speaker sir, action has been taken only in 20 cases. कितल्यो जाले accident? 168. Action खंय कितल्यो घेतल्यो? 20. Action कितें जाली? 8 कंपनीक फाईन केली. 2 कंपनीक फाईन पडली 2 लाखांची. 2 कंपनीक पडली 1 लाखांची आणि उरिल्ल्यांक 30,000. सो स्पीकर सर, हे टोकन फाईन जाल्यो
This is not a deterrent. This is a discount on negligence. Speaker sir, अशें दिसता की ह्युमन लायफ इन गोवा इज चीपर दॅन मशिनरी अशें तुमच्या डिपार्टमेंटाक दिसता अशें दिसता. स्पीकर सर, वेर्ना एम्युनिशन फायर म्हणतो जालो 21 जून 2022. स्पीकर सर, LAQ नंबर 131 डेटेड 30th तुम्ही म्हाका सांगतात की एम्युनिशन फॅक्टरी फायर इन वेर्ना इज प्रिमा फेसी एन इलेक्ट्रिकल एनॉमली. इंग्लिश बी काय बरी पळय, काब्राल इलेक्ट्रिक मिनिस्टर आल्लो तो. इलेक्ट्रिकल एनॉमली काय बरें उतर पळय म्हळ्यार कितें. Did the factory have functional fire detection and suppression systems? Were electrical safety audits regularly conducted? Were hazardous materials stored in compliance with the Factories Act and fire safety rules? Because sir, departmentan factoryच्या ओनराकूच रूट कॉज एनालिसिस and structural audit करपाक लायले. म्हळ्यार कितें, तुवें तुजी चूक आहा तुवेंच चेक करपाक, तूंच जुईज, तूच सांग कित्या खातीर जालें तें. सो स्पीकर सर, an accused is made to investigate his own negligence. आणि वो स्ट्रक्चरल ऑडिट ऑर्डर केल्लो केन्ना 26 जूनाक, कंप्लीट केन्ना जालो सेम दिसाक, आणि 3 तारखेक रिपोर्ट आयलो. स्पीकर सर, रोकडे फॅक्टरी क्लियर जाली आणि ऑपरेशन स्टार्ट जाली. रूट कॉज एनालिसिसाचें कितें जालें, पेंडिंग आहा. हें तुजें उत्तर सांगता. सो उजो पेटलो गेलो, आवाज जालो, पेपरार आयलें, सगळें जालें. ते कितें म्हणटात मरे आमी, कितें ते हाती पाले फूस म्हणून तशें तें तितल्याचे भशेन पंक्चर काय ना, पॉक केस. स्पीकर सर, सेम कंपनीन एक फायर ट्रिगर्ड ब्लास्ट म्हणून केलो किटॉल ऑन 21 मार्च, जंय 11,000 किलो इलिगली स्टोर्ड गन पावडर एक्सप्लोड जालो. डिपार्टमेंटान सेफ्टी रिव्ह्यू वेर्ना प्लांटाचो केलो ना, तो केलो नाच. ताजे मागीर 2 मेजर इंडस्ट्रियल एक्सिडेंट जाले 3 म्हयन्यांनी. पॅटर्न क्लियर हा स्पीकर सर. प्रोटेक्ट द कंपनी, इग्नोर द लॅप्सीस, पुट गोवन्स एट रिस्क. स्पीकर सर, ताजे आनी एक एक्झाम्पल, बर्जर फॅक्टरी ब्लास्ट पिलर्नाक. स्पीकर सर, आज मेरेन कॉन्क्लुझिव्ह एक्शन कांय दिसना. कॉम्प्रिहेन्सिव्ह ऑडिट असले सिमिलर युनिट्साचो करूंक ना. सेटिंग केलें काय कितें अशें दिसता. स्पीकर सर, आता कंपेर करूया आमी गोंयची स्थिती आनी दुसऱ्या स्टेटीची स्थिती. ओडिसा कडेन रियल टायम इन्सिडंट रिपोर्टिंग प्लॅटफॉर्म म्हणून आहा. कर्नाटका कडेन AI बेस्ड प्रिडिक्टिव्ह सेफ्टी एनालिटिक्स म्हणून आहा. स्पीकर सर, गोंयांत कितें आहा, आमी मॅन्युअल इन्स्पेक्शन करतात. हांगा आमी AI बी केलें मरे तुमी आतां. हांगा AI कित्याक करतात, AI जाय हांगा आमकां आमचेच दोळे आनी हांकां एम्प्लॉइजांचे ते न्ही, ते मेन हे फॅक्टरीन सेफ्टी आसपाक जाय. आणि डेथ्स हॅव ऑकर्ड. स्पीकर सर, अशें दिसता की सेफ्टी टेक्नॉलॉजीन आमी जर चिंतलें जाल्यार आमी गोंयची वी आर नॉट इवन लिव्हिंग इन द सेम सेंचुरी. स्पीकर सर, सो गोंयाक गरजेचें कितें आहा, रियल टायम इन्सिडंट रिपोर्टिंग सिस्टम्स, AI एनेबल्ड प्रेडिक्टिव्ह सेफ्टी, इंडिपेंडंट थर्ड पार्टी सेफ्टी ऑडिट्स, आणि इंडस्ट्री एकेडमिया सेफ्टी ग्रांट्स. स्पीकर सर, पायलट प्रोजेक्ट करपाची गरज आहा. ओडिसा आनी कर्नाटकान केले ते भशेन ना जाल्यार आमी वी आर नॉट बिल्डिंग स्वयंपूर्ण गोंय. वी आर बिल्डिंग अ फ्रेजाइल डेंजरस सिस्टम वेर नेग्लिजन्स बिकम्स द रुटीन. स्पीकर सर, आता हांव येता एनिमल हजबंड्री म्हणजे डिमांड नंबर 65. स्पीकर सर, एज पर द बजेट 25-26, allocation for animal husbandry is down from 180 crore to 161 crore. Subsidies have been reduced from 50.9 crore to 44.9 crore. स्पीकर सर, गोंयाक गेल्या वर्सा म्हळ्यार पयलींच ह्या वर्सा स्टेट वायड चिकन शॉर्टेज म्हणून जाली. चिकनाचो प्रायस जालो 200 ते 300 रुपया किलो, आणि लायव्ह चिकन ट्रान्सपोर्टेशन फ्रॉम महाराष्ट्रा वॉज ब्लॉक्ड. सो कर्नाटकांत पांय पडचे पडले आमकां. स्पीकर सर, 2006 वर्सान गोंयांत 800 पोल्ट्री फार्म आशिल्ले. 2014 जाले 21, 2018 जाले लेस दॅन 10, आज आसा 19. स्पीकर सर, आमी दिसाक 1,20,000 बर्ड्स कंज्यूम करतात, आणि प्रोडक्शन कितलें आसता म्हणजे 5%. स्पीकर सर, आमी दिसाक 6 लाख तांतयां खातात. चडांत चड तांतयां आमी इम्पोर्ट करतात. सो आतां instead of reviving the sector, government has scrapped key schemes. Transportation of ready poultry feed scheme discontinued in April 2024. Poultry rearing financial assistance scheme scrapped in June 2025.
LAQ 145 विचारलो आम्ही 30 तारखेक. तुम्ही सांगले की FDA 300 किलो स्पॉइल्ड चिकन आरपोरा हे केले सीज केले. आणि एक LAQ तुम्ही सांगता म्हाका काल की गोंयात फक्त 2 इन्स्पेक्शन टिमी आहा म्हणून. सो सगळे येता ते भायले येता कुस्को मालो तो आम्ही खातात असूंक शकता आणि तुम्हीच सांगतात की 300 किलो एकूच जाग्यावर तुम्ही धरले म्हणून. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता आमकां प्लॅन ना only a fraction of our poultry and eggs are being produced by us. So self-reliance म्हणजे स्वयंपूर्ण म्हणतात तो फक्त स्लोगन not a reality. Speaker sir, आता डेअरीचे येऊया. Goa's milk production has fallen from 64,180 tons in 22-23 to 55,545 tons a year. We are meeting less than 25% of our daily demand. Daily demand consumption कितले आसा? 4 लाख लिटर अ डे. प्रोड्यूस कितें करता आमी? 1 लाख लिटर प्रोड्यूस करता. गॅप कितले जाले? 3 लाख लिटर. 3 लाख लिटर इम्पोर्ट करतात. स्पीकर सर, जेन्ना आमकां स्टेटहूड मेळिल्लें तेन्ना आमचे कडेन 1,12,000 गोरवां आशिल्लीं. आज कितले आहा? 60,000 आहा. कामधेनू स्किमान स्पीकर सर नवे डेअरी फार्मर म्हणते कॉलॅप्स जाल्ले आहा. 2021-22 223 आशिल्ले ते 2023-24 22 जाले आणि आता ते मातशे वाडले खेपे ते जाले 61 स्पीकर सर. सो स्पीकर सर हे म्हाका दिसता सगळ्यांक आमी आता नुस्तें खावपी लोक चिकन खावपी लोकांचे सोडूच दूध पिवपी लोक जे आहा तांकां पसून हे भंय दिसपाक जाय की जे प्रदेशान जे राज्यान 1/4 म्हळ्यार 25% आपलो डिमांड जर तुमच्यान सॅटिस्फाय करूंक जायना जाल्यार स्वयंपूर्ण कसले तुम्ही स्वयंपूर्ण खंयचे हे रिव्हर्स मरे हे तुम्ही सांगा मुखेलमंत्र्याक बी ओगीच ते फटाफट करून उलोव नाका म्हणून हे स्वयंपूर्ण न्ही. आणि खरंच म्हाका दिसता हाजो पोर्टफोलिओ चिल्लर सुभाष तुजो न्ही हाजो जाल्यार सारकोच चिल्लर आहा सगळ्या कडेन मायनस आहा हो. हाजी कितें म्हणू नका हांव सगळें स्वयंपूर्ण जावंक जाय तूं बरो सगळें मायनस आहा. मीठ प्रोडक्शनाचेर येवया आतां हांगा उलटे पळय मास खाता तेजेर खबराल आयक आतां. Goa meat complex is meant to secure our food chain. Goa's beef demand is 25 tons a day. Goa meat complex supplies 9 to 10 tons a day. म्हळ्यार कितले 15 टन आमी अरे स्पीकर 15 मिनटां जाल्या ना ना 15 मिनट तूं मातसो आतां उलोवंक लागलो रोखडो मारता तशें न्ही. आयकाय स्वयंपूर्ण करपाचें उलयतात. रिटेल प्रायस बिफाचो कितलो जाला कावळाल जाणा आसतलो 500 रुपया किलो खंय. 2025-26 या गोवा मीट कॉम्प्लेक्सान 1,305 जनावरां एक्सपोर्टाक धाडली आणि 28.5 टन्स इराकाक धाडली. स्पीकर सर गोंयकार जे हे मांस खातात तांकां पयलीं प्रायस आउट करतात तुम्ही म्हारग करून कितें प्रायोरिटायज करता आमी? आर वी प्रायोरिटायझिंग एक्सपोर्ट्स और आर वी डुईंग इट टू फीड अवर ओन पॉप्युलेशन? कितें स्पीकर सर? सो म्हाका दिसता हे तुजें कितें तरी भरपूर गणित चुकलां. Speaker sir, animal welfare. Honorable High Court in MCA number 18891 of 2017 directed the government to create a 24/7 stray cattle helpline. Speaker sir, as per LAQ number 126 dated 30th July, म्हाका सांगतात एक कितें जालें काय म्हणून हेल्पलायनीचे we are still in the process. A tender was floated and cancelled due to poor response. Response ना म्हणून cancel झालं Speaker sir. As per LAQ number 145, same date, government claims to provide 5,000 rupees per rescued animal and 2,500 per rescued dog. Speaker sir, in practice, NGO पैसे मेळना, municipality fund release करना, मडगांव municipality तर release करना, local representative आपले बोल्सान ते पैसे घालून injured animalंक साल्वार करतात. Dog attacks म्हणते वाढल्या, फोण्यात तुवें ह्या दिसांनी कितलेच आयकले आसतले आणि गव्हर्नमेंटाचो रिस्पॉन्स कितें आहा? तुम्ही एक ब्रीड बॅन हाडला विदाउट एनी एन्फोर्समेंट और एज्युकेशन आणि मीन वाईल स्ट्रे डॉग्स म्हणटा ते आहा दे कंटिन्यू टू पोज अ रिस्क. सो स्पीकर सर द एनिमल हेल्थ अँड वेलफेअर पॉलिसी 2020-25 रिमेन्स ओनली ऑन पेपर. कित्याक ऑन पेपर म्हणटा हांव? कित्याक देर इज नो एवियन हेल्थ फॅसिलिटी, नो लार्ज एनिमल हॉस्पिटल्स एट मुळगांव, सांगे, चिखळे, नो RT-PCR disease investigation unit, no slaughterhouses for sheep or goats in any taluka,
no incinerators for carcasses in major municipalities. Speaker sir, हे सगळें जर पळयलें जाल्यार एक सारांश असो आमच्यान काडूं येता. फॅक्टरीन मरणां जातकच टोकन फायन पडटा. पोल्ट्री आनी डेअरी फार्मर धंदो सोडटात, सरकार तांकां सोडटा. गोंयकार 500 रुपया बिफाक दिता किलोक. आमची फॅसिलिटी एक्सपोर्टाचेर फोकस दवरता आनी हायकोर्ट पसून जेन्ना सांगता एनिमल वेलफेअरा खातीर कितें तरी कर म्हणून तेंय तुमी इग्नोर करतात. स्पीकर सर, हें सगळें जर पळयलें, दिस इज नेग्लिजन्स पॅकेज एज अ पॉलिसी. स्पीकर सर, ताजे खातीरच म्हाका दिसता की एक सरकाराचें बजेट इज ग्लॉसी ऑन द आउटसाइड, मोस्टली एअर इनसाइड, म्हळ्यार पॅकेट ऑफ चिप्सूच. स्पीकर सर, आनी ताजे इतलें सगळें आसून आमी स्वयंपूर्ण गोंयचे जर उलोवंक सोदता जाल्यार आमकां सेफ्टी जाय आमच्या फॅक्टरीनी, जेवण जाय आमच्या टेबलाचेर ऑर प्लेटीन, आनी डिग्निटी जाय आमच्या सिस्टमान. स्पीकर सर, आमी आउटरीच प्रोग्राम केल्ले, 2 मिनटां उलयता. ह्या आउटरीच प्रोग्रामान थोडे जे इश्यूज आयले तेच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. सांग्यार स्पीकर सर एक केस अशी आहा की थोडे तुजे एनिमल हजबंड्री वेटनरी हातून फेवरेट्स आहात, तांणी लाखांनी रुपया काडले म्हणटात विदाउट फुलफिलिंग मॅन्डेटरी रिक्वायरमेंट्स बाय मॅनिपुलेशन अँड मिसरिप्रेझेंटिंग फॅक्ट्स. स्पीकर सर, फॉल्स एफिडेविट एक्सेप्ट जाल्या म्हणून म्हजे मेळान कंप्लेन आयिल्ली आहा. फेक लँड ओनरशीप एफिडेविट दिल्या आनी 25 लाख रुपया गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटा कडच्यान काडल्या. इनिशियल रिकवरी प्रोसेस स्टार्ट केल्लो, 13 लाख रुपया रिकवर केल्ले आनी मागीर बंद जालो प्रोसेस आनी एडिशनल फंड तुमी रिलीज केले. हांव नांवां बिवां घेवपाक वचना, पूण टोटल फंड्स अबाव 25 लाख थंय आसा. स्पीकर सर, काणकोणचो एक तुमचो प्रसाद वेलीप म्हणून आहा, ताणें म्हाका एक हें घाल्लो थंय की मेजर इश्यूज फेस्ड बाय अवर डेअरी फार्मर्स. डेअरी फार्मरांचो इश्यू कितें? स्पीकर सर, ताणें म्हाका सारकें सांगिल्लें की 40%च प्रायस जो सपोर्ट प्रायस मेळटा हो इनएडिक्वेट आहा. तो म्हणटा मिनिमम 65% तरी वर. स्पीकर सर, मिल्क प्रोक्युरमेंट रेट आहा 30 रुपया पर लिटर. तो म्हणटा मिनिमम ते जर स्वयंपूर्ण जातले जाल्यार 50 रुपया करपाक जाय. स्पीकर सर, कॅटल ओनरशीप कॅप हें 10 कॅटल पर फार्मर दवरला, ते मिनिमम 40 तरी जावपाक जाय. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे जर रिफॉर्म्स हाडले ना जाल्यार सस्टेनेबल आनी प्रॉफिटेबल डेअरी फार्मिंग जावचें ना. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता ते गोमाता युनियन आनी गव्हर्मेंटान हाजेर फास्ट कितें तें डिसिजन घेवंक जाय. गोशाळेन हांवें लास्ट टायम तुमकां काडिल्लें ऑर्गनायझेशन ऑफ पीपल एंड एनिमल वेलफेअर, हाजेर कितें तरी इश्यू जाल्लो म्हणून हांवें तुका तो सांगिल्लो, म्हाका तो परतो रिपीट करपाचो ना. पूण एक येता की ताजेर तूं मातशें सारकें पळय. पुलीस कंप्लेनी बी जाल्ल्यो आसा आनी वेटरनरी डिपार्टमेंटान सांगलां की 33 लाख डिसबर्स केल्या, पूण RTI रिप्लाय म्हाका सांगता की 18,40,000च एक्च्युअल रिलीज जाल्या. सो एक डिस्क्रिपन्सी मेळटा 14,60,000 रुपयांक. सो हे फक्त मातशी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एपथीत न्ही, पूण एक रेड फ्लॅग दाखयता ऑन फायनान्शियल मिसमॅनेजमेंट. सो हाजेर म्हाका दिसता तुमी बेगीन चिंतपाक जाय. दुसरें म्हणल्यार टोंका वेटरनरी हॉस्पिटल आहा ते कॉलेप्स जावपाच्या जाग्यार परिस्थितीन आहा. सगळ्या कडेन बीम्स, कॉलम्स, वॉल्स सगळे पडटा अशें. ते सुनील कवटणकरान आपल्या सगळ्यान घाल्लें. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता की दोतोर जे आहा, स्टाफ जे आहा आनी एनिमल्सूय बी जे आहा दे आर एट रिस्क देर. सो मंत्र्या कडेन मागता हांव की तुमी एकदां हॉस्पिटलांत थंय वचचे आनी नेसेसरी स्टेप्स घेवचे. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, फिशरीज डिमांड नंबर 66. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत जायते आमचे फिशरमॅन भाव आसात, जी कम्युनिटी आपले जे दर्यान वचून आपले जे दिसपट्टो जो आयज दिसाचो जो दिसपट्टो हो आपलो ते आपले पोट भरता. आनीक तांचे जायते डिमांड आसा आनी हे डिमांड म्हणल्यार म्हाका दिसता ताका जायते डिफिकल्टी आसा आनी तातूंत म्हाका एक फिशरमॅनान एक रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा तें हांव टेबल करता सर. स्पीकर सर, आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायते आमचे फिशरमॅन आसा आनीक वेलसांव हो धाकटोसो आमचो गांव. हांगासर आमचे जे फिशरमॅनचे कम्युनिटी आसा हे आपले
दर्यान वचोन दिसाचे दीस वचोन आपले पोट भरता आनी कितली वर्सां जाली हे आपले बिझनेस फिशिंग करता आनी हे वेलसांव ह्या गांवान आमच्या जंय ताका फॅसिलिटी कितें जाय ती ताका मेळना आनी ती फॅसिलिटी म्हणल्यार ताका जे तेचे लागीं कॅनोज आसा जे फिशरमॅना कडेन कॅनोज आसा ताका प्लेस ना हांव मागता आमचे फिशरमॅन सरा लागीं जाता तितले बेगीन ताका जी फॅसिलिटी दिवची ताका जमीन ना ताका लँड ना ती ताका दिवची म्हणून हांव मागता तशेंच वेलसांवच्या गांवान आमच्या बीच आसा आनी आमचें फिशींग चलता थंयसर लायट ना काळोख आसा हांव मागता तशीच आमकां ते फिशरमॅनाक आमकां लायटूय हांगासर आमकां दिवची म्हणून तशीच आमकां वेलसांवच्या गांवान आमकां टॉयलेट ना जे फिशरमॅनाक टॉयलेट वयतलो तिका टॉयलेट ना तोवूय आमच्या फिशरमॅनाक हांव दितलो म्हूण सोदमाता स्पीकर सर आमचे कोर्ताली विलेजान आमची एक जेटी आसा थंयसर कितली वर्सां जाली ही जेटी रिपेर करपाची आसा पूण आजून मातशी रिपेर जावंक ना जाता तितले बेगीन ही जेटी आमची रिपेर करची कित्याक आमचे लोकल जशे आमचे गोंयचे जे ट्रॅव्हलर आसा ते हांगासर येता हांव मागता ती जाता तितले बेगीन रिपेर स्पीकर सर आमचे फिशरमॅन भाव सदांच रस्त्यार बीन बोर्ड मारीत आसा आनी ताका LED लायट जे फिशींग चलता तशेंच बोट ट्रॅव्हलिंग चलता ते बोटकारांक दिवचे न्हय अशें म्हणून आमचे फिशरमॅन सदांच बोर्ड घालता आसता हांव मागता आमच्या फिशरमॅन सरा लागीं मिनिस्टरा लागीं जाता तितले बेगीन जे आमचे ताचेर एक्शन जावपाक जाय जे आमचे भायल्यो बोटी येता आनी आमचे हे बारीक नुस्तेकारांक आमकां जायते त्रास करता जे नुस्तें मारून व्हरता ताका लागून आमच्या लोकलांक त्रास जाता तशेंच जे मालपे बोटी जे ट्रॅव्हल एंटर जे कोण येता तेजेरूय आमचे एक्शन जावपाक जाय स्पीकर सर जेन्ना आमचे फिशरमॅनाची सबसिडी आसा ही सबसिडी म्हाका दिसता टायम टू टायम ताका मेळपाक जाय आनीक जी सबसिडी आसा ती म्हाका दिसता ही डबलान वाडोवन ताका दिवची ही म्हजी मागणी आसा स्पीकर सर डिमांड नंबर 65 आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जायती स्ट्रे डॉग्स आसा हांव मागता मिनिस्टरा लागीं ताका कशें तरी अरेंजमेंट करून आमकां इतले स्ट्रे डॉग आसा ताका लागून आमी मागता आमचे जाता ते भाशेन लेस करपाक तशेंच आमचे स्ट्रे कॅटल जे रातचे रोडार ती भोंवतात ताकाय कसली तरी जायते आमचे प्रॉब्लम जाता जावं एक्सिडेंट जाता जायते प्रॉब्लम जाता तेवूय आमचे सोल्युशन काडून ही मागणी हांव मागता थँक्यू सर Yes, Sri Alex Roy. Speaker sir, I rise to support demands listed today. Animal husbandry उलयता आसतना the most important issue in animal husbandry is dogs पडे आहाय ते बारीक भुरग्यां जावं लोकांक घास मारताय ते. No doubt there is a bill in place. But जे action घेता ओनरांचेर I think you should see that it goes to logical end. कित्याक खंय तरी ओनराक मातशें तरी भिरांत आसपा जाय की आपणागे सुण्या दुसऱ्याक एक्झिस्टिंग डॉग्साचे कांय बंदी ना सो आपणागे सुण्या दुसऱ्याक घास मारनाच्या स्पेशली भुरग्यांक स्ट्रे डॉग्स पासून आहाय स्ट्रे डॉग्सांचेर हांव जाणा जायती आमी पासून कॅम्प केले आय वॉन्ट टू आस्क द मिनिस्टर हे कॅम्पान कितली स्ट्रे डॉग्स तुम्ही स्टेरिलायज केले इज इट इम्पॉर्टंट हे कॅम्प्स कोत्ताय ते घरांतू सुण्यांक स्टेरिलायज करपाक ओ स्ट्रीट डॉग्सांक स्टेरिलायज करपाक हे स्ट्रीट डॉग्स आहाय ते जनरली भुरग्यांक जावं लोकांक घास मारताय बिचांचे घास मारताय आनी खंय घास मारताय आय वॉन्ट टू नो फ्रॉम द मिनिस्टर तुवें कितले स्ट्रीट डॉग्सांक स्टेरिलायज केले कित्याक स्ट्रीट डॉग्स म्हणटे सगळे तांकां जेवण घालताय थोडे तांकां जेवण घालताय तूं चॅक करता थोडे काडटाय तांकां जितें जेवण घालतात म्हणजे लायव्ह म्हणजे नॉट कुक्ड फिश चिकन बोन्स घालताय चिकन पीसीस घालताय आर यू चॅकिंग इज देर एनी चॅक बाय द डिपार्टमेंट बाबा कोण ते कितें घालता कांय ना कित्याक जिती घाल जाल्यार खंयच्या जनावराक खंयच्या सुण्याक देखून जित्या मांस घाल जाल्यार ते सुण्याक तेका रोगताचो टेस्ट येता आनी तो घास मारपाक वयता
are you checking it, Speaker sir? It is I understand, I am not castigating or demeaning थोडे NGOs जाऊं लोक आहे ते सुण्या घालताय. No, I am only trying to say, are you checking it? See that they cook, boil and put for them. कित्याक हुई तरी all these things are very important. But at the same time, I want to also, commend the services of थोडे NGOs who are doing work. And थोडे तांकांय जेवण घालतात. आमकांय सोय आहा सुण्या केन्ना घालपाची. But आमी तांचो कुयदाद घेवपाचो गरज आहा. Because sir, veterinary college म्हणटी आमकां I want to know from the minister what he has done about this center of excellence and his professional training, tache community engagement of animal veterinary and field sciences. What is the Tanche, what you have done about the College of Veterinary and Animal Sciences at Kurti? Has it finally, Tanche, what is the status? What is happening there? Speaker sir, आमचे veterinary hospital Sosro, it's almost getting ready. I've been following up with the minister. Minister has been kind enough to Sosro आमगेले veterinary hospital inaugurate करूया म्हणटालो. मागीर सांगिल्लें ताका minister की तागे whole system let it be in place. Let people, the day it is inaugurated, next day let people not come and एक video काडपाक. आमगे लोकांक सोय जाल्या. हांव सद्दां म्हणटा video काडपाक तांकां सोय जाल्या, castigate करपाक सोय जाल्या. सायडीन शेजऱ्याक हेचे मनशाक सायडीन जर तर शेजऱ्याक एक कोणाकू कॅन्सर जाता, कोणाकू घरां ओडोड येता, कित्याक गरीब मनीस आहा तो केन्ना आमचे बोली येना, तो बार घराक ओडोड येता, तांकां हेल्प करपाक हेंक ताकत ना. बट व्हिडिओ काडटा, खंय पावला आमदार, खंय पावला हें, ते घातले, तांकां सोड घाल. बट आमगे काम आमी साम करया. आमगे काम कितें की बाबा तें हॉस्पिटल कॉमेस जालें काय ना, नेक्स्ट डे थिंग सर्वीस मेळटली काय ना. That is very important. So I have been following up. Minister has been kind enough. Finance and objection as far as the purchases are concerned. Now you have already, I hope you have floated a new tender for all the equipments for the hospital. See that there are no issues. Bed, we had found out one bed costed 1 lakh or something rupees for the dogs. So see that those type of issues are settled, Speaker sir, because we are in discussions with you. आता मोस्ट इम्पॉर्टंट इश्यू म्हणटा आनी एक हांव रेज करूंक सोदता ही कोमी मारताय. हे सगळे कोमी मारताय आनी तेगेले वेस्ट काडटाय आनी रस्त्यार उडयताय. आमगे आल्ले रोडाचेर उडयताय. सगळो रस्तो आख्खोच जे शेतां वयताय तांकां वास येवपाक लागला. आतां what steps are you going to take? Are you going to ban these fellows from slaughtering at the places? You can raid them and tell them not to slaughter at the places where, make one place where they are going to slaughter. Sorry? Yeah, ban them. So if they ban them, please see that they really stop. Because they हुई कातोताय आणि काटाय हुई उडयताय आणि चडशे म्हाका त्रास करताय ते. हुई तरी we have to आख्खे आल्ले रोडाचेर शॉर्ट्स रातची उडयताय ते. And what big sacks. ती सुण येताय मागीर ती सुणी फोडटाय. Will you take steps to see or you explain what has been done? If the FTA has banned it, please explain so that and what action you are going to take. Whether you are going to put this system, this thing in place or not. Because that is the most important thing. Speaker sir, dairy farmer achi ulayta asतना farmers, dairy farmers amgele very, हे थोडे उरले आनी चड उरला न्ही. I know आमगे सोसायटीन हांव जेन्ना आमदार जालो तेन्ना फर्स्ट टायम आमगेले 120 कितें आहले ते आतां 70 पावले. 70 पावले ते आतां 50 पावतले आनी थोड्या दिसांनी. तांकां सबसिडी ते कितें म्हणटाय, सम ऑफ देम आर इन्सिस्टिंग दॅट दुदा लिटराचेर दी म्हूण. आमकां आनी कांय दिनाका. वर्कआउट अ सिस्टम. बिकॉज आनी थोडे उरले ते आनी जे कोण उलयताय तांकांय सांगता की आर्टिफिशियल दूद म्हण तें हांव स्वता म्हणटा की एक आवय बापाय घराको येता काम करून दिसभर काम करून घरा येता आनी भुरग्यांक एक बरें एक दूद दिता म्हण समजता. तें दूद डुप्लिकेट जाल्यार तूं चोय तेगे परिस्थिती कितली. अंडरस्टँड इट इज अ व्हेरी सिरियस थिंग की आमी एज लेजिस्लेटर्स एज इट्स योर ड्युटी एज अ मिनिस्टर टू सी रेट दीस पीपल, सी हाव मच मिल्क इज कमिंग. वॉट स्टेप्स यू आर गोइंग टू टेक. म्हणजे बरें कितें करतलो, बरें एकूच काम करपा जाता ते शेतकारांक तुज्यान सबसिडी दिवपा जाता ओ सॉरी तांकां सबसिडी पर लिटर दिवपा जाता, सपोर्ट प्रायस दिवपा जाता पर लिटर. तांकां कितें जाय तें
बिकॉज थोडे उरले ते आय एम नो बिकॉज म्हश्यो जावं गायो कितकोन प्लास्टीक खाताय ते रस्त्यार ते चोरवा घालपाक येना ते कितको प्लास्टीक खाता ते इटींग प्लास्टिक्स आनी थोड्या तेंपान ते मोत्ताय तेंगे प्लास्टीक इंटेस्टायन्सा हें जाता सी देर इज लॉट ऑफ इश्यूज इट इज नॉट इजी आमकां उलोवपाक एकदम इजी स्पीकर सर आय नो वॉट आर देर ट्रबल्स मनीस मेळना थंय गोरवांक लागून आमको गोरवांक न्ही आमी गोरवां दिल्ली न्ही कित्याक आमकां मनीस मेळना म्हणून आयज थंगे परिस्थिती जाल्या दे ओन पीपल हू यूज टू डू वर्क दे आर नॉट एबल टू डू इट I want you to pay attention to this. Put something in place as a minister. What you have done, what others have done is not important. What you have done as a minister, which will go on record. Please do it. See that it is. It helps the farmers. Because sir, milk rate revise karo medtale choy. Itago milk munte. Because I'll finish in 2 minutes. Enhancing of cattle limit per farmer. Cattle limit 10 cattle per farmer. Some fellows could, start something good. If they could be given more cattle also, just see, work out a system in place. Because of fisheries, fisheries, what is the impact of export and its high price in the local market? कितकोन आमी देवयतले ते आमी वर्सां उलयताय बट कोण स्टेप्स घेना आमकां फिश म्हणटी बरे रेटीन दिवपाक इवन फिश कार्ड्स केले फिश कार्ड्स करता आसतना आमकां सांगिल्लें की आमकां उणी मेळटलो म्हणून ते कार्ड्सूय एक्जिस्ट जावं न्हय थोडे दीस उरले तेय नन जाले फायनली वॉट यू आर गोइंग टू डू टू सी दॅट वी गेट जे गोंयकारांक गेले शीत कोडी म्हणटी सारकी आनी नुस्त्या म्हणटे एक स्टेपल फूड आहा तेजेर तूं कितें स्टेप्स घेता आतां टॉयलेट फिशर वेसल्स आहाय थिंगा जेटीचेर बी टॉयलेट्स बेजीक फेसिलिटीज नाय लास्ट टायम थिंगा कॉलेरा जालें काय ना एपिडेमिक जालें इन कुडबॉन सॉरी इन दॅट काबुलोसी एरिया आनी कुडबॉन एरिया तेन्ना जालें तेन्ना करेक्ट मी इफ आय एम रॉंग जस्ट सी वेर एक्झॅक्टली कुडबॉन जालो दिसपाक ते चड तेन्ना थोडे जाण टार्गेट केले एक मिनट सुगत थोडे जाण टार्गेट केले आनी भलत्या मनशांक त्रासां उडयले इज इट दॅट यू आर गोइंग टू डू द सेम थिंग कोणा टार्गेट केले आनी तांकां त्रासां उडयले कोण जाय जाणांगे हे मेले जाय जाणांगे मनीस मेले वर्कर्स डायड बट यू टार्गेटेड अ फ्यू फेलोज are you waiting for another incident and target some more fellows like for example tu gele ata am gele rashalan trawler thing park kortay tin kai facility na I sangila I have told the collector I have taken assurance from the revenue minister that collector will tell him to remove it will you make arrangement to see that they are going somewhere else LED fishing aje poilu ulayla mi I don't want to repeat that thing because LED fishing there is a lot of issues नुस्त्याक आमी सांबाळपाक जाय फॉर नेक्स्ट जनरेशन आमी जर तर सार पुसू लागले आनी आमी जर तर स्टेप्स घेनाय that we will be able to not be able to keep something for our posterity so I expect the fisheries minister who is a good friend of mine to see that he takes steps in what I have taken speaker sir thank you speaker sir Shri Nilesh Kabral today and oppose the cut motion speaking on factories and boilers speaker sir फॅक्टरीज आनी बॉयलर्साचें काम ते करता स्पीकर सर पयलीं बील हाडून तेणे 10 वरां केली आनी तितून मातशे विशय वेगळे वेगळे जाले पूण क्लॅरिटी येवपाक इतलेंच मागता की लोकांक सारकें सांगचें कित्याक म्हाजे कडेन खूब जाण येयले हांवें तांकां एक्सप्लेन केलें की 10 वरांची जी काम आसा फॉर यू टू डिसायड 10 वरां मागीर तुमकां विकाक 48 अवर आसचें ना हें सांगून तांकां धाडलें पूण तरी सुद्दां तुमी म्हाका दिसता इट इज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट यू शूड tell the workers who come to you to हे करपाक स्पीकर सर दुसरें जे आसा एज पार्ट ऑफ द इनिशिएटीव तुमी हेल्थ वर्कर्साचे ऑक्युपेशनल हेल्थ कंडक्टर केला 18 मेडिकल स्क्रिनींग कॅम्प केला म्हाज्या मतदारसंघात एकूय करूं ना हांव फॅक्टरीज बॉयलर्साचे वांगडा कितें आसा तें तुमी पळयचे आनी खंय करता तेही आमकां मातशें सांगचें कित्याक फॅक्टरी बॉयलर्स आमचे एरिया भितर फॅक्टरी आसा रजिस्टर तुमचे कडेन आज आमी म्हणटा की फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स सिम्प्लिफाय तुमचे करपाचे एप्लिकेशन बाकीचे गोष्टी तूं करता तेन्ना एकूच लक्ष हाडूंक जाय की म्हाका दिसता पेट्रोलियम इंडस्ट्री जो आसा टँकर बी तुमचे ते फॅक्टरी बॉयलरचे ड्रायव्हरांक आनी तांकां कार्ड लागता एक शेड्यूल दवर तितून मनीस आसूं नासूं तुमी 40-50 तरी ते करूंक सोदता तुमी जर लिस्ट पयलींच डिक्लेअर केलें हे 15 दीस हो
4 महिन्यांनी करतले 6 महिन्यांनी करतले डेट ठरवून जाल्यार बाकीचे जॉईन जातले सो एक तेजेर एक मातशें लक्ष घालचें हें न्ही की तुजो आसा तो फॅक्टरी डायरेक्टर सांगल्यार करता पूण एक सिस्टम घालून पोवचो अशें तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता. दुसरो डिमांड जो आसा डायरेक्टर एनिमल हजबंड्री दुधाची सबसिडी मेळोना तूं दिता काय कितें दिना जानेवारीच्यान दिवना म्हणून तुवें खंय जालें केन्ना हांव आतां दाखयता म्हाका आतां मेसेज घातल्या हांवें विचारलें तांकां जावना मातशें पळय न्ही तुमी लोकांक एक सायडीन कर म्हणटा आतां दुधाची सबसिडी येना कशें लोकांनी दूद करपाचें स्पिकर सर हांव नगो स्पिकर सर तुजें दूद तुमचें तें दूदवाले तुमचे कडेन येनासता म्हाका स्पिकर सर एकदां हे बारीक समाजाच्या लोकांक जर सबसिडी जर टायम टू टायम मेळना जाल्यार कशें जातलें ही जबाबदारी मिनिस्टर तुम्ही करपाक जाय. जानेवारी फेब्रुवारी मार्च एप्रील मे जून जुलय जालो 7 महिने जाले स्पिकर सर सबसिडी ना आनी कशें तुमचे सबसिडीचे चलता तेंचे स्पिकर सर मातशें तुजें करून घेवचें. तुम्ही प्रॉमिस केल्लें की जशें आज एग्रीकल्चर कॉलेज केल्या वेटनरी कॉलेज करता म्हणटलें तूं आजून खंय पावली ती करपाची इच्छा ना तुमची काय काय मातशें सीएमा वांगडा लावन करून घ्या. ऑनरेबल सीएमा वांगडा वेटनरी हॉस्पिटल आमचे वेटनरी हॉस्पिटल कुडचड्यार ना सांगे तालुक्यान आसा ते फर्स्ट फ्लोराचेर गोरवां कशी आमी व्हरतले वयर खबर ना मातशें लक्ष घाल मिनिस्टर साहेब तुमी आमच्या भागार येना तुवें आपोणाची थिवी कॉन्स्टिट्युन्सी आनी वयर धरता ते सारकें येवपाचें नांवच काडना आमकां फिशरीज ना पूण एनिमल हजबंड्री पशुपालन आमचे कडेन आसा तेजेर तूं लक्ष घाल तूं केन्ना येवना आमचे ते सायडीन ते फर्स्ट फ्लोरार कशें वयतले एनिमल घेवन वयर मातशें लक्ष घाल स्पिकर सर आज स्किमी खुबश्यो आसतल्यो पूण त्यो स्किमी कितल्यो इफेक्टीव आसा आनी कितल्यो भाशेन तुमी ते फुडें व्हरतले आमकां खबर ना पूण तुवें एक 24 वरां एनिमल एमर्जन्सी मॅनेजमेंट सिस्टम चालू केल्या आतां ती 24 वरां चलता वो ना चलता म्हाका खबर ना की लोक आमकां सांगता की ती चलना म्हणून चलता जाल्यार तुवें स्पश्ट करून मागीर सांगचें चलता आनी कितले जाणांक तुवें एनिमलां ते 24 वरां वाचयली कितले केले हें एक मातशें लक्ष हाडून दिवचें स्पिकर सर आज पोल्ट्री फार्म सगळी ऑलमोस्ट बंद पडलेली आहा आमच्या गोंयांत थोडीशी चलता तांकां तुमी कशी मदत करपाक शकता. आज डिमांड खूब आहा गोंयांत कित्याक ट्युरिस्ट खूब येता पूण गोंयांत पोल्ट्री फार्म जी चलताली पयलीं सगळी बंद पडल्या आनी चालू करपाचे हितू भितर तेंचे म्हाका दिसना हांव म्हणना पोल्ट्री सगळे पोल्ट्री वेदर इट इज ऑल टायप्स ऑफ पोल्ट्री तुवें लक्ष घालचें अशें रिक्वेस्ट करता स्पिकर सर आज आमी जे स्पेशल जे गोट्स तूं ब्रिडींग खरेदी करपाच्या फार्मान करता चलता काय कितें तुजे 10 फार्म येदे व्हडले फार्म आसा स्पिकर सर हांव नगो थंय कितें चलता तें मातशें लक्ष घालचें नाजाल्यार हांव सोच करचें कितें तरी करचें बाबा लोकां खातीर जावचें हांव म्हणना कितें काम करता ना करता तेजें हांव कांय उलयना पूण एक लक्ष घालून मातशें 10 फार्माचेर लक्ष घालून तूं वचून पळोवचें नाजाल्यार म्हाका घेवन वच हांव येता तुजे वांगडा केन्ना फिक्स कर दीस आमी ह्या म्हज्या मतदारसंघात पडना आमी थंय वयताले पूण आतां थंय परिस्थिती तशी ना आनी ग्रीन फॉर्डर जो आसा म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा तुका की तुम्ही स्वतः 65,000 घेवन ते ग्रीन फॉर्डर तुमचे 10 फार्मां लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागा तो रोवन लोकांक दिवचे मागीर तुका कळटलें ग्रीन फॉर्डर कशें करपाचें आहा कित्याक आज लोकांक एनिमल्सांक जे फॉर्डर हाडूंक पडटा भाज्यां हाडूंक पडटा हे तुमी जर तुमच्या 10 फार्मार रोयले बाकीचे तुमी बंद करा फॉर्डरच रोवन लोकांक दिवपाचो एक काम करचें अशें विनंती करता. स्पिकर सर आज गोवा मीट कॉम्प्लेक्साचेर हांव उलयना कित्याक पोतून विजयान म्हणजे 10 फावटी नांव घेतलां काबराल करून तुका आनी पोतून सांगना पूण तुका लक्षान येयलें आसतलें तो कितें म्हणटा तो तेजेर तुमी लक्ष घालचें. आज स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंटाचे म्हाज्या मतदारसंघान तुवें दिला हेल्प केला आनी आमच्या मतदारसंघाची ती शिकेरी व्हरता आनी तो बरें काम करता ताका गाडी दिला पूण म्हाजें तुमकां एक रिक्वेस्ट आहा तो बरें काम करूंक सोदता पूण तुमी पळय ती सायन मार म्हणटा पळय कोणा ताका कॅटल पावंडर हाड आनी कोणा आहा पळय म्युनिसिपालिटी आहा पळय कित्याक अल्टिमेटली तो खंय भायली गुरवां हाडची ना तेणे जर कंपाऊंड घेवन तुजो एक ऑफिसर ते बसय खंयच्या हाडली नोट करपाची डायरेक्ट ताका सबसिडी दिवपाची प्रोसेस इतलो लंबाई केला तो बरो विटला आसतलो पयशे दिना म्हणून तो काम करता हांव म्हज्या तूं कित्याक सांगता की म्हाजी दोनूय पंचायती म्युनिसिपालिटी दिना ती काड तशें थंय सायन मारपाची केन्ना काडली डायरेक्ट दी म्हणजे तुज्या एनिमल हजबंडच्या मनशाक तेजे बर्थ सिक्युरिटी त्याने हाडली खंयचेर हाडली सायन मारून ताका दवर न्ही ताका कित्याक सर तो एकटो बरो काम करता मातशें लक्ष घाल मिनिस्टर साहेब आनी ते मातशें कशें करपाक तुवें स्कीम केल्या स्ट्रे कॅटलाचे जाल्यार हांवें सांगलें तुका स्ट्रे डॉग्साचे तूं म्हाका दिसता सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर दिवना हांवें तुका 0 आवर मेन्शन 0 आवराकूय तुका सांगलां हेजेर मातशें करून घेवचें पूण एक लक्षान दवरचें की कितेंय करचें पयलीं लोकांक इंटिमेट करचें रुल्स करचे पयलीं खंयची कुत्री कितें इंटिमेट कर आनी मागीर रुल्स हें कर नोटिफाय कर पेपराचेर छाप नाजाल्यार फाल्यां तुमकां म्हाका लोक मागीर जे आसा पळय ते म्हणटले
जे काल देखून इन्सिडंट फोंड्या जाला स्ट्रे डॉग्साचे हो मातशें तूं सिरियसली घेवचो आनी तितून भितर कोण हेका बी घातला ते म्हाका दिसना ते कोण सिरियसली काम करता तुका शिकेरी जसो आसा पळय तसलोच कोण तुका मनीस घेवंक पडटलो करपाक सिरियसली करपाक ते वयले फोयले भायले हे ते हाडून तेजे कांय जावचें ना स्पीकर सर तुमी लक्ष घालचें अशें रिक्वेस्ट करता आनी एकूच सांगता एज फार एज तुजी एनिमल हजबंड्री जे तुवें केपें भागात तुवें प्रपोज मांडलो ह्या वर्साक की केपें तालुका भितर हॉस्पिटल रेजिडेन्शियल क्वॉर्टर करतलो जागो आयडेंटिफाय केला काय कितें तुवें हा सांग्या तूं केपें म्हटलां सांग्या न्ही तुजे बजेटान स्पिचान तुवें केपें म्हटलां सांग्या सेपरेट तालुका केपें सेपरेट तालुका मातशें लक्ष दवर खंय करता तुका तुवें जर करूं ना हांव जागो दिता तूं करचो हांव सांग्यार करनाका म्हणना सुभाष बाब आमकां मागीर बेजारतलो बेश्टो खंयच्या खंय सांग्यार करचें म्हाका काय ना पूण केपें हें करचें अशें रिक्वेस्ट करता डिस्ट्रिक्ट आत्ता चालू कर 5 मिनटां तर ते स्पीकर सर तू वयर बसला पण बेल म्हणता स्पीकर सर 2 मिनटां सोबत स्पीकर सर एक गोष्ट लक्षात हाडटा की आमचे जे डायरेक्टर ऑफ फिशरीज जरी तर आमचे मतदारसंघात फिशरीज रिलेटेड जे डायरेक्ट दर्यो ना पूण आमचे न्हंय आसा हांव पोतून तुजे फिशरीज डायरेक्टर जे आसा बरे आसा पूण ते कित्याक आमच्या मतदारसंघात लोकांक येवन हेल्प करना खबर ना तुमचे स्टाफूय आसा ताका मातशें धाडचें आमचे न्हंये खूब आहा केज फिशींग करपाक आमकां आमचे हेतू शिकयचे हांव तुका मनीस दिता करपाक इंट्रस्ट आहा आतां तांकां कितें जाता की जे पर्यंत तूं घालना म्हणजे डिपार्टमेंटान एक केज फीश ते दर्यान घालना स्वीट वॉटर ऑर बॅकरीज वॉचरान घालना ते पर्यंत ते लोक येवचे ना एक तुवें आपणाचो एग्जाम्पल करून सेट करून लोकांक दाखयचो आनी तितून भितर कितें फीश उपतन जाता कितें जाता तितून मातशें घालचें आमचे न्हंय रुंद आसा सुभाष बाबाचेर न्हंय आसा सुभाष बाबाचेर अशीर आसा पूण न्हंय आसा न्हय सुभाष बाब सो ते बॅक वॉटर फिशींग ते केज फिशींग थंय मातशी करची अशें रिक्वेस्ट करता आज लोकांनी खूब उलयता हांव फाटल्या उलयल्लो विधानसभेन आनी फ्रेश वॉटराचें तुका आतां हांवें सांगलां कशें तुवें स्किमीक पयशे दवरल्या पूण जे पर्यंत तूं येवन स्वता ते केज घालून दाखयना ती पर्यंत फुडें वयचें ना आज आमच्या मतदारसंघात जे सबसिडी तूं डिझेल वेट दिता ती पोतून बंद केली पोतून चालू केली आनी हेका कोणाक ते आमचे डिझेल फिशींग ट्रॉलराचे पूण ते मेवना खबर ना पूण तुवें व्हॅन चालू केल्ल्यो खूब पयलीं डिपार्टमेंटान तुज्यो त्यो व्हॅनाक भितर फीश दिवपाचें काम हें म्हाका दिसता तुमचे गोंयचे लोकांक बरे भशेन फीश पावचे एट अ सबसिडायज रेट हे तुजें लक्ष घालचें अशें विनंती करता एक्वा गोवा मेगा फीश फेस्टिवल तुमी वर्सावर्स करता पूण एकूच जाग्यार केला म्हूण आमचे सुभाष बाब आमचे मतदारसंघाचे लोक तुजे हांगा बी पावचे ना पयस पडटा ते लोकांक तूं एक्वा मेगा फीश फेस्टिवल करता टू गीव पीपल इनसायट ऑफ फिशींग म्युजीक आसा ते ओके आमचो जीटीसी चेअरमॅनूय करता जीटीसी चेअरमॅनूय त्याचे मतदारसंघात करता पळय मतदारसंघात पळयता तूं आमचे सादे हे वर्सा ते एरिया भितर खंय तरी सेंट्रल लोकेशन आमी दिता थंय येवन करचे लोकांक येवपाचे येतले एटलिस्ट ते तूं करता तुमी कितें हाडटा वेल्यू भितर करचे अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक लोकांक जे मागीर ते कळटले तूं कितें करता कित्याक आमचे लोक थंय पावना सगळे तुका स्पीकर सर परतून एकदां डिमांड्साक सपोर्ट करता आनी कट मोशन फाटल्यान घेवचे मिनिस्टर सांगतलो ओपोज करता आनी बीएससी फिशरीजाची जे तुवें आतां एनिमल हजबंड्री तुवें केला फिशरिंगाची कॉलेज करूं ना ऑनरेबल सीएमान अग्रिकल्चर कॉलेज केली ही तूं करची कित्याक आज भुरगीं हांव नको तूं ताका स्कॉलरशीप दवरला 41 lakhs बजेटान तुजें प्रोविजन आसा बीएससी फिशरीन जर शिकता जाल्यार तांकां धाडपाक सो एक ती कॉलेज हे वेटनरी हॉस्पिटल करता पळय वो आनी खंय आयडेंटिफाय करून एक फिशरीज कॉलेज गोंयांत करची ताचे खातीर परतून एकदां थँक्यू म्हणटा सर आनी बारी बेल मार Speaker sir, I rise to support my cut motion and oppose the demands. Speaker sir, पयलो आमी पळोवया जो मीट कॉम्प्लेक्स हे आसा त्याचे स्पीकर सारकी जाल्ले आसा जो नेट वर्थ आसा तो -0.61 जाल्लो आसा सो हेज्या बाबतींत जो सीएजी रिपोर्टान हे क्लियर दाखयल्ले आसा तशेंच जो अकाउंट्स एरिया पेंडींग उरलेलो 2022-23 तो अजून पर्यंत कांयच जाल्ले ना सो हे उत्तर म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा तशेंच एनिमल हजबंड्रीच्या युटिलायझेशन पेंडींग उरलेलें आसा जे युटिलायझेशन सर्टिफिकेट 83 अमाउंटींग 83 आणि टोटल जो अमाउंट आसा तो 25.22 crores आसा एज पर सीएजी रिपोर्ट स्पीकर सर
आमी पळयता एनिमल हजबंड्री आनी वेटनरी सर्विसीस जे आसा तांकां जो फंड एलोकेशन आसलो जो गेल ते फावट आसलो तो 180 म्हणल्यार 24-25 वो 180 करोड जातलो आनी ह्या वर्सा 25-26 61 करोड जाल्लो आसा म्हटल्यार 19 करोड कमी एलोकेशन जाला आनी स्पीकर सर हेजो इफेक्ट जो आसा तो आमकां सारको कळोन येता तो म्हणजे ज्यो स्किम्स आसा ब्रिडींग ऑफ लोकल काव स्कीम एका गेलते वर्सा 3 CR आसलो आनी हे फावट 1.5 CR दिल्लो आसा दूध ग्राम योजना जो आसा ताका गेल ते फावट 80 lakhs जातलो हे फावट 45 lakhs आसा स्कीम फॉर रेस्क्यू एनिमल वेलफेअर 250 CR आहले 2.50 CR आहले हे फावट 1.50 CR आसा एनिमल एमर्जन्सी मॅनेजमेंट स्कीम गेल ते फावट 3 CR आहले हे फावट 1 CR आसा मास ड्रॉईंग ऑफ कॅटल बफेलोज गेल ते फावट 6 lakh आहले हे फावट 3 lakh आसा रेडिओ फ्रिक्वेन्सी डिवाइस गेल ते फावट 15 lakhs आसले हे फावट 5 lakhs आसा असिस्टंट टू फार्मर्स फॉर इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ पोल्ट्री युनिट गेल ते फावट 40 lakhs आसले हे फावट 20 lakhs आसा कॅश सबसिडी फॉर बर्ड्स एंड केजीस गेल ते फावट 20 lakhs आसले हे फावट फक्त 3 लाख आसा स्टेट एडवायझरी बोर्ड फॉर एनिमल वेलफेअर गेल ते फावट 104 lakhs आसले हे फावट फक्त 31.50 lakhs आसा The Goa Stray Cattle Management Scheme 2013 एका गेल ते फावट 20 CR आसले हे फावट फक्त 15 CR आसा स्पीकर सर हितून इतलेंच कळटा की जो फंड एलोकेशन आसा तो कमी केल्लो आसा कितलेशे जाणांनी डिमांड घातलेलो आसा आमदारांनी तेंच्यान सांगला हे करपा आतां काब्रालान पासून म्हटलें आपणाक हांगा येवन खूब कितें करपाक जाय म्हणून मात हे समज जो फंड आसा तो कमी केलो जाल्यार ते कशें जातले हो आनी एक प्रश्न आसा सो मिनिस्टर हेच्या बाबतींत कितें करतलो हेजो उत्तर आमकां जाय स्पीकर सर आतां आमी फुडें या आमी टोटल लिस्ट ऑफ प्रपोज्ड मेन्शन्ड इन एनिमल हेल्थ एंड वेलफेअर पॉलिसी जी आसा 2020-2025 ही अजून पर्यंत सारकी इनिशिएट जावंक ना सो आमी मुद्दम प्रपोजल खंयचे इम्प्लिमेंट अजून जावंक ना ते सांगता स्पेसिफायड एवियन हेल्थ फॅसिलिटी ही जावंक ना पोस्टमॉर्टम एंड इन्सुलेटी फॅसिलिटी ही जावंक ना creating of a database and mapping of all AWOs, NGOs, Goshalas, all veterinary clinics, hospitals with the GSH or WB. Yes, Amna. Development of Android and iOS based app for reporting and addressing animal cruelty cases as per law. Yes, Amna. एनिमल चेकपोस्ट जावंक ना काव हॉस्टेल्स एंड डेअरी इस्टेट्स जावंक ना स्पीकर सर हे सगळें पेंडींग उरलां हे केन्ना पर्यंत जातलें हेजें म्हाका उत्तर मिनिस्टरा कडल्यान जाय स्पीकर सर डिपार्टमेंट हॅज नॉट अपॉइंटेड एनी एजन्सीज फॉर 24/7 एनिमल रेस्क्यू हेल्पलायन्स ही प्रत्येक वेळा आमी हो डिमांड घातलेलो मात अजून पर्यंत ती एजन्सी अपॉइंट जाल्ली ना आनी अशेंच जाता कित्याक रातचे वेळार जी हॉस्पिटला पासून बंद आसता तेन्ना आमकां कोणूच मेळना सो आमकां प्रायवेट कोणाक तरी आपोवचें पडटा फोन मारून आपोवचें पडटा तेन्ना कितें ना कितें जाता सो हें केन्ना पर्यंत इम्प्लिमेंट जातलें हें मिनिस्टरान सांगपाची गरज आसा स्पीकर सर तशेंच आतां कितलोचो जो फंड आसा तो अनयुटिलायज उरलेलो हेच्या पयलू नेक्स्ट स्पीकर सर आमी घेवया दुसरो डिपार्टमेंट तो म्हणजे फिशरीज आता फिशरीज डिपार्टमेंट खूब इम्पॉर्टंट आसा कित्याक गोंयचो एक वन ऑफ द बिगेस्ट ऑक्युपेशन म्हणजे तो फिशरीज आसा आनी फिशरीजान हांगाय अशें जालां की कितलोसो अमावंट जो आमी सपोर्ट प्रायज म्हणटा आनी सपोर्ट दिता सबसिडीज दिता ते पेंडींग उरल्या स्पीकर सर आनी तुमकां मुद्दम सांगता फायनान्शियल असिस्टंट फॉर कन्स्ट्रक्शन एंड परचेज ऑफ वुडन FRP फिशिंग वेसल्स फॉर फिशरमॅन हेजो टोटल अमावंट जो आसा तो 20,08,000 पेंडींग उरला फायनान्शियल असिस्टंट टू फिशरमॅन फॉर परचेज ऑफ फिशरीज गिल नेट रिवल नेट आसा तो तेजो टोटल अमावंट जो आसा तो 23,21,190 पेंडींग उरला फायनान्शियल असिस्टंट फॉर परचेज ऑफ फ्युअल पेट्रोल टू द फिशरमॅन फॉर ऑपरेशन ऑफ आउटबॉक्स मोटर्स वो टोटल 2,21,96,000 हो पेंडींग उरला हो कितलो अमावंट आसा कित्याक आयज फिशरीज आमच्या फुड्यान खूब जाण येता हो अजून पर्यंत जावंक ना सो केन्ना जातलो स्पीकर सर तशेंच फायनान्शियल असिस्टंट टू रजिस्टर्ड फिशरमॅन सोसायटी 1,50,000 पेंडींग उरला the Goa value added tax based on subsidies on HSD oil consumed by fishing vessels
हो टोटल 21 CR 79 lakhs 71,000 हो इतलो पेंडिंग उरलो, हो बॅकलॉग आसा स्पीकर सर, कित्याक ही जी स्कीम आसा ही आतां सद्याक डिसकंटिन्यूड केल्या. सो हो बॅकलॉग अजून पर्यंत कित्याक क्लियर जावना, कित्याक गेली फाटली 3 वर्सांचो बॅकलॉग तो अजून पर्यंत क्लियर जावना. हे मिनिस्टरान नोट करूंक जाय आनी आमकां उत्तर दिवपाक जाय की केन्ना पर्यंत हो क्लियर जातलो. स्पीकर सर, तशेंच प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना जो आसा हेजो टोटल 2 CR 75 lakhs हो पेंडींग आसा. स्पीकर सर, इतलो जो अमाउंट हो पेंडींग आसा आनी आतां फंड जो आसा तो फंड कमी दिला. सो फंड कमी दिला आनी हितून हे कशें क्लियर जातले हो एक व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा. आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान हे सांगपाक जाय आसलें की इतलो आमचो बॅकलॉग उरलेलो आसा हो आमकां क्लियर करपाक जाय आनी समज आमकां फंड कमी दिलो जाल्यार हो बॅकलॉग जो आसा तो क्लियर जावची ना. सो हे केन्ना जातले, कशें जातले हेजे क्लॅरिफिकेशन म्हाका मिनिस्टरान दिवचें पडटलें. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया जो आमी पळयता की कोस्टल एरिया जो आसा आमची तेका सर्विलन्स जो मॅनेज करपाक जाय, CCTVs जाय, ते CCTVs आमी पळयता आसतना आमकां रिप्लाय येयल्या तितून फक्त 2 फिशिंग जेटीचेर CCTV कॅमेराज आसा, बाकीचे खंयच ना. हांगा ड्रोन सिस्टमाचे आमी उलयताले, हेच्या पयलीं म्हणटाले ड्रोन सर्विलन्स हे खूब गरजेचे आसा म्हणून. मात हे बसून अजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जावंक ना आनी तेका फक्त 75 lakhs म्हणून ऑपरेशनल हे दिल्लो आसा तुमी. स्पीकर सर, आमी सानंद्रे मतदारसंघात आमी पळयता तेन्ना एक मोठो जो प्रोजेक्ट हाडपाक सरकार सोदतालो तो म्हणजे मरिना प्रोजेक्ट, एक प्रायव्हेट एजन्सीक लावन. आतां ती प्रायव्हेट एजन्सी आमी प्रत्येक वेळा मिनिस्टरा कडेन मागले की तुमी येवन ही जी सायट आसा ती मुद्दम विजीट करचे, कित्याक आमचे ST फिशर फोक्स जे आसा ते ह्या एंटायर स्ट्रेच जो आसा स्टार्टींग फ्रॉम श्रीगांव जावं आमचे बांबोलीम जावं नावशी जावं काकरा जावं ऑशेल जावं दोनापावल ही एंटायर आळीबाव ही एंटायर जो स्ट्रेच आसा तो ST चडशे ST भाव आमचे फिशर फोक्स आसा आनी ते सगळे हेजेर डिपेंडंट आसा. सो अजून पर्यंत मिनिस्टर म्हटल्यार हांवें लेटरां केल्ली, म्हाका अजून पर्यंत कांयच रिप्लाय येवंक ना. कित्याक म्हाका तुमचे कडल्यान कन्सर्न म्हटल्यार आमचो मिनिस्टर जो आसा तेणेन कन्सर्न पळोवपाक जाय की एक्झॅक्ट सिच्युएशन कितें आसा, कशें ते डिपेंडंट आसा. आमी समज असो मरिना प्रोजेक्ट हाडलो नाल्यार कितें इफेक्ट तांकां जातलो हेजी स्टडी म्हाका दिसता मिनिस्टरानूय करपाक जाय. हांव परत एकदां तांकां आव्हान करता, तांकां आपयता मुद्दम तुमी येवचे आनी ही जी एंटायर एरिया आसा ती विजीट करची. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की ट्रायबल सब प्लॅन हेज्या अंतर्गत आमकां फंड मेळटा. सो हो जो फंड आसा तो गेल्या वर्सा म्हणजे 24-25 ह्या वर्सा 39.17 lakhs पेंडींग आसा. सो हो जो फंड आसा तो ह्या सबसिडी जावं कितें आसा जावं कितें काम आसा आमच्या मतदारसंघानूय काम आसा तेजेंय घेवचें, कारण असो पेंडींग दवरचो ना, पयलूच फंड कमी आसा. स्पीकर सर, तशें आमी फुडें पळोवया जे आतां तुमकां सांगली एक ती वेट बेस्ड सबसिडी जी आसली HSD ऑयल कन्झ्युमर, ती फिशींग वेसल जी आसा तांकां नोव्हेंबर 2012 पेंडींग आसा. आतां खूब फावटी हो डिमांड येयलो, हांव तुमकां बेनिफिशरीज सांगता. टोटल जे बेनिफिशरीज पयलू आसले 2020-21 621 बेनिफिशरीज आसले, 2021-22 463 बेनिफिशरीज आसले, 2022-23 577 बेनिफिशरीज आसले. आनी स्पीकर सर गेले ती 2 वर्सां म्हटल्यार 23-24 नील, 24-25 नील, कित्याक ही जी स्कीम आसा ती डिसकंटिन्यूड केली. आतां स्पीकर सर ती पयलू म्हणजे त्यांचे पेंडींग बॅकलॉग जे आसा ते केन्ना क्लियर जातले ते खबर ना, पण ही स्कीम जी आसा ही खूब तांकां बेनिफीट जाताली, कित्याक आयज खूब रेटी वाडलेली आसा. म्हाका दिसता तुमकां मिनिस्टराकूय खूब जाणांनी सांगलां आसतलें, पण हे रिस्टार्ट जावपाक डिझल सबसिडी जी स्कीम आसा ही रिस्टार्ट जावपाचें तुमी सुरवात करपाक जाय. आनी केन्ना करतले, कित्याक हेच्या पयलू डिपार्टमेंटान आमी एक लेटर घातलेलें तितून आमकां रिप्लाय येयल्लो की अजून पर्यंत आमी डिसिजन घेवंक ना म्हणून. तो डिसिजन केन्ना जातलो तो मातसो आमकां उत्तर दिवचो. स्पीकर सर, तशेंच आमी आनी एक स्कीम जी पळयता, आयज खुबशे कॅनोल ओनर्स जे आसा जे आमचे नुस्त्याक वयता तांकां एक स्कीम आसा ती म्हणजे आउटबॉक्स मोटर जी फिशरमॅन आसा तांकां स्कीम आसा पेट्रोल फ्युअलाक लागून सबसिडीज. आतां स्पीकर सर पयलू कितली ही स्कीम जो अमावंट आसलो, सॉरी टोटल जी आहली ती 1700 लिटर मॅक्सिमम फ्युअल मेळटाले एट द रेट ऑफ 30 रुपीज, आनी तेन्ना टोटल जो अमावंट जातालो तो 51,000 जातालो. आनी आतां स्पीकर सर आतां तो जो हे आसा तो 1,000 केला आनी 1,000 स्पीकर सर करून तो 30,000 हे टोटल अमावंट जाता पेट्रोल अलावन्स आसा. आनी स्पीकर सर ST तो आसा तो 1,100 लिटर्स केल्लो आसा. सो स्पीकर सर तांकां 33,000 जाता. स्पीकर सर हो तांकां पावना, हेच्या पयलींय तुमकां सांगलेलें, गेले ते फावटी आमी डिमांडान हेच उलयल्ले, पण अजून पर्यंत तुमी तो रिफ्रेश रेट जो आसा डिफरन्स जो
जो आसा तो अजून पर्यंत दिल्लो ना. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की पयलींची जी रेट आसली रिइंट्रोड्यूस ती रेट करची, नाजाल्यार आयज तुम्ही पळयता आसतले ते आमचे नुस्तेकार भाव अजून पर्यंत बऱ्यापैकी नुस्त्याक वयता, पण ती रेट तुम्ही कमी केली, जी वाडोवपाक जाय आसली. आयज म्हारगाय वाडलेली आसा, तुम्ही वाडोवपाची सांडून ती कमी केली. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की बेगानच्या बेगीन तुम्ही रेट वाडोवची. स्पीकर सर, तशेंच आतां खूब फावटी आतां आमचे हितून एरियेन कशें आसा, आमचे जे वडेकार आसा ते नुस्त्याक वयता. आतां जे रांपोणकार आसा, आमचे मागकार आसा, तांकां एक प्रॉब्लेम जाता. हे गेले ते फावट आनी एवरी असेंब्लीन आमी काडटा की कोण येता भायरसून व्हडल्यो बोटी घेवन येता, ते नुस्तें घेवपाक वयता आनी आमी एवरी टायम कंप्लेन करता, आमचे नुस्तेकारूय कंप्लेन करता. सो तेका लागून जो आमी सर्विलन्स सिस्टम जावं तुमचे पुलीस जे आसताले ती पुलीस फेसिलिटी ना, तो येना टायमार ते आमकां एवरी टायम तशें कंप्लेन्स करता. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन ते वाडोवन घेवचे, सीएमा कडेन मागचे की ते बेगानचे बेगीन दिवचे म्हणून. स्पीकर सर, आनी एक प्रॉब्लेम जाता आमच्या वाठारांत, तो म्हणजे शिरगांव आनी जुवारी इनलँड वॉटर म्हटल्यार एक आयलँड टायप आसा, थंय एक प्रॉब्लेम जाता. तो म्हणजे कार्गो बोट थंय डिप्लॉय जाता आनी ती कंटिन्युअस डिप्लॉय जाता. आतां हेजेर म्हाका दिसता मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची गरज आसा की थंय डिप्लॉय केल्या कारणान आमचे ज्यो बारीक पोने आसा तांकां खूब त्रास जाता. सो मिनिस्टरान मातशी दखल घेवची आनी ते थंय डिप्लॉय करपाक मिन्स तांकां दुसरे कडेन शिफ्ट करचे, जे करून आमच्या लोकल जे फिशर फोक्स आसा तांकां त्रास जावचे न्ही. स्पीकर सर, आमी पळयता ते कोस्टल पुलीस, हांवें हेच्या पयलीं रिक्वेस्ट केल्ली की कोस्टल आमच्या आक्षी हांगा पयलू थंय हे डेपो आसलो, आतां तो कांयच ना. सो ते कोस्टल पुलीस केन्ना पर्यंत येतले, कित्याक अजून पर्यंत ती रिप्लाय दिवना की केन्ना पर्यंत कोस्टल पुलीस तुमी डिप्लॉय करतले ही एंटायर टेरिटरी मॉनिटर करपाक. ही एंटायर सो आमचो हो फूल जुवारीचो जो बेल्ट आसा तो मॉनिटर करपाक लागून केन्ना येतले हे एक आश्वासन आमकां दिवचें. स्पीकर सर, तशेंच आमी ड्रोन सर्विलन्स म्हणून हो जो कॉन्सेप्ट आसा हो मिनिस्टरान पयलू सांगलेलो आपूण करतलो म्हणून, तो अजून पर्यंत तेंच्यांनी इम्प्लिमेंटेशन केन्ना जातलें, फुडें कशें आसतलें हेचे अजून पर्यंत हे दिल्लें ना. हे महाराष्ट्रान बीन चलता. सो हे केन्ना जातलें, ही जी तारीख म्हटल्यार खंयच्या म्हयन्यान जातलें तेजी तारीख आमकां दिवची. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की गोंयच्यो ज्यो जेटीज आसा, आतां त्यो जेटीज ज्यो अपग्रेड करपाच्यो आसल्यो आतां आमी पळयता पेंडींग उरलेल्यो आसा. कोर्तालीम, शापोरा, मालीम, कुडबॉन आनी तोलपॉन जेटी हे अजून पर्यंत पेंडींग उरला आनी हो विशय एवरी टायम आमी काडटा. गेले ते फावट पासून आमी काडलेलो, अजून पर्यंत तो पेंडींग उरल्या. सो कित्याक लागून पेंडींग उरला आनी हे काम केन्ना कंप्लीट जातलें हेजो आमकां उत्तर मिनिस्टरा कडल्यान जाय. स्पीकर सर, डिपार्टमेंटा कडेन सारको रिकॉर्ड ना की कितलो जें नुस्तें आयज तुमी पळयता गोंयांत खुबशें नुस्तें इम्पोर्ट जाता, गोंयांत येता. आतां गोंयांत येयल्या कारणान ती नुस्त्याची जाय तशी रेट वाडयता. आतां भायले स्टेटीच्यान कितलें नुस्तें येता, कितलें नुस्तें आमकां मेळटा आनी गोंयचें कितलें नुस्तें आसा हेजो अजून पर्यंत डेटाच कांयच ना. सो हो डेटा जो आसा हो म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान मेंटेन करपाची खूब गरज आसा. स्पीकर सर, आतां आमी जो लास्ट आमचो हे आसा डिपार्टमेंट तो म्हणजे फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स. स्पीकर सर, फॅक्टरीज एंड बॉयलर्सान आमी पळयता की जो डिपार्टमेंट आसा आयज मिनिस्टराची खूब लक्ष आसपाची गरज आसा, कित्याक कितल्योशो फॅक्टरीज खुबशे इन्सिडंट ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर जाता आनी फॅक्टरीजीन जाल्ले आसा. हांव मुद्दम सांगता तुमकां, फटायल सिरियस एक्सिडंट्स फ्रॉम जून 2020 टील डेट हे 44 इंजरीज आसा आनी 17 डेथ आसा. सो हो बारीक हे न्हू, कितलेशे हे जाल्ले आसा आनी हेजो कारण कितें आसा, कित्याक आयज ते सारकें काम जायना. हो जो लक्ष आसा हो जो फॅक्टरीज इन्स्पेक्टर आसा तेंच्यांनी वचून तेजेर सारकें लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की एक इन्सिडंट जालो आनी गेल्या त्या विधानसभेन तो हांगा मांडलेलो, तो म्हणजे सिप्ला जी फार्मा कंपनी आसा तितून 2 जाण त्या इन्सिडंटान पिड्यार जाले, जो कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आसले. आतां ते 2 जाण पिड्यार जाले, बॉयलर हें जालो, बंद जालो म्हणून ते हे व्हडलो इन्सिडंट जालो 25/7/2024. आतां ताका 1 वर्स जालें आनी तेन्ना आमकां मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्लें की हेजेर थरर इन्व्हेस्टिगेशन करतले, आमी प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करतले आनी कोण कितें केलां तेजेर आमी एक्शन घेतले, आमी फाटीं सरपाचें ना म्हणून. आतांच फटायल एक्सिडंट सबमिटेड टू द कमिशनर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट. आतां हितून स्पीकर सर कितें कळोन येता की तुमचे डिपार्टमेंट आतां हो लेबर इन्स्पेक्टर जो आसा तो मारगांव लेबर इन्स्पेक्टर, आतां हितून इतलेंच कळोन येता एश्युरन्स ऑन द फ्लोर ऑफ हावस दिल्लें की हेजेर थरर इन्व्हेस्टिगेशन जातली म्हणून, मात ती सारकी जावना. आनी हितून दुसरे तिसरो एकटो इंजर्ड जाल्लो, तो लेबर तिसरो इंजर्ड जाल्लो आनी ते इंजराचें सांगता तुमकां. 3rd लेबर हू वॉज इंजर्ड इन द इन्सिडंट हू वॉज अंडरगोईंग ट्रिटमेंट इन हॉस्पिटल. आतां स्पीकर सर थंय कितें जालां,
हांगा रिप्लाय अशी आसा थर्ड लेबर हॅज बीन डिस्चार्ज फ्रॉम द हॉस्पिटल हेज पर द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द मॅनेजमेंट. स्पीकर सर, आता हेजी इन्व्हेस्टिगेशन करपी कोणान करूंक जाय? ह्या लेबर इन्स्पेक्टरान वचून पळोवपाक नाका थंय? आतां तुमकां जो पगार मेळटा तो कित्याक लागून मेळटा तेणें वचून पळोवंक नाका? ते आयज रिपोर्ट अशी दिता की मॅनेजमेंट सांगता तेजेर वागता. सो स्पीकर सर, म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा की ह्या जो मॅनेजमेंट आसा, जे सिप्ला मॅनेजमेंट आसा, तेजेर FIR कित्याक लॉन्च जावना? एज पर सेक्शन 106 क्लॉज 1 BNS हेच्या अंतर्गत तेंचेर FIR लॉन्च जावपाक जाल्ली, क्रिमिनल केस जावपाक जाल्ली, मात ती स्पीकर सर कांयच जाल्ली ना. आनी इन्व्हेस्टिगेशन म्हणटा ती मातूय जाल्ली ना. जे एश्युरन्स आमकां मुखेलमंत्र्यान दिल्लें की हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जातली, हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जाल्लें ना. आनी हे जे ऑफिसर स्पीकर सर आसा ते स्पीकर सर अशे रिप्लाय दितात आनी वचून पळय पासून ना. सो स्पीकर सर, म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान एक रिप्लाय जाय की बाबा तुमचे तेजेर लक्ष आसा, हे जे ऑफिसर्स आसा, हे जे इन्स्पेक्टर आसा, हे पळयता काय ना? कित्याक हे सिरियस एलिगेशन हांव करता. कित्याक हेंचें लक्ष ना, हे आपणाक जाय तशें ते मॅनेजमेंटाक जाय तशें करता. आतां ते रिप्लाय दिता आसतना अशें दिवप स्पीकर सर हेज पर द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द मॅनेजमेंट, हितून क्लियर कळटा की हे फितूर जाता. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की जाता तितले बेगीन तेंचेर FIR करची. तुम्ही समज सारखे आसा नाल्यार FIR करची आनी हेजे जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी न्याय मेळोवन दिवचे. आनी अशी कितलेशे कंपनीन अशें घडटा आसतलें. सो हे घडटा पळय ते आमी अशें लिपोवंक शकना. ते मॅनेजमेंटाचे सेफ्टी प्रिकॉशन्स आनी जे सेक्युरिटी आसा ती पळोवपाक जाय. हांगा रिपोर्ट फूल आसा, तो हांव रिपोर्टान वचना. कारण कित्याक वचना की हांव पयलूच तुमी रिप्लाय अशें दिता इन्व्हेस्टिगेशन करूंक ना. सो हे इन्व्हेस्टिगेशन केन्ना जातलें, कशें जातलें आनी हेंचेर एक्शन जातली काय ना, हेंचेर FIR जातली काय ना, हेजो रिप्लाय म्हाका मिनिस्टरा कडेन जाय. थँक्यू. देव बरें करूं. Sri Benzi Vegas. Because I stand by to oppose the demands and support my cut motions. Speaker sir, I will be very brief and to the point. Demand number 66, Speaker sir. जायते जाण आमी उलयत गेले in support of एक 5,000 square meters land fisheries department. हो टॉपिक कॉमेस जाल्लो, हांव आमदार जाच पयलो in 2020, specific 21st of August 2020, Speaker sir, आमी एक proposal दिल्लो, गव्हर्मेंटाकूय दिल्लो, डिपार्टमेंटाकूय दिल्लो आनी फिशरीज युनियन मिनिस्टराकूय हो प्रपोजल दिल्लो. हे प्रपोजलाक कित करूं जाता? आमगेले बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या फिशरमॅनाक, बाणाले फिशरमॅनाक बघून कित करूं जाता? फिशींग नेट, वायंडींग स्पेस, धाकटेशी आयसा अरेंजमेंट, धाकटेशें म्युझियम. So proposed triangular partnership model towards setting up a state-of-the-art shrimp and finfish hatchery in Benavlin by Niz Rampunkarancho एकवट हो प्रोजेक्ट तुमकां दिल्लो आनी हे प्रोजेक्टा आसोन तेनोसोन आमी हेजे चर्चा कॉमेस केली की ती 5,000 जमीन आमकां दिवची आनी वेरियस वस्तू करची म्हूण. आमचे बरा हे प्रोजेक्ट कोता आसो कोंको म्हणून आमगेलो अलेक्स म्हणून एक फिशरमॅन आहलो, आज ना तो आमचे बरार, पूण तेणें भरपूर हेल्प केल्लो आखो प्रपोजल रेडी करपाक. सो ही लँडाची युजेज आमकां दिवची आनी जेन्ना तूं थिंग वयता इन्स्पेक्शन कोता तुवें म्हाकाय सांगचें. कीप इट इन टू मायंड बिकॉज आय वॉज द फर्स्ट वन टू स्टार्ट दिस मच बिफोर आय वॉज इलेक्टेड. स्पीकर सर, दुसरें म्हणटाय तें नोस्त्यार, हेजी हांव तुका जायत पाट उलयलां, ट्रेनिंग वॉल नोस्त्यार म्हणटाय तें काविलोसीम बॉर्डरीचेर म्हणजे मोबरार जे रिवर साल आनी एरेबियन सी मेट थिंगा नोस्त्यार म्हणटाय थिंगा 500 मीटर पयलें एक ट्रेनिंग वॉल बांदपाक जाय. हेजी आमी भरपूर चर्चा केलो. आम जिखल्याय तेन्नासून 2022 आसून हांवूय आनी आमदार क्रुजूय हेजे उलयताय. तुवें म्हाका सांगलो आहा की तुवें दिलो आहा म्हूण मुखार. हेजे मातशें कितें पूण टेबल करचें आज डिपार्टमेंटाक सांगचें तुवें कित दिलो आहा नोस्त्यार प्रपोजल कित घायलो आहा, सेंट्रलार कित पेपर आहाय ती घायलोय ती मातशें टेबल ऑफ द हावस तुवें एक पाट दाखोवचें आमकां सो वी नो वेर वी आर. स्पीकर सर, हांव थोड्यो वस्त सांगूंक सोदिता वेर इट कम्स टू फिशींग. ओल्डस्ट ट्रेडिशनल वे दांड्या रापूण म्हणटाय तेका आमी. आतां ती दांड्या रापूण भर तोड जाण कोताय. ह्यो वस्तू तुवें रिवायव करपा जायो, सपोर्ट करपा जायो. दांड्या रापूण मारपाक जे आदले आहाय ते आदले आतां नये जे फिशरमॅन जाताय भुरगे आमगेले हे ट्रेडिशन घेताय तांकां शिकोवपाक, तांकां ह्यो फेसिलिटीज दिवपाक तुका ह्यो वस्तू तुवें प्रोवायड करपा जायो. कांटाळ म्हणटाय आमी आतां गिल नेट म्हणटाय कांटाळीक. ही कांटाळ म्हणटाय ती कितकोन कांटाळ करपा जाय, ही कांटाळ प्रमोट करपाक म्हाका सदां तुवें हेजेर लक्ष घालपा जाय. मागीर आमी म्हणटाय डिस्को म्हणटाय ते मिनी पसरींग एक आड नांव डिस्को म्हणटाय. कॅनो जी आहाय धाकटी होडी जी आहाय कॅनोज आहाय हे घेवन ते झाड घेवन वयताय ते डिस्को झाड म्हणटाय.
ट्रॉलर जे वताय ते म्हणटाय पसिंग म्हणटाय मागीर बुल ट्रॉलिंग आसता 2 ट्रॉलर घेवन वताय हुक फिशींग आसता स्पीकर सर ह्यो सगल्यो भाशेन ज्यो डिफरंट भाशेन नेट आहाय तांकां आमी प्रिजर्व करपा जाय ही आयडेंटिटी आमी प्रिजर्व करपा जाय जाल्यार हुंय तूं एक म्युजियम घालपाचें चिंतपा जाय हांवें आमगेले हे जो प्रपोजल आमी धाडला तुका ह्या प्रपोजला भितर आमी एक म्युजियम दाखयलो आहा आनी हे म्युजियमाक आमी आमगे सगळे फिशरमॅन जे जितले नेणटे फिशरमॅन आहाय आतांचे आनी पयलींचे आदले फिशरमॅन जे आहाय बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे तेमगेले एक धाकटोसो एक मोमेंटो करपाक थिंगा आनी त्यो वस्तू रामपणीच्यो ज्यो वस्त आहाय फिशींग करपाच्यो ज्यो वस्त आहाय आनी जायत भाशेन नुस्त्या स्पिसीज येता ते म्युजियमाक घालपाक प्रिजर्व करपाक एक रायट अप करपाक तूं हे कन्सिडर करचें आय वील टेक पर्सनल इंटरेस्ट इन टू दीस म्युजियम इफ यू आर एबल टू गिव अस दीस लँड बिकॉज यू हॅव बीन प्रॉमिसींग लेफ्ट रायट एंड सेंटर करता म्हणून पूण हे जो प्रपोजला लागून 5,000 जमीन मागलो आहा ते जमनी लागून तुवें कन्सिडर करचें आनी ह्या फ्लोर ऑफ द हावसार तुवें कितें पूण एश्युरन्स दिवचें स्पीकर सर दुसरें म्हणटा ते सबसिडीज हांवें जायत पाटींग उलयलो सबसिडीज आनी आज फिशरीज डिपार्टमेंट आनी फिशींग एक्टिविटी वाडना नॉट ओन्ली फिशींग ऑल अदर डिपार्टमेंट्स वे देर इज सबसिडीज दोज फार्मिंग जावं कितें दे डोंट ग्रो वाय दे डोंट ग्रो इज बिकॉज ही सबसिडी पयलीं जोण एकल्यान आपल्यागे पयशे घालचे पडटाय आनी मागीर तुमकां दिताय रिएम्बर्समेंट करताय हे ते कॅशलेस जावपा जाय म्हणून लास्ट टायमूय उलयल्लो 22 आसोन हांव उलयतां हें तुवें कन्सिडर करपा जाय तूं एक नोट मूव करपाचो हे टॉपिकाचेर कॅशलेस सबसिडी इन द फिशरीज डिपार्टमेंट हेजे नोट मूव करून तुवें म्हाका सदां फॉलोअप करपाचो हांव तुजे बरोबर हांवूय फॉलोअप करतलो तुवें म्हाका ते नोटा नंबर दिचो तुगे नोटा नंबराचेर हांव मुगेलोय नोट मूव करता ताकी तुका फॉलोअप करपाक त्रास जाता जाल्यार हांव फॉलोअप करतलो तुगे नोटाचेर सो आय थिंक हें तुवें म्हाका मातशें करून दिवचें हे पाटी बिकॉज सर प्रत्येक प्रॉब्लमाक एक रूट कॉज आसता सो आयज आमगेले नुस्तेकार भावांक आतां सोलार सुंगट पडटा ते सोलार सुंगट पडले आनी भरपूर पडले 4 टन 5 टन पडले जाल्यार तेमकोडे ती दवरपा स्टोरेज कॅपॅसिटी ना तेमी सवाय भितर 100 रुपयान किलो 110 रुपयान किलो हे दिसान सुंगट पडले हे रेटीचे वयता ते देंवतले जितले सुंगट चड पडटा फिशरमॅनाक ती रेट ते उण कोताय आनी मद कोण आसता मिडल मॅन आसता आनी मिडल मॅन म्हणटा ते जायत जाण नांव घेयलें सो हे मिडल मॅन जाणात जे पयशे कोण ते वयताय स्पीकर सो हे मिडल मॅन कित्याक पयशे कोताय कित्याक तेंकोडे स्टोरेज फॅसिलिटी आसता आयस हाडपाचो फॅसिलिटी आसता कित्याक मार्केट म्हणटा ते डॉमिनेट कोताय हे आयस दिना जावपाक हे बारीक आमगे फिशरमॅना आयस दिना जावपाक सो आमी जाता जाल्यार एक धाकटी कोल्ड स्टोरेज घालपा जाय फिशरीज डिपार्टमेंटान जागा आमकडे कोलवा आनी म्हाका पीपीपी मॉडेलाचेर धाकटी कोल्ड स्टोरेज आनी धाकटे आयस प्लांट तुका मातशें हांव रिक्वेस्ट करता इफ यू वॉन्ट ऑन CSR I will try to help you but you have to give me the NOCs you give me the required NOC to put up a small cold storage and a small ice plant inside that Kolva fisheries area I will get you the CSR I will get you people to invest over there through the PPP model but you have to give me the NOC age mark assurance part तुम्ही दिल्या I would be very happy speaker sir आमकडे नुस्त्या टिंटे आसताय जे भाशेन मोडगांव बी व्हडलो होलसेल फिश मार्केट आहा ते भाशेन आमको गांवांनी धाकटे टिंटे आसताय ते टिंट्याचेर तुवें लक्ष घालपा जाय ते आज डेव्हलप करपाक हिंगा तिंगा वयच पडटा हांवें एक टिंट्या प्रपोजल DRDA को गायले आतां 3 वर्स जातली ती जायनाय बारीक पयशे ते 25 लाख 20 लाखा प्रपोजल ते बट स्टील इट डजंट मूव तुवें गोंयचे जितले टिंटे आहाय तेच तुवें प्रोजेक्ट घेवचो तुवें जाण जावचें टिंटे हुंय आहाय ते हांव तुका दाखयता आमगे हुंय टिंटे आहाय ते टिंटे तुवें हायजेनीक डेव्हलप करपा जाय तितून वॉशरूम फॅसिलिटी करपा जायो नुस्तेकार भाव जे आहाय आमगेले भाव भयण्यो तांकां बसपा ह्यो फॅसिलिटीज तुवें करपा जायो आनी गोवन आयडेंटिटी लूक हाडपा जाय ते टिंट्यांक सो आय थिंक यू हॅव टू नोट डावन दीस पुट अप दीस प्रपोजल्स and I think we can follow it up for all of us it will be beneficial because आज जेन्ना आमगे गोंयच्या नुस्त्याक बायल बोट्यो येताय आनी बायल बोट्यो गोंयच्या उदका येवन आमगे नुस्त्या माथ्यान वताय पूण आमकां तें धरूंक जायना आनी धोल मुटरी आम मुठाय ते ऑक्शन केलां पूण ते ऑक्शन कोत्तोय मनीस तेंगेलो घेवन वयता कित्याक आम तितली आमकां टुल्सूय नाय चोवपाक ते इतली स्मार्ट आहाय की आमगे बोट धोल्यो आनी ते ऑक्शन तेंय तेंगेलो मनीस वता उणे ऑक्शन करून ते बरा So finally the fish is gone out of Goa. आमगे नुस्तेकारांगे जो धोंदालो आमगे नुस्तेकारांक जे नुस्तें येवपा जाय आसलें आनी आमकां सगळ्या फ्रेश नुस्तें मेळपा जालो ते आज भायल नुस्त्या बोट येवन वताय आनी हेज रिजन जावना की आमकोडे पेट्रोलिंग करपा टूल्स नाय आमकोडे ड्रोन व्हरपा लास्ट टायम हांवें सांगलोलें पूण ड्रोन धाडो म्हूण जाता तो ड्रोन उबा नाटलो भरडूच ना सो बोटी टो
आमकां आनी फॅसिलिटी नाही आमगे मागीर नुस्त्याकार भाव येताय आनी तुमकां हेल्प कोताय आनी ते जाता बट ट्राय टू सॉल्व दीस आउट बिकॉज यू आर द मिनिस्टर नाव आय हॅव रिक्वेस्टेड यू इन द हाऊस आउटसाइड द हाऊस प्लीज मेक ट्रिप्स एवरी मंथ जाय जाल्यार आमकां व्हराय कोस्टल बेल्टा आमदारा तूं रोटा मार ऑगस्टा हांव येता सप्टेंबरा मायकला हांव रोतुंबरा संकल्प हांव अशें करून सगळें आमकां घाल आम तुजे बरा एक एक म्हयना एक आमदार येताय फिशरीज मिनिस्टरा मेळ्या युनियन मिनिस्टरा मेळ्या बट लेट अस पुश टू गेट फंड्स फॉर गोवा स्पीकर फिशरीजाचे उलयता जायते आहा डिझल सबसिडी आहा जायत वस्त पेंडींग आहाय बोट बांदपा जाय तेंगे ते VRS म्हणून आसा VRS ते टायम भरपूर लायताय सो ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हाका सदां तुवें नियाळ करच्यो हांवें सांगलेल्यो आहा ह्यो वस्तू थिंग आमगे फिश सुकोवंक घालपा जागो आहा तो सुकोवंक घालपा जाग्यार थिंग सिस्टम सारको ना थिंग तांकां हेल्प जायो सपोर्ट प्रायस जायो ह्यो सगळ्यो वस्तू तुवें तार्यार घालच्यो लोकल फिशरमॅनाक तुवें सपोर्ट करचें आनी लोकल फिशरमॅनाक वयर काडचें आनी लोकल फिशरमॅन वयर सॉल्व जाल्यार आमी हेल्दी उरताय कित्याक लोकल फिश आमकांय सगळ्यांक ती कन्ज्यूम करपा मेळटा डिमांड नंबर 65 स्पीकर सर एनिमल हजबंड्री I'll be very specific and I would like to thank the Honorable Minister because all mega sterilization camp केले right from Kavilosim to Betalbatin देखून गेले camp आणि आम्ही more than 500 plus सुण्यांक vaccinate केले आणि sterilize केले आणि तेजे record हा which was a good thing हांव तुका approach जालो we did a discussion and you made it happen I really thank you for that now what I understood in this process of sterilization and what I learned हांव शिकलो हे की dedicated sterilization centers across all talukas to control dog population. तुम्ही जरी तरी across all talukas जरी तरी dedicated sterilization centers घातले जाल्यार म्हाका सुद्दां we will able to control the population of the stray dogs. Provide incineration, cremation facilities for hygienic disposal of dog carcasses. Incinerator जाय आमकां तो incinerator तुम्ही arrange करचो. दुसरें state wide रेजिस्ट्रेशन सिस्टम सुण्या रेजिस्टर करपाक आख्खे गोंयभर कितको रेजिस्टर करपा जाय ते चिप घायल जाल्यार सुण रेजिस्टर जात म्हूण हो प्रोसिजर ऑलरेडी आहा तांकां जाय तो फंड्स तुवें दिवचो अरेंज करचो आनी म्हाका सुद्दां हे रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस तुवें तार्यार घालचें एक प्लॅन जायो होलिस्टीक कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन जायो डॉग बायट्स इज क्रिएटिंग अ बिग इश्यू कालच न्यूज पेपराचेर येयला एक 5 वर्सां भुरग्या पोंडा म्हाका दिसता हूंय काय ते एरिया घासमाल सुण्या सो इट इज गेटिंग very very troublesome लोकांक त्रास जाता लोकांक भिरांत दिसता जाणटेल्या सिनियर सिटीजनांक भिरांत जाता आमचे सो नेण्टेल्या देखून भिरांत जाता स्पीकर सो आय थिंक यू हॅव टू कम अप विथ अ प्लॅन हाऊ यू आर गोइंग टू डू इट एंड यू हॅव टू सिट डावन एवरीबडी इज रेडी टू सपोर्ट यू बट यू हॅव टू क्लोज ऑल द लूप होल्स स्पीकर आतां हांव येता कोंबयांचेर मागीर टर्की गोट आमगे पिगरीजांचेर हांकां सगळ्या सबसिडी जायो आनी ह्यो सबसिडी जाय जाल्यार कॅशलेस सबसिडी जायो हे जरी तरी हे फार्मिंग करतलो गोट फार्मिंग करतलो हेन फार्मिंग करतलो टर्की फार्मिंग करतलो एक सगळ्या सबसिडीज जाय आणि ह्यो सबसिडीज ज्यो आहाय आमकडे त्यो घेवपाक कित्याक वचना यू सी दॅट द सबसिडीज आर नॉट कन्ज्युम्ड इन अ व्हेरी बिग वे बिकॉज वी आर नॉट गिविंग कॅशलेस फार्मराक पयशे घालूंक पडटाय आनी मागीर तेजे मद कितें जालें जाल्यार ती सबसिडी येना जरी तो गोट फार्मिंगा तुगे जरी तरी प्रोड्यूस जरी तर सारकें जायना तुगे ती सबसिडी मागीर लॅप्स जातली और इट विल नॉट फॉल इन प्लेस सो प्लीज लूक अपॉन द सबसिडीज टू गेट देम कॅशलेस पेमेंट्स विच मीन्स वॉट एवर दे पुट यू हॅव टू पे देम तांकां पयलीं हारी करपाक गरज ना फॉर्डरा स्कीम आय थिंक यू हॅव टू पे व्हेरी गुड अटेन्शन ऑन द फॉर्डर स्कीम फॉर्डर जरी तरी गोंयां जालो आनी गोंयच एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन तुवें जर तर बसोन दोगांयनी उलयलें आनी डिस्कस केलें की गोंयच जे बॅरन लँड आहा जे एग्रीकल्चर लँड रोय नासलो आहा ते लोकां आण तांकां प्रपोजल दिलो की आम तुगे जमनीचे फॉर्डर रोयतले आनी सरकार तुमकां पयशे दितलो जमीन सरकार व्हरपाना सरकाराक कांय ना बट दे वील ग्रो एंड वी वील गिव यू इन ऑर्डर टू कीप आवर लँड फर्टायल सो लँड फर्टायल जाता जाल्यार फॉर्डर टू बी कल्टिवेटेड or to be put across all the agricultural lands that are in Goa into win-win situation. जमीनूय उली ती जमीन मागीर हाल बिल्डर येवन बांदपाकूय पावना लोकांकूय पयशे मेळे आनी ट्रू फॉर्डर आमगेली डेयरी आहा डेयरी आज जी आहा ती डेयरी बुस्टअप जातली आनी डेयरी फार्मिंग जे करताय तांकां एक बूस्ट मेळटलो डेयरीचे स्पीकर सर एक लास्ट उलयत म्हळ्यार it is a wonderful business module but today our Goan boys are not going for this business module कित्याक आमकां जो सपोर्ट आहा जो कॉस्ट आहा जो पयशे मेळटाय आमकां डेयरीचे आय थिंक 40% किट स्कीम आहा करेक्ट दोदर सपोर्ट 40% आहा
सो ते 40% आमकां त्रास जाता ते मेळपाक एंड इट इज नॉट इनफ एंड आवर डिमांड इज लॉट मोर हाय आउटसायड द स्टेट दूद येता आनी तें दूद हिंग होपता सो डॅट मिन्स आमकां भरपूर डिमांड आहा दुदाचो आमगे भुरग्यां जर तर हो डिमांड मीट करपाक आम जर तरी फॅसिलिटीज दिल्यो जाल्यार आय थिंक वी कॅन बी वन ऑफ द बेस्ट डेअरी प्रोड्युसींग स्टेट्स बिकॉज सर लास्ट डिमांड नंबर 59 फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स हांव कांय डिमांड कोना एकूच डिमांड कोता तुवें लास्ट 3 years कित केलां ह्या पोर्टफोलियोचे हे मुगेलो डिमांड प्रोड्यूस युअर रिपोर्ट कार्ड फॉर द लास्ट 3 years वॉट हॅव यू डन फॉर फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स हे सांगून देव बरें करूं थँक्यू स्पीकर Speaker, sir, I rise to oppose the demand and support my cut motion on demand number 59, 65, 66. Speaker, sir, demand number 66, fisheries. या डिमांडाचे उलयता आसतना हांव रिवर्स सालाचे उलयता. स्पीकर सर, रिवर्स साल 3 डिपार्टमेंटां अंडर आहे. तो आमचे कॅप्टन पोटी लागता, WRD लागता आनी फिशरीजूय लागता. आनी हेजें मत कॉर्डिनेशन जायना जावन आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय ते त्रासांक पडले. लास्ट टायम आमी WRDचे पासून एक 0R घातले. आमचे नुस्तेकार ती नुस्तें मारपाक वयता, कांटाळ धरता, झाडां धरता, पूण येता असो सोगटे विड्स घेवन येताय, प्लास्टीक घेवन येताय. आमचे WRD डिपार्टमेंट थिंगा सारे बांदा ते विड्स आसात ते कट कोता आनी ते सोडून दिता. आनी लास्ट टायम सांगलेले हेजे मुखार कोनाकाय म्हण ते विड्स काडाय सायडीन वयर बीन दवराय खंय आनी खंय व्हरात म्हण सोडून दिनाका म्हण. हे फावटी सेम सिट्युएशन जालें. विड्स कातरले आनी सोडले ते हारे बांदसोन थंय भितलां पावले आनी हे फावटी थोडी स्विस गेट्स ओपन जाता थंय शेतां पासून पावले. सो हांव मागता आमच्या फिशरीज मिनिस्टरान हे आमचे नुस्तेकार थिंगा नुस्तें मारपाक वयता तुवें सपोर्ट करपाक जाय तांकां तुवें सांबाळपाक जाय कित्याक ते जेन्ना नुस्तें मारता ते झाडांत पिंजून येतात आनी ते लॉसां पडटात. नाजाल्यार तुवें सबसिडी कितें दिवपाक जाय. हांव मागता तुजे लागीं आमच्या WRDक एक लेटर कर नेक्स्ट टायम हें जायना जावपाक आनी आमचे फिशरमॅन जे थिंगा नुस्तें मारताय तांकां सांबाळ. आख्खे चिंचिलीसान आख्खे भितूर ते लागता, आख्खी न्हंय भरोन आसता, कसलीच एक्टिविटीज करपाक मेळना. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन तांची धाकटी व्हडीं आसतात ते रिप्लेस कोत्ताय नाल्यार एक न्यू घेता जाल्यार हांवें आयकलां तांकां आर्किटेक्चर सर्टिफिकेट जाय म्हणटा तें रेजिस्ट्रेशन कोत्ता जाल्यार सारकी खबर. जरी तरी सारकें खबर जाल्यार हे आर्किटेक्चर सर्टिफिकेट धाकटे व्हडे हाडपाक तांकां जाय त्रास जाताय. आनी म्हाका दिसता मॅकनायज व्हडले बोटी पासून ते आर्किटेक्ट सर्टिफिकेट सोदनाय. हे मातशें ती विड्रॉ कर. हे धाकटे नुस्तेकारांक हे आर्किटेक्ट सर्टिफिकेट हाडपाची तांकां दिवपाची हे मातशें विड्रॉ कर तांकां आनी तांकां मातशें सांबाळ. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमचे ही न्हंयत जायतें पोल्युशन जाल्लें आहा आनी नुस्तें तूं जाण आसतलो हे न्हंयत आख्खे 12 म्हयने नुस्तें मारता. तिसऱ्यो कालवां, जॉब, कुल्ल्यो आनी हे वेगळे वेगळे भाशेन नुस्तें आख्ख्या वर्सा थिंगा मेळटा. आयज थिंगा इतलें प्लास्टीक जाल्लें आहा. प्लास्टीक जाल्ल्या थिंगा तूं जाण सिवेज खऱ्या बांदार कितें जाल्लो ते सगळो ग्लास मारतात. ही पोल्युशन जालें तें कंट्रोल करपाक सामकें नाजाल्यार नुस्त्या कोण घेवपा ना आनी आमचे नुस्तेकार ते न्हंयत वचपा न्हय. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमची जेटीज आहाय जी आतां आंबेली तुवें जेटीचे तें शेड आहा ती रिपेर केली. तेजे भाशेन आमची आसोलना जेटी आहा ती जायते वर्स जालें तेंचे प्रोपोजल आहा ती धाकटी आहा ती एक्सटेंड करपाची आहा. ही मातशी घेवची थिंगा. तेजे भाशेन स्पीकर सर, आमची जेटी एक आसोलना आहा ते भाशेन कोल्यावाडो आहा, आंबेली आहा थिंगा कांय सॅनिटेशन टॉयलेट्स न्हय. थिंगा टॉयलेट्स घालपाची गरजूय आहा. स्पीकर सर, ते हेजेर उलयता आसतना आमचे आतां फिशींग ट्रॉलर फिशींगाचे आयज फर्स्ट डे स्टार्ट जालें थिंगा. तो आमचो वेंजिये उलयला पयल्यासून आमी डिमांड घालतात पेपरार पासून थिंगा डेंजर सोदून मावताचे थिंगा डेंजर आहा. थिंगा ट्रेनींग वॉल बांदपाचें. आतां 2019 ती EIA क्लियरन्स एप्लाय केल्ले आहा. तेन्ना आमकां तुमकां सांगलेलो तो कन्सल्टंट आहा तो चेन्नईचो तो जर्मनी आहा म्हण तो आयज पासून येयलो ना. हो आयज तेन्ना जर्मनी आहा म्हण सांगलेलें. सो आयज पासून तो तेक तुमी रावताय हो रिपोर्ट घेवपाक वो काय न्यू दुसरी एजन्सी अपॉयंट केल्ली आहा.
जालें हे पसून आयज पासून तुगे फिशरी डायरेक्टरान स्टेटमेंट केलो रिपोर्ट आजून येयलो ना म्हूण आयज पेपरार येयल्लो सो म्हाका तो EIचो रिपोर्ट बेगीन हाडचो आनी बांदचें म्हण कित्याक पयलीं इन्सिडंट जालें न्हय पण मोर पासून रावनाका आनी इन्सिडंट जावं पासून स्पीकर सर लास्ट टायम तूं जाणा कितें जाल्लें तें कोडबाणा जेटीचेर कॉलेरा जावन आनी जायते थिंगा लेबरूय मोरान गेले सो हे सिट्युएशन परत थिंग जावपा आशिल्लें हांव मागता तुगे डिपार्टमेंटान रेग्युलर थिंगा चॅकअप करचें कॉर्डिनेट करचें आमचे हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन कित्याक आतां थिंगा लेबर येवपाक लागले आनी फिशींग स्टार्टूय जाल्लें आहा स्पीकर सर तेजे भाशेन मागता आमच्यो त्यो धाकट्यो जेटी आहा त्यो धाकट्यो 3 जेटी आनी कुडबाण थिंगा लायट हाय मास्ट जाय थिंगा स्पीकर तेजे भाशेन हांव मागता ती एक क्वेश्चन घायलो हांवें आन्सर 51 25th March 2025 so the future plan of government to provide additional facility at the jetty the answer the department has proposed to upgrade the Kudbana jetty and the detailed project report has been submitted to the Department of Fisheries, Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairy, New Delhi for the approval and sanction of funds. Speaker sir, हो proposal that also म्हाका तुवें सगळ्या कजन पार्टीज कॉन्फिडन्सान घेतले धाडले तेन्ना रिपोर्ट ते मातशें म्हाका सांगचें आनी ह्या प्रोजेक्टाक एक प्रपोजल धाडले ते मातशें कितें घायले ते म्हाका कळपाक जाय आनी ते स्टेज स्टेटसांत कितें प्रपोजल पास जावन येयला काय आतां ह्यो मातसो हांवें मागलो ते हेजो स्टेटसूय म्हाका मातशें दिवचो तुवें स्पीकर सर डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबंड्री एंड वेटनरी सर्वीस सो स्ट्रे डॉग्सांचो प्रॉब्लम सोगट्याक आहा तो आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आहा तेजे भायर स्ट्रे कॅटल्सांचे फाटीं आमी 0 आर डिस्कशन केलां आनी तुवें म्हाका एश्युरन्सूय दिला हे प्रॉब्लम बेगीन सॉल्व करतलो म्हणून सो विथ दीस स्पीकर सर आय सपोर्ट माय कट मोशन ओपोज द डिमांड स्पीकर सर आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपा खातीर कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 65 स्पीकर सर I feel proud of my people of village Mayam who have wholeheartedly supported for starting and continuing 4 goshalas in our village. Speaker sir, जे 4 जाग्याचेर आमच्या गोशाळा आसा स्पेशली सिकेरी कुंभारवाडा हळदनवाडी आनी पैरा ह्या 4 जाग्याचेर जी गोशाळा आसा हितून 5000 पेक्षा जास्त आमी गोशाळेंत ह्या गोरवां पोसता आनी हे कसले आशेक लागून न्हू स्पीकर सर डेअरी म्हणून आमी हे गोरवां पोशिना तर ह्या गोमातेची सेवा जावची सबंद गोंयची गोरवां आमच्या मये गांवांत येतात म्हणजे तांकां हाडली वता आनी तेंचें बरें पालन पोशण केलें वता हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे एनिमल हजबंड्रीचे मिनिस्टर श्री निलकंठ हळर्णकर यांचे आभार मानपाक सोदता की ह्या गोरवांक सगळ्यांक पोसपाक लागून तेंचे जे सहकार्य दिता ते खूब मोलाचे आसा आनी तेंच्यामुळे ही गोशाळा आयज बरे तरेन चल्लेली आसा आनी आमच्या हातून म्हणजे सबंद आमच्या मयेकारांच्या वतीनसून ही गोशाळाचे म्हणजे ह्या गोमातेचे सेवा जाता हे आमकां धन्यता आसा हितून स्पीकर सर जे काम आमच्या गव्हर्मेंटान केल्लें आसा हालींच आमच्या डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन आमकां थंयसर 5 TPD बायोगॅस तयार करपाचो एक प्लान हाडलो आसा त्यामुळे हांव आमचे ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर यांचे बी आभार मानपाक सोदता स्पीकर सर एनिमल हजबंड्री आनी फिशरीज हेचेर हांव संयुक्तपणे उलयता स्पीकर सर हे दोनूय धंदे आमचे पारंपारीक धंदे फिशरी आनी डेअरी स्पीकर सर म्हाका सांगपाक सोदता हांव जशें पयलींच्या काळान आमचे लोक गोरवां पोसताले आनी गोरवां आपणाक जागे आहात त्या जाग्याचेर ते गोरवां पोसताले म्हणजे गोठो आसतालो बारीक आनी भितून एक 10 गोरवां आसतालीं आनी तो आपल्या संवसाराचो उदरनिर्वाह त्याच्या दुधाचेर करतालो आनी जेन्ना पळय ही सरकारान स्कीम हाडली काम धेनू स्कीम हाडली त्याच्या नंतर तेजे अमेंडमेंटूय केलें काम धेनू सुदारीत केली 21 पण आयज पासून हांव सरकाराक विचारूंक सोदता की ह्यो स्किमी केल्या नंतर आमच्या गोंयांत हे शेतकार भावांनी कितले उत्पादन वाडयले दुधाचे तशेंच फिशरीचे सुद्धा हो म्हजो एक प्रश्न आसा स्पीकर सर सांगपाचो हेतू असोच आहा की आमी सगळो सरकार स्किमी करता सगळं दिता पण जे कायदे करता
हे कायद्याने आमच्या लोकांचे हात बांधले वता. फॉर एक्झाम्पल आमच्या मय मतदारसंघात असलेल्या गावात जो एक ल्हानसो गाव हा वन मावळग्या कुडचिरे हो गाव जो आसा तो आमचो धनगर समाजाचे बंधू खूप जाण आसा आणि हे पारंपारीक धंदो करपी आसा. पण तेंचेर जी बंधनां आहा की गोठो आपल्या खर्चान करपाक जायो, गोठो अशाच पद्दतीचो जायो, मागीर ताका कॉरिडॉर करपाक जाय, गोरवां ओपन सोडपाची ना, ही जी बंधनां आसा ही बंधनां आमच्या सारख्या गरीब लोकांक वयर काडपाक अशें मंत्री. Speaker, sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker, sir, जे बारीक आमचे ह्या दुधाचो धंदो करणाऱ्या लोकांक ही जी बंधनां आहा ती खरोखरच हर्डल तयार जाता. म्हणून आमचे धंदे करणारे हे लोक ही स्कीम सुद्धा अवेल करूंक वचना. आयज आमकां सरकारान इतली उपलब्धता दिल्ली आसा. स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकरान ही जी स्कीम हाडली खरोखरच बरी स्कीम आहा आनी शेतकऱ्यांक फावो सारकी स्कीम आसा. पण तिचं आयज इम्प्लिमेंटेशन जायना. आयज आमचे वेटरनरी ऑफिसर सगळे बदलले आसा. त्यांच्या फुडें एक चॅलेंज आहा की आयज आमच्या ह्या जर गोंय जर स्वयंपूर्ण करतलो ह्या दुधाच्या मळाचेर आमकां जर स्वयंपूर्ण करतलो आनी आमी सेल्फ सफिशियंट जर जातले जाल्यार आमकां जो प्रचार जो आसा तो करता आसतना ह्यो ज्यो स्किमी आहा त्यो शिथील जावपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आमी आमच्या साद्या शेतकऱ्या कडसून एक एफिडेविट घेवन हे सगळ्यो स्किमी लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय, तांकां सवलत दिवपाक जाय, हे करा म्हणून तुमी आनी तेंचेर एक निरीक्षण दवरपाक जाय कशा पद्दतीन चल्ला तें. आनी हे जर तुमी जर चॅलेंज स्विकार केली जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत एक क्रांती जातली. आमचे शेतकार भाव मोठ्या उमेदीन हे करपाक लागून फुडें सरतले. सरकाराचें नियंत्रण आसप हे खूप गरजेचें आसतलें. स्पीकर सर, आयज ह्या पद्दतीची क्रांती करपाची गरज आसा. हे दोनूय जी क्षेत्रां आसा फिशींग आनी जे डेअरी फार्मिंग दोनूय सेम आसा. पयलींच्या काळांत आमचे लोक जेच्या कडेन शेतां आसलीं खाजन शेतां ते खाजन उदक घेताले आनी सुंगटां पोसताले. त्याच पद्दतीचो जेच्या कडेन सोर्स आसा आयज जेच्या कडेन जमीन आसा खाजन शेती आसा. आयज आमच्या युवकांक आमी जर स्वताचो धंदो करपाक लागून जर प्रेरीत करतले प्रोत्साहीत करतले जाल्यार तांकां अशा पद्दतीचे हे स्किमी त्यांच्या शेतांत करपाक लागून आमी तांकां फुडाकार दिवचो पडटलो. आयज ह्या स्किमीनी भुरग्यांनी जर फुडाकार घेतलो जाल्यार तांकां तेंच्या मनात एक इंट्रस्ट क्रिएट जातले की सरकार आमकां जाय ती पद्दतीन मदत करपाक फुडें सरता. आनी तेंच्या कडेन जेन्ना असो पयसो येतलो ह्यो स्किमी तांकां फायदेशीर आसा म्हणून कळटले ऑटोमॅटिकली ते 5चे 10 फार्मर्स किंवा आमचे युवक फुडें सरपाक फाटीं रावचे ना. स्पीकर सर, हांव सांगता की ही जी स्किमी जी आसा त्यो शिथील करपाची गरज आसा. इतली हांव मागणी करता मान्य मंत्र्यां कडेन आनी सरकारा कडेन ह्यो स्किमी ज्यो आहा त्यो थोड्यो शिथील करच्यो आनी भुरग्यांक आमच्या नव युवकांक भितर तेजेर हाडपाक रिलॅक्सेशन दिवचें. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 59 फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत जायत्यो अश्यो फॅक्टरीज चलता जेच्यो अनएकाउंटेबिलिटी आसता. सरकारा कडेन सगळ्या गोष्टींचो पाठपुरावो नासता किंवा प्रूफ नासता. एक्चुअली कशें आसा स्पीकर सर की जो कारखानो चलता, जो प्रोडक्शन प्लांट चलता तेजे दर वर्सा एन्युअल इन्स्पेक्शन जावप आसता, तेजो रिपोर्टिंग करप आसता. पण काही कंपनी अश्यो आसतल्यो ज्या जाग्यार कितें प्रोडक्शन चालू आहा ते सरकाराक सुद्दां खबर आसचें ना. पण अशा वेळाचेर सरकारान हे नियंत्रणान दवरप, कित्याक बऱ्या बऱ्या कंपनींनी ज्या जाग्याचेर बॉयलर चलता स्पेशली थंय स्फोट जाता आनी स्फोट जाता तेन्ना मागीर कळटा की हेंचें इन्स्पेक्शनच जाल्लें नासता. पूण ह्यो गोश्टी सगळ्यो आमकां प्रिव्हेंट करच्यो पडटल्यो स्पीकर सर. आनी जो मालक ज्या मालकाक आमचे गोव्हर्मेंट इतल्यो सुविधा दिता, गोव्हर्मेंटाच्यो सगळ्यो सुविधा घेवन तो आपले पयशे कमयता वयता. पण हांकां आमकां सांगचें पडटलें, सरकाराक सांगचें पडटलें जे तुजे कायद्यान आसा ते सगळे व्यवस्थीत मेंटेन कर आनी आमच्या गोंयकारांक संदी दी काम करपाक लागून बरे तरेन काम करपाक सेफ वर्किंग एनवायरमेंट क्रिएट जावपाक जाय. आनी हेजेर नियंत्रण दवरपाक लागून हांव मान्य मंत्र्याक विनंती करता की हेजे पिरियॉडीक इन्स्पेक्शन इज व्हेरी मच नेसेसरी. जशें कालचो जो आमी एक
कितें जालो त्या कंपनीन आपले फर्नेस लिकेज जाला म्हणून सांगले वो फर्नेस लिकेज जावन सरकारा कडेन तेंच्यांनी परमिशन मागले की फर्नेस लिकेज आहा आपूण बंद करता आनी बाकीचे कामगारांचे कितें जर ताका फर्नेस बंद करपाचो जर विशय येयलो जाल्यार तो रिपेर करपाकूय सरकार सांगूंक शकता सरकारान हे ताका सांगचें की तुजे ज्या जाग्यार प्रोडक्शन चालू आसा आनी ते फर्नेस युटिलायज जावपाक जाय जाल्यार तुका रिपेरूय करपाक जाय जाल्यार ते रिपेर करून घेवचे आनी कामगारांक व्यवस्थीत काम दिवचें इतकेच मागणी सांगता स्पीकर सर थँक्यू व्हेरी मच I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, म्हाका डिमांड नंबर 65 चेर उलोवपाचें एनिमल हजबंड्री एंड वेटनरी सर्वीस. एक इम्पॉर्टंट म्हणजे सांगपाक स्ट्रे कॅटल. हे जे स्ट्रे कॅटल आहा हे रातचे वा खूब डेंजरस आसता आनी खुबशे एक्सिडेंट जाता आमच्या गांवांनी आनी लोक आमचे कितलेच मेलेले अशे एक्सिडेंट जावन आनी ते रातचे कितें आसता स्ट्रे कॅटल तुका रातचे दिसती पडना एक फावट पावस पडलो जाल्यार तुका सारकेंच दिसती पडना. तशीच स्ट्रे कॅटल कितें वता एग्रीकल्चराची वाट लायता. ताका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा स्ट्रे कॅटलाचेर कंट्रोल आसपाक. ताका लागून आदी कितें आहलें स्पीकर सर आदी तुका हे इजितर म्हण आसताले आनी हे इजितर कितें वताले वाड्यांनी जावं विलेजींनी हे तुका इजितर ते अशें केन्ना स्ट्रे कॅटलान कितें कोणालें शेत हाडलें जावं कोणालें भाजी हाडलें तांकां ते धरताले धरून हाडटाले आनी मागीर तेंच्या कॅटल पोंडार मध्ये बांदताले आनी मागीर लोक येताले आनी मागीर तांकां फारीक करून तांकां व्हरताले. ते भाशेन व्हडलोच सिस्टम थ्रू पंचायत तर करीत एके पंचायतीन एक मनीस धरपाचो एक फोन घेवपाक आनी तो मनीस आमच्या अशें स्ट्रे कॅटलांक घट धरपाक कित्याक ते शिकोवन हाडलेले 2 पोस्ट जातले आनी ऑलमोस्ट 185-186 पंचायती आहा. एके पंचायतीन तर 3 जाणांक जॉब मेवलो ऑलमोस्ट एक 550 सुमार जॉबय जातले तेय आमच्या मिनिस्टरान चिंतपाचें आनी अशें तर केलें जाल्यार आमचे गांवांनी जे आमचे शेतां रोयता आनी जे आमचे रोडाचेर अशें पेयान बसता आनी कितें आसता केन्ना स्ट्रे कॅटल कितें वता रस्ते गरम आसता म्हणून ती काडटा आनी रोडाचेर बसता आनी रोडार बसलेले फाक खुबशे एक्सिडेंट जावन आमच्या लोकांक अशें आमचे लोक त्रास जाल्ले आमच्या लोकांक. तशेंच गोशाल्यान मागीर तांकां केन्नाय धरले जाल्यार त्या मनशांक हे आमच्या कॅटलांक तांकां अमक्या दिसांनी मागीर तांकां गोशाल्यान घालून तांकां थिंगासर धाडपाची गरज आहा. तशेंच स्पीकर सर म्हाका सांगपाचें मिनिस्टराक सबसिडी जी आतां केन्ना आमचे भाव जे दूद काडपाक म्हशी घेता सबसिडीचेर हे सबसिडी जे घेता हे कितें वता सबसिडी घेवन दुसऱ्या स्टेटीनसान बऱ्यांतले बऱ्यो मेवता म्हणून ते दुसऱ्या स्टेटीन वयता हाडपाक आनी जेन्ना ते दुसऱ्या स्टेटीन वयता हाडपाक ते माग करता आपणाक उमकी बस जायी उमकेच एनिमल जाय उमकेच म्हणून माग करता. मात जाता कितें जेन्ना ते गोंयान येता आनी हे पळय धाडटा हे तांकां बोलतेच धाडटा आनी दुसरे धाडून कितें जाता त्यो धाडटा तांकां हे मरकट टायप म्हणजे ते बारीक आनी दुयेंत जालेल्यो आनी ती सारक्यो दुदी दिनासलेल्यो आनी जाता कितें जेन्ना तो मनीस मागीर त्रासान पडटा आनी तो मागीर ते एजंटाक फोन मारता गव्हर्मेंटाच्या बाबा पळय हे म्हशी आपणे सांगले त्यो न्हू हे दुसऱ्यो मात जाता कितें तोय ताका केअर करिना आनी मागीर तो तेणे वयल्यान फोर्सान तांकां पोसच्यो पडटा हे म्हशींक. हे इम्पॉर्टंट ही वस्त आमच्या ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर तेणे ही इम्पॉर्टंट वस्त ही सांगूंक जाय आनी हेचेर फास्ट एक्शन जावंक जाय. असले मातशें डिले जावंक कारण तशेंच हेचेर सुण्याचेर आमचे डॉग्साचेर उलयतना रँडम चॅकींग जावंक जाय आमच्या डॉग्साचे केन्नाय सुण्याचे केन्ना अशे ग्रुपांनी आसता आनी तेंचे रँडम चॅकींग केलें जाल्यार बऱ्याक पडटा. हांव वारो दिता थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक. एक दीस आमच्या थिंगा कितें जालें आमच्या शेजाऱ्याक एक मोस मेली आनी तेजें कारण गमोंक ना कितें पळय तें ती कशी मेली पळय चोरपान घास मारलो काय रॅबी सुण्यान घास मारलो कशी मेली ती गमोंक ना. तेन्ना जेन्ना मिनिस्टराक सांगलें फोन मारून तेन्ना तेणें रोखडेच आपल्या डिपार्टमेंटा मनशाक धाडले आनी आमच्या वाड्यार जी सुणी आहा सगल्या सुण्यांक तेणी धरून येली केजीन घालून आनी तांकां मागीर चॅक केली तांकां सगळे चॅक बाक करून मागीर तांकां पोत्ती हाडून सोडली. हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या मिनिस्टरान केलेलें आहा
आनी अशेंच तेणें कोच्चे कित्याक हे न्हू एवरी टायम अशें जावंक जाय एवरी 6 months अशें तर केलें न्हू जाल्यार खूब आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमचे वेटनरी आसता जे डॉक्टर्स न्हू इजिली मेळोंक जाय. कितें आसता डॉक्टर म्हारग पडटा म्हणून थोडे लोक तांकां डॉक्टरांक हाडिना कित्याक इंजेक्शनां मारचें पडटा आनी तांकां मेडिसिनां दिवचें पडटा म्हणून थोडे लोकां कडेन एफोर्ड जायना. ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन असले एक्सेसिबल दवरचे फ्री तांकां चॅकअप करपाचें. कित्याक जाता नाजाल्यार जेन्ना तर इंजेक्शन मारना आनी ते सुण्यान जर कोणाक घास मारलो जाल्यार मागीर भिरांत आसता बरें ताका रेबीज आहा काय कितें ना तशें डावट आसता. ताका लागून हे तर इंजेक्शनां टायम टू टायम तर पडत जाल्यार आमचे खुबशे गोंयान आमचे लोक अशे सेफ जातले. आनी कंपल्सरी रेबी इंजेक्शन तेणें एवरी हेल्थ सेंटरान आनी कसले अशे क्लिनिकांनी दवरपाची चडांत चड गरज आहा. तशेंच मिल्क पॅकेटां कितें जाता स्पिकर सर आतां भायर सावन येता ती सगळें उरलें हांव की थोडी मिल्क पॅकेटां येता ती तुका दूद पासून लागत ना पिवपाक आनी तेतून दूद आसता कितें आसता कांयच गमना. ताका लागून चड गरज आहा मिनिस्टरान थिंगा रँडम चॅकींग जावंक जाय. आनी ही खंयची कंपनी भायले कंपनी येता आनी गोंयान हिंगा सप्लाय करता आनी हेतून कितें जाता आमचे लोक त्रासान पडोंक शकता. केन्नाय दुदान तर कितें घातलें ते तर पिले फाल्यां आमचे लोक दुयेंत पडोंक ना. ताका लागून आमची ड्युटी आमी आमच्या लोकांक सांबाळपाची. आनी हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हे दुदाचेर तेणें चड इंट्रस्ट घालचो कित्याक हे दुदान खुबशे पयल्या पॅकेटां तितून दूदच म्हण लागना. तूं केन्नाय पियत जाल्यार तेणें पिवन पळोवची केन्नाय पॅकेटां मेळटा ती ते पळोवन ताकाय गमतलें पयलें तितून दुदान दूद घालना काय कितें पळय तें तेजेर एक इम्पॉर्टंट तेणें चॅक करपाची गरज आहा. तशेंच हांव डिमांड नंबर 66 उलयतना फिशरीज आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक काकरा म्हणून आमचो एक गांव आहा आनी खुबशे आमचे एसटी लोक एसटी भाव आमचे थिंगासर रावपी. ऑनरेबल मिनिस्टरान बऱ्यांतली बरी एक स्कीम हाडलेली आहा सेंट्रल तांकां सोलर लायट घालपाक तशीच तांकां एक धोको बांदपाक आनी तशेंच एक हारे सुकोवपाक मिशीन तें काडलां आनी चड बरें केलां कित्याक लोकांक जाय पळय तशें तेणें केलां. कित्याक जेन्ना हांव गेलोलो थिंगासर आमच्या गांवचे सरपंचकी घेवन तेन्ना लोकांक आमी एकठांय करून लोकांक विचारलें तुमकां हुंयसर जाय हुंय तुमकां धोको जावं हुंय तुमकां हायमास्ट जावं कित्याक जाता कितें हे आमचे नुस्तेकार भाव हे आमचे सकाळचे 4 3:30 सकाळचे उठ्ठा आनी तेन्ना कावोक आसता तेन्ना हाय मास्टराची तांकां चड गरज आनी ही हाय मास्ट आतां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें घालता म्हणून तसो तांकां दोकाय तांकां जाता तसो बांदता सांगला आनी तेच भाशेन ते ड्राय करपाक मिशिनी हाडटा सांगला. ताका लागून हे बऱ्यांतले बरें काम हे बेगी करचें मिनिस्टरान कित्याक आमी ऑलरेडी सांगलेलें आहा लोकांक आनी जेन्ना सांगलां न्हू तें मातशें म्हाकाय बेगी जालें जाय कित्याक हांवूय लागतलो मिनिस्टराच्या फाटल्यान तें एक पाट सांगलें तें आमी करूंकूच जाय. तशेंच जाता कितें स्पिकर सर जे आमचे ट्रॉलर जे फिशींग ट्रॉलर जे आमचे आहा हे फिशींग ट्रॉलर कितें आसता आमचे फिशींग ट्रॉलर जेन्ना तेन्ना जाता कितें स्पिकर सर थिंगासर एक पाट आवट भायले स्टेटीचे लोक आनी आमच्या हेजे ट्रॉलरवाल्यांची झगडी पेट्टा आनी झगडी पेट्टा मारामारी जाता आनी मागीर तेंचेर केस जाता आनी केस जाल्यार जाता कितें मागीर तांकां वयचें पडटा केस फायट करपाक महाराष्ट्रान आनी जेन्ना आमचे गोंयकार आमचे जेन्ना महाराष्ट्रान वयता केसीक तेन्ना तांकां धरून तांकां मारता अशे केसी म्हाज्या फुड्यान येयलेले आहा. ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की व्हडले जावंक दिवपाचें ना एक आमच्या बॉर्डरीचेर जावं दी आनी आमचे गोंयकार थिंगा आसूंक जाय महाराष्ट्राचे आसूं मात आमचेय थिंगासर ऑफिसर आसूंक जाय कित्याक आमच्या लोकांक आमी प्रोटेक्ट करूंक जाय आनी हे चडांत चड इम्पॉर्टंट हे आमच्या लोकांचें जावंकूच जाय. तशेंच LED फिशींगूय जाता तेजेरूय सगळे जाण उलयलेले आहा तेजेरूय हांव चड उलयना. ताका लागून स्पिकर सर आनीक सांगतलो म्हणल्यार एकूच पॉयंट म्हाका सांगपाचो आहा जे फीश मार्केट आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां आमचे सायडीच्यान एक बरें सारकें हायजीन सारकें क्लीन AC फीश मार्केट घालपाची गरज आहा. आमकां बऱ्यांतलें बरें नुस्तें मेळोंक जाय आनी तेणें कंट्रोल दवरूंक जाय. नुस्तें एक्सपोर्ट जाता आनी कितलें नुस्तें भायर वचना जावपाक आमच्या लोकांक बऱ्यांतलें बरें नुस्तें आमकां लोकांक खावंक मेळोंक जाय. थँक्यू स्पिकर सर. Thank to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, आज वास्को भितर आमी सगळ्यान आमचो मेन डिमांड आसा आनी गेली 3 वर्सां तोच डिमांड आमी घेवन परत फुडें वता तो म्हणजे आमकां परमनंट जेट्टी थंय करची म्हणून
आनी तो कितल्यान जाल्यार कित्या कारणा खातीर फुडें वचत आसा आनी अजून पर्यंत ती जेट्टी जायना. एका वटेन आमी म्हणटा ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आमी हांगा दवरपाक जाय, ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आमकां आनी सपोर्ट करपाक जाय आनी एका वटेन तांकां जाय ते डिमांड सपोज आमी दिना जाल्यार म्हाका दिसता आज जशें इल्ले इल्ले कमी जायत गेले ट्रेडिशनल फिशरमॅन. सो एक टायम आसतलो की ट्रेडिशनल फिशरमॅनूच आमकां दिसपाना. त्या खातीर मंत्र्या कडेन हांव मागतां लास्ट टायम अशें आनी मंत्र्यान ताजेर कामूय केलां. म्हाका दिसता आमच्या जेट्टी खातीर म्हाका दिसता DPRूय रेडी आसा आनी तो सेंट्रलाक गेला अशें हांव आयकतां. मंत्र्यान ताजेर रिप्लाय दिवचो. पूण ही जेट्टी ही सगळ्यान इम्पॉर्टंट कित्याक आसा थंय 250-300 ट्रॉलर्स आसा आनी थंय आसा ती जेट्टी 100-150 स्क्वेअर मिटराची. सो जेन्ना ट्रॉलर्स लागता तेन्ना बाकीचे जे ट्रॉलर्स फाटल्यान लागत रावतात एक तर तातूंत भितर सगळ्यांचे ट्रॉलर्स डॅमेज जाता, म्हाल काडपाक मेळना, म्हाल वेस्ट जाता आनी अशें करून ते लॉसान वचून मागीर तांकां ते प्रॉफिटेबल जायना आनी त्या खातीर हो जेट्टी जावप ही आमची पयलीं पसून मागणी आसा आनी जाता तितले बेगीन ही मागणी आमची पुराय जावची. सपोज आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक थंय दवरपाक जाय जाल्यार तांकां वेलफेअर स्किम्स जावं हे जेट्टी जावं बाकीचे ज्यो गोश्टी करपाक जाय तितल्योय करच्यो पडटल्यो. त्या खातीर म्हजो सगळ्यान मेन डिमांड आसा म्हणटा तो वास्कोची जेट्टी. हाजेर मंत्र्यान मातशें रिप्लाय दिवचो म्हाका की जाता तितले बेगीन तांणी ती घडोवन हाडची. वास्कोची सद्याची जेट्टी जी आसा ती रिपेर करपाक आतां टेंडर जाला. मंत्र्या कडेन मागता नेक्स्ट टायम म्हणजे आतां सिजन सुरू जातकूच थंय रिपेरींग करप खूब डिफिकल्ट जाता. दुसऱ्या फावटी रिपेर न करता ही जी परमनंट जेट्टी आमी मागता तीच नवी तुमी बसोवची आनी एडिशनल फ्लोटींग जेट्टी आसा ती आमकां मेळोवन दिवची. स्पिकर सर सगळ्यांनीच उलयल्या. आज आमी पळयतात की हाय स्पीड ट्रॉलर्स नाजाल्यार LED फिशींग ट्रॉलर्स नाजाल्यार LED फिशींग बोट्स नाजाल्यार बुल ट्रॉलिंग ह्यो सगळ्यो म्हणजे आमच्या हातून जे त्रास करतात आनी म्हाका याद जाता की हातून हायकोर्टाची ऑर्डर आसा तांकां स्टॉप करचें म्हणून. मंत्र्या कडेन मागता हें स्टॉप करप आतां करना. सपोज एक तर आमचे रिसोर्सीस कमी जायत आसा आमकां तितलें नुस्तें मेळना आनी असलें सपोज हाय स्पीड LED फिशींग करत जाल्यार म्हणटा रिसोर्सीस आमकां उरचेच ना आनी त्या खातीर जे जेनसेट्स बी ते बोटीर घेवन वतात नाल्यार डिजल जेनसेट्स व्हडले व्हडले बोटीर घालता LED फिशींग करपा खातीर ते ताजेर पयलीं टोटली बॅन करचो. आनी ते बॅन केन्ना जातलो तेन्ना तुमचे कडेन पेट्रोल वेसल्स आसतली. आज एकदां वायट दिसता की आमच्या नुस्तेकार बाबांकूच त्यो फिशींग करता त्या ट्रॉलांक तांकां धरून हाडून दिवचें पडटा. तांचो डिपार्टमेंट करता काम पूण तितल्या हातून म्हणजे मातसो इल्लो नेट लावपा जाय. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की मुख्यमंत्र्याक सांगून पेट्रोल वेसल्स घेवप आमकां खूब इम्पॉर्टंट आसा. पेट्रोल वेसल्स ना जाल्यार कंट्रोल करप इज नॉट पॉसिबल आनी त्या खातीर पेट्रोल व्हेकल्स वेसल्स तुमी घेवच्यो. कोस्ट गार्डाक तुमी सांगचे पेट्रोलिंग करपा खातीर आनी कोस्टल पुलीस तांकांय तुमी कोऑर्डिनेट करून तांचे कडेन आज पेट्रोल व्हेकल वेसल्स ना जाय तितल्यो म्हणजे फूल गोवा हें करपा खातीर तेन्ना त्यो तुमी कोऑर्डिनेट करून हाडच्यो आनी ह्या LED फिशींग नाल्यार बुल ट्रॉलिंग हाजेर कंट्रोल हाडपाक तुमी शकतले. आनी श्रीकर सर म्हाका सांगून दिसता की फीश होल्ड सबसिडी पयलीं मेळटाली आनी अजून मेळटा ती. म्हाका दिसता आतां ती रिलीज करूं ना अजून पूण ती पास जाल्या दिसता म्हाका. ती फीश होल्ड सबसिडी इमिडिएटली रिलीज करची. आमच्या ट्रॉलरकार भावांक नुस्तेकार भावांक पयलीं पेट्रोल आनी डिझलाचेर सबसिडी मेळटाली. ऑनरेबल पयलींचो मुखेलमंत्री पर्रीकर आसतना ती स्कीम स्टार्ट जाल्ली आनी मदीं काळांतरान थोड्या वेळा खातीर ती बंद जाल्ली. ती परत एकदां ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की मुखेलमंत्र्या कडेन उलोवन तुमी चर्चा करून ताजेर कितें तरी तोडगो काडून तुमी तांकां ती सबसिडी दिवची. हें सगळें केलें जाल्यारूच कोण तरी भितर सरपाक पळयतलो. आज नवो भुरगो आज 3री-4थी पिढी आज फिशरमॅनाचे आसा आनी ते आज लॉस जाल्ल्या म्हणजे लॉसीस तांकां सहन करपाक जायना आनी त्या खातीर ते आज बिझनेस सोडून वचपाक सोदतात. सो त्या खातीर तांकां सपोज तुमी भितर हाडटले नाल्यार लंडनाक वचपाक हाडयतले जाल्यार दीस इज द बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका दिसता तांकां ज्यो वेलफेअर स्किम्स आसा त्यो तांकां दिवन तांकां प्रोत्साहन दिवचें म्हणून. स्पिकर सर हाजेर उलयता आसतना आमच्या एनिमल हजबंड्रीचेर सगळ्यांनीच उलयल्या. आज डॉग बायट्स इतले जाल्या म्हणजे आज स्वता आमकां पसून खंय बाजारान वता आसतना खंय वता आसतना भंय दिसता. पेरंट्सांक भुरग्यांक घेवन वता आसतना खंय भंय दिसता. काल काय पयर आनी एक डॉग बायट केस जाली आनी ह्यो डॉग बायट केसीस इतल्यो सिवियर जाल्या कित्याक त्यो म्हाका कळना. म्हणजे पयलीं आमी कुत्र्याचो बायट तरी आयकताले आतां ते कुडकोच काडटा. म्हणजे कित्याक हांव नको इतले तांकां अच्छे वायिल्ले भशेन हें जालां तें आनी ताज्या खातीर मॅसीव म्हणजे मास स्केलार स्टरिलायझेशना शिवाय आनी ऑप्शन ना.
हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की सगळ्यांनीच सांगला की स्कीम काडची म्हणून पुणून डिपार्टमेंटा कडेन मागता की हो गंभीर विशय आसा जाचे सिट्युएशन डे बाय डे वर्स जायत आसा आणि म्हणजे आम्ही कित्याक रावल्या ते म्हाका कळना त्या खातीर मास स्टेरिलायझेशन तुमी एनजीओक इन्वॉल्व करा कोणाक इन्वॉल्व करपाक तितल्यांकूय इन्वॉल्व करून जाता तितले बेगीन हे मास स्टेरिलायझेशन स्टार्ट जावपा जाय की अजून आमी पळयता पयर हांव एका गार्बेज सायटीर गेल्लो पळोवपा खातीर तेन्ना थंय 15 भुरगीं नवीच कोणें काडिल्ली आशिल्ली म्हणजे कुत्र्यान नवीच सामकी एकदम सो ते स्टॉप जावना अजून सो ते जेन्ना प्रोडक्शनूच स्टॉप जातलें तेन्नाच म्हाका दिसता आमी खंय तरी कंट्रोलान हाडूंक शकतले आणि त्या खातीर मिनिस्टरा कडेन मागता की हे मास म्हणजे ते आपल्या परीन प्रयत्न करता तसो सरकारान सपोर्टूय तांकां दिवपा जाय मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ह्या डिपार्टमेंटाक चड सपोर्ट दी कित्याक दीस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट एनिमल हजबेंड्रीचेर हाजेर उलयता आसतना आनी एक म्हाका सांगन दिसता की आज दुधाचें प्रोडक्शन आमच्या हावजानूच एक मंत्री आसा सुभाषभाई फळदेसाय जो डेरी फार्मिंग करता आणि एका काळार अंडर कामधेनू स्कीम म्हणजे 20 गायो हाडून स्वता 350 लिटर तो हे करतालो आणि आपल्या एका ग्रुपाक ताणें एकठांय करून म्हणजे 3.5-4 हजार लिटर दूध काडटाले ते अशें प्रोत्साहन म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान करचे डेरी फार्मिंगान आज एक मंत्री करूंक शकता ताणें स्टार्ट केलें ते लोकांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आता ते शेतानूय देवला म्हणजे दीस इज ऑल एक म्हणजे तुम्ही स्पीकर सर तुम्ही शेतान देवल्या म्हणजे हे सगळे फोटवा खातीर न्ही हे लोकांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर की तुम्ही एक बरो हें आसा आनी आज प्राकृतीक शेती बी खूब आसा म्हणजे लुक्रेटीव बिझनेस आसा हांव मंत्र्याचें अभिनंदन करता की अशें आनी प्रोत्साहनकारी काम तुम्ही करचें ह्या क्षेत्रांत आनी मंत्र्या कडेन मागता काबार करचे पयलीं की डॉग बायटाचेर खरोखरच आमी सगळ्यांनीच सिरियस जावपाची गरज आसा आनी ते सिट्युएशन आतां भायर वचचे पयलीं आनी कितें गोश्टी जावचे पयलीं मास स्टेरिलायझेशन हो एकूच उपाय आसा त्या खातीर तुमी ते बेगींतल्या बेगीन हातान घेवचें इतलें मागता देव बरें करूं Yes. Speaker, I rise to speak on the cut motion and oppose the demand. पयली सुवातेर फिशरीजाचे उलयतना स्पीकर सर गोंयची शीतकोडी ही आमची स्टेपल डायट आसा आनीक म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन 2-3 वर्सां जालीं इफ यू लूक एट द वे फीश हाऊल इज एक नुस्त्याचे इट इज रिड्युसींग आनीक आम जनतेक आज नुस्त्या प्रोक्युअर करपाक जायते त्रास जाता इट इज अनअफोर्डेबल स्पीकर जे सबसिडीज नुस्तेकारांक गोंय सरकार जे दिता बट स्टील नुस्त्या हे बारीक जनतेक हाडपाक त्रास जाता स्पीकर थोडेशे म्हयने सोडून म्हाका दिसता हे एक क्रोनीक प्रॉब्लेम ओवर द इयर्स fish is beyond the reach of a common man. आता नुस्त्याचे एक्सपोर्ट जावं नॉन डोमेस्टीक हॉटेल हेजे हे मेन कारण जेन्ना हे एक्सपोर्ट जाता स्पीकर सर थोडे वर्सां आदीं तुवें एक स्कीम स्टार्ट केली रेफ्रिजरेटेड फिश वेन्स आनी फिश एट सबसिडायज्ड रेट्स म्हाका दिसता आज टुडे इट लुक्स लायक इट्स डिसअपियर्ड थोडेशे लोकेशन आहा only few locations पण हे म्हाका दिसता एक वायड स्प्रेड इन द स्टेट ऑफ गोवा जावपाक जाय स्पीकर सर आज फिश मॅडम स्पीकर fisheries contributes to about 2.5% of the GDP of the state and 17.1% of the agricultural GDP of the state. So, Ritor Chuilas, because Madam Speaker, the data compiled by the Marine Products Export Development Authority, data Ritor Chuilan going to seafood export, J 22-23 63,333 tons आशिल्ले ते आज डिप जाला by 14% to 55,167. मॅडम स्पीकर जे नुस्त्याचे वेरियंट कटल फिश जावं स्क्विड्स माणक्यो हे एक्सपोर्ट जाता गोंयच्यान आनीक द प्राइस ऑफ स्क्विड्स हेय देंवला by about ₹35. आणि जे युरोपियन कंट्रीजान जे हे वयता ट्रेडिशनली जे मेजर बायर आहा इम्पोर्ट करपाचे जायते बंद केलेले आसा कित्याक स्पीकर साहेब बांगडे जावं हे सगळे डिमांड आसताले इन मलेशिया इन थायलंड पण हूंय ना हूंय म्हाका दिसता यू लूक एट द
last 2 years figures, the catch is poor. And this has hampered the export in a big way. Madam Speaker, even going to fish exports, so that was going to certain parts of the US, due to the 26% reciprocal tariff असेल ते घालून आज इम्पोज करून थिंगाय फिश एक्सपोर्ट उणे जाता. तर हे seafood export units today are complaining that they are below capacity. Madam Speaker, हे destructive fishing methods म्हाका दिसता सगळे उलयले, खास करून जे LED bull trawling आणि जेन्ना हायकोर्टान ऑर्डर जाता तेन्ना तुजो डिपार्टमेंट जागो जाला. आता I fail to understand की how many jetties do you have in the state of Goa? थिंगा जोरी तर तुवें स्टाफ घातलो डेली बेसिस सदांच बोट वयताय ते पोतून येतले, यू विल डेफिनेटली गेट तूं ड्रोन बी घालो भोंवता. ड्रोन बीन घालपाक गरज ना. म्हाका तरी दिसता की ज्या डोक्याचेर जरी तुगेलें सारकें ऑफिस आहा, सारकें चॅक केला, तुगे मनीस जरी तर सारकें आसल्यार ऑटोमॅटिकली कळटा तुका ते खूंय जनरेटर दुसरे बोटीक घातले. व्हेरी सिंपल सोल्युशन. तर म्हाका दिसता की जेन्ना हायकोर्टान सांगलें की एक डायरेक्शन दिलें डायरेक्टरेट ऑफ फिशरीज, गोवा कोस्टल पुलीस आनीक इंडियन कोस्ट गार्डान एकठांय घेवन तुवें एक डिसिजन घेवपाक जाय म्हणून. पूण हूंय ना हूंय म्हाका दिसता तुजें डिपार्टमेंट फेल जाल्लेलें आसा. LED फिशिंग, बुल ट्रॉलिंग आनीक हे पेर ट्रॉलिंग हे तिनी वस्तू आज मॅडम स्पीकर डायरेक्टरेट ऑफ फिशरीज टुडे हॅज फेल्ड with these enforcement mechanisms along the state's coastline. The budget provision जे पडटुगे आहले 84 crore last year, this year it has dropped to 72 crores. आता माननीय मंत्रीन आमकां सांगचे की जे प्रपोजल मुखेलमंत्री फिशरमॅन इन्शुरन्स स्कीम ही जी पड अनाउन्स केली, हितून कितले बेनिफिशरीज आसा इन दिस स्कीम करंटली, टोटल रिइम्बर्समेंट कितले तुवें केले अंडर दिस स्कीम ते तुवें आमकां सांगचें. लास्ट बजेटान मॅडम स्पीकर प्रॉमिस केल्ले एक इको फ्रेंडली मुवेबल फिश किओस्क आनीक ह्या स्किमीक पासून कितले फिश किओस्क आज तुवें प्रोवायड केले, कितले लोकेशनाक ते आमकां तुवें सांगचें. मॅडम स्पीकर, म्हाका दिसता आय चार्ज दॅट द गव्हर्मेंट टुडे ह्या एरियान तुम्ही फेल जाले. पयलीं सुवातेर जे बॅन आनी प्रोबिशन, जेनसेट, डिझल जनरेटर्स, मेकनायज्ड फिशिंग बोट्स, 8 मेक कोर्टा ऑर्डर येल मुटरी आज हूंय ना हूंय कितें तुमी प्रयत्न करता. पूण म्हाका तरी दिसता की यू लूक एट प्लेसीस लायक जपान, यू लूक एट इन द US, each phenomena, bull trawling, LED light fishing, so many years back ही टेक्नॉलॉजी यूज केली आणि मागीर सगळे नुस्त्या सारखे डिप्लीट झाले. सारखे इट वॉज अ डिफरंट एरा दॅट टाइम, बट टुडे दे आर युजिंग डिफरंट मेकॅनिझम. पण गोवा स्टेट म्हाका दिसता चलता ते भाशेन फिश मायनिंग दिसता ते भाशेन चलता. वॉट कंट्रोल वूड यू ब्रिंग इन हे फिश मायनिंग जावपाक शिरीपणा. आनी आमकां तरी दिसता मॅडम स्पीकर की जे अमेंडमेंट तुवें हाडपाक जाय इन द गोवा डॅमन एंड ड्यू मरीन फिशिंग आनी रेग्युलेशन एक्ट ऑफ 1980, हितून यू नीड टू ब्रिंग अमेंडमेंट्स. इट इज क्रुशल की स्ट्रिक्ट पेनल्टी फॉर दोज हू आर कॉट वायलेटिंग. आता हे अमेंडमेंट तूं हाडटलो काय कितें, कित्याक सद्या तुगे पेनल्टी जी 5,000 रुपया आहा ती म्हाका दिसता तुवें 1 लाख वाडोवपाक जाय. दुसरी जे नॉन रेजिस्टर्ड फिशिंग वेसल और वेसल फ्रॉम अदर स्टेट एका एक 10 लाख तरी तुवें फायन घालपाक जाय. तुका पावर आसपाक जाय टू सीज द बोट. फिशरीज डिपार्टमेंट आज जरी तर चलया तुगेले दे हॅव फेल्ड टू कोऑर्डिनेशन मॅडम स्पीकर विथ कोस्टल गार्ड आनी गोवा कोस्टल पुलीस फोर्स हेंचे कोऑर्डिनेशन जायना हे एनफोर्स बॅन करपाक. गोवा कोस्टल पुलीस फोर्स बेसिकली जेन्ना तुगेले 6 जेटीज आहे त्या जाग्यार आता जेन्ना हायकोर्ट हेज बॅन, हांवें सांगिल्ले ते भाशेन तुगेले मनीस आसपाक ते सगळे तुगे मनीस फिक्स जाताय. ते मनीस जे इन्स्पेक्शना वयताय सगळे फिक्स जाताय. सो ते
main reason is why don't you have a small office and all these jetties, major jetties in the state of Goa. Because of Madam Speaker, जे regular inspection जावपाक जाय of the jetties, provide the details. कितले पुसा तुवें जेटीचेर तुगेलें inspection जाला, कितल्यो license तुवें cancel केले, आनीक कितले vessel confiscate केले. In data तुवें very few. आज म्हाका दिसपाक जाय की मॅडम स्पीकर ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां सांगपाक जाय की कसलोच डेडिकेटेड मोबायल नंबर आसा, ईमेल आहा with regards to that the public can call for this illegal fishing. Is there a helpline? J9 interceptor boat आशिल्ले to the state of Goa that Ministry of Home Affairs and दिल्ले. कितले आज operational आहे? How many are operational? If you look at the record, there were 9 totally given in the past. पण कितले आज operational आहे? म्हाका दिसता तुम्ही एक proposal घातलेले आहा 3 interceptor boatsचे. हे केन्ना येतले? आनीक मॅडम स्पीकर, ऑनरेबल मिनिस्टर शुड इन्फॉर्म दिस हाऊस की जे पेट्रोल वेसल्स आहे कितले चेक ते कोते करंटली रॅन्डम कोस्टल पुलिसाकडे हे प्रॅक्टिकली हे बोटी इंटरसेप्ट करपाक जायना. दे कॅनॉट. स्मॉल क्राफ्ट बोट्स दे आर ऑपरेटिंग विथ, दे आर अनेबल टू गो बियॉन्ड 100 नॉटिकल माइल्स. सो तुजो प्लॅन कितें? आज म्हाका दिसता जे मालपी बोटीचे इलिगल बोट जे पड गोंया येता, नाव यू हॅव तुवें एक डिसिजन सांगपाक जाय, हावजाक सांगपाक जाय. आर दे परमिटेड, आर दे नॉट परमिटेड विदिन सर्टन नॉटिकल माइल्स? कंटिन्युअसली हे एंटर जाता आमच्या टेरिटोरियल वॉटर्सान. आनीक हाय स्पीड इंजिन आनीक स्कूप्स हे सगळे बुल ट्रॉलिंग मॅटर्स तुवें जाग्यार घातलो पूण हे तुवें ह्या हावजाक आश्वासन दिवपाक जाय. कित्याक 3 वर्सां जालीं आमी हेच मागताय. Speaker sir, Madam Speaker, it is an utter shame today that even local fishermen, they have caught these illegal boats, but the department is sleeping. We want a firm assurance from the Honorable Minister. What is your stand on this other boats coming into the state of Goa? Because the fishermen are complaining, Raponkar are complaining. We demand कि आज तुका खबर आहा ट्रॉलर ओनर पडे आहाय थोडेशे, तेंकडे 14-18 पासून बोट आहे. आनी ते 18 बोट कितको जाल्यो? कितको one owner? Do you know that some owners have about 18 to 20 trawler vessels? Is this permitted under the norms? If it's permitted, it's not a problem. Is it permitted? जे प्रधानमंत्री संपदा योजना या योजने अंडर म्हाका दिसता you should currently issue a ban on deep sea trawler हे license दिवपाक. Madam Speaker, आमचे coastal waters today are facing exploitation, खास करून from fish stocks. If you look, anik introduction or expansion of हे deep sea trawling जरी तर तू वाडत रावलो जाल्यार हुंय ना हुंय म्हाका दिसता ह्या कोणा कडेन 1 बोट आहा, 2 बोट आहा, ओके 14, 18 इतल्यो बोट घेवन it is become like a big monopoly. Anik Madam Speaker, it will collapse the marine biodiversity. आज जे नॉन फिशरमॅन आहे ते एम्परर झाले फिशिंग कम्युनिटीचे. आनीक फिशरमॅन आहे ते पण तिंगाच आहे. मॅडम स्पीकर, आता जे मायक्रो लेवल इश्यू इन द फिशिंग कम्युनिटी जावं हॅरसमेंट, डिस्प्लेसमेंट, डिसरप्शन हे ट्रेडिशनल रापोणकार आहे जावं कंपाल बीचीचे, सिंकेरी, जायते लोकेशन. आमचो बाप किस्तोद म्हाका दिसता वास्कोचो जायतो तो उलयता अबाउट so many things that is happening against these traditional fishermen. आज cano parking spaces. म्हाका दिसता tourism minister is also here that the 24 registered boats of 40 HP motors operating during monsoon season, is it disrupting the pattern of the fish breeding? Is something that I believe that since there's a ban, but is 40 HP could have an effect. Madam Speaker, post COVID तुगेले जी सबसिडी आसली ती 50,000 तू पयली 50,000 दितालो ह्या कॅनोक आनी तुवें 30,000 केले. तें तूं कित्याक तेंका वाडयना?
20,000 जे कोविडा होऊन तू 50,000 दितालो. आज म्हाका दिसता मॅडम स्पीकर जी फ्यूल सबसिडी ही 50 ते 70,000 तुवें वाडपाक तेंगेलोय डिमांड आहा. आज एक Madam Speaker, I would like to highlight that there is a lack of consultation and participatory in the decision making. Now, what is this decision making? एक violation जाता of international and national legal framework. हे हांव जेन्ना म्हणटा, सरकार is ignoring and the department is ignoring the voluntary guidelines on small scale fisheries. एक guideline असता. आनीक India's own marine fishery policy. You all are not working as per this. Anik ज्या पद्धतीन आज म्हाका दिसता these norms have to be followed. Kindly ask your department to look into this. Madam Speaker, आज basic amenities सगळे उलय क्रूज बाब उलयलो जायते उलयलो बेतला दुसरे सगळे जेटीकडे गेल्यार वास्को आज दाजी बाब इतली वर्सां जाली तेजेर कॉलिंग अटेन्शन गायले रोखडे जातले म्हणून सांगले 2-3 वर्सां जाली अजून ती जेटी जायना. टॉयलेट सारखे नाही, रेस्ट रूम सारखे ना, फायर सेफ्टी सारखे ना. दुसरे जे दुयेंस जावन थोडे मेल्ले धोक्यार ते चेक कर कोण मोठ्या मनशा मान थिंगा दोऱ्या उडयल्ले म्हणून रिकॉर्ड चेक कर ते देंवपाक उमके दाखयल्ले मनशा मान पासून थिंग दोऱ्या हे इतले सारखे माफिया आहाय तो खबर आहा ते. सो म्हाका दिसता हेजेर फिशरीजाचे उलयतना खूब improvement हाडपाची गरज आसा. I hope you get these reforms. आता Madam Speaker, I speak on animal husbandry and veterinary services. जे budget estimate आशिल्ले for 25-26 was 138 crores and revised estimate was 124. Actual तुझे जे expenditure जाल्ले ते 112 कोटी रुपया in 23-24. आता if you look, Madam Speaker, ये department पढ़या, this commands one of the largest outlay. If you look in terms of agriculture and allied sectors, this is one of the largest. But grassroots impact as titlo reflect जायना. Grassroots and animal husbandry कित्याक critical? It is critical not only for nutritional self-reliance in milk, meat and eggs, but also एक लोकांगेलो फ्युचर सेक्युअर जावपाक जे स्मॉल आणि मार्जिनल शेतकार भाव आहे बायलां शेड्यूल्ड ट्रायब आहे लँडलेस रुरल फॅमिलीज आहे पण गोंयांत जरी तर चयल्यार ही एक्टिविटी डिक्लायन जायत आसा इन दीस ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन इन्क्लुडींग कॅटल रेअरिंग डेअरी फार्मिंग बॅकयार्ड पोल्ट्री हे सगळे चयल्यार ग्राफ देंवता. मॅडम स्पीकर डेअरी सेक्टरांपासून जरी तर बाब सुभाष शिरोडकरा वेळार आमी उलयतले पूण जरी तर चयल्यार प्रायसींग कन्सर्न्स आनी एक ऑपरेशनल वीकनेस हे सिस्टमान दिसता. कॅटल ब्रीड्स लायक रेड कंडरी डंगी आनी एक दे वॉज वन सुटेड टू सर्टन लोकल कंडिशन. आज जरी तर चयल्यार दे हॅव नॉट बीन कन्झर्वड or you are not promoting this particular breed adequately. Sarkaran also he has failed to ensure today, Madam Speaker, on the tracking of the imported livestock that comes in the state, frozen semen strains for genetic improvement. There is no control in the state of Goa. What data does your department have? Other veterinary infrastructure, akke goimbur, aha, if you look, this infrastructure is only on paper. फक्त पेपराचे. ये veterinary hospitals, they are understaffed. हेंगेले they are equipment to सारखे ना. They are not functioning, no functioning cold chains or any testing laboratories. Mobile veterinary clinics, जे पडे आसता, फकत press releasean दिसता on the ground. जे preventive vaccination जावपाक जाय. They are not even implemented. What is your implementation rate? Madam Speaker, जरी तर dairy sector चयल्यार, this was robust through Goa Dairy. पण आज म्हाका दिसता आमी स्टोरीज दाखल्या आसतना एक समय की बात थी, once upon a time. Speaker sir, स्वयंपूर्ण गोंय आज अमूल पूर्ण गोंय जाता. हांव कित्याक म्हणटा? कित्याक गोंयचे जे
प्रोडक्शन आहा 1.2 लिटर्स टू 1.5 लिटर्स पर डे दुधाचे आनीक डिमांड कितलो आहा 4 लिटर पर डे. लोकल प्रोडक्शन पण जाता गोंयांत इज ओन्ली 44% ऑफ द करंट डिमांड मॅडम स्पीकर. आनी म्हाका दिसता कितले तुका इम्प्रुवमेंट तुवें करपाक तुवें करूं जाय हें म्हाका दिसता ह्या फिगरांतल्यान कोटा. आतां गोंय हे डिपेंड जाता नेबरींग स्टेटांतल्यान फॉर मिल्क आनीक तुज्या स्किमीन सबसिडी बी जे पड मेळटा इज ऑलवेज डिलेड. जे ब्युरोक्रेटीक डिले हांव म्हणपाक शकता जी AHVS स्कीम अप्रुवल दिवपाक हे अप्रुवल दिवपाक पासून डिले. अवेरनेस SC ST मध्ये ट्रायबल पॉप्युलेशनामध्ये म्हाका दिसता द डिपार्टमेंट हॅज फेल्ड. वेटनरी ऑफिसर पडे आहाय हे अंडरस्टाफ्ड आहाय. असिस्टंट पडे आहाय हे अंडरस्टाफ्ड आहाय. कामधेनू स्कीम जायते तुका प्रेस करताले पण म्हाका दिसता ऑडिट anik media reports have flagged fake claims and poor monitoring. Very clear. Premanand Shetan Sangla, it needs lots of changes. Aaj, Madam Speaker, mobile veterinary units, जे पड गोंयांत आसा तितून सारखे तांकां फ्यूल घालपाक पासून सारकी सुविधा ना, स्टाफ ना, व्हेकल मेंटेनन्स जायना. आतां 112 कोटी रुपया 3.5 वर्सान ऑन 8 डेअरी प्रमोशन स्कीम्स. मिल्क प्रोडक्शन जे पड तुगे आसा हे स्टॅग्नंट उरता तितल्याकूच उरता. मॅडम स्पीकर, फॉर सेवरल इयर्स टुडे इफ यू लुक एट द मिल्क प्रोडक्शन इट इज 60,000 to 63,000 liters per day. आनीक ऑनरेबल मिनिस्टर शेतकार आर डिमांडिंग की मिल्क प्रोक्युरमेंट प्राइस एट 35 to 38 टू मॅच their प्रोडक्शन कॉस्ट. पण हुंय ना हुंय शेतकाराचेर अन्याय जाता. आज मिनिस्टर ऑफ एनिमल हजबंड्री आनीक वेटनरी सर्विसेस तुवें एक 21st लायफ स्टॉक सेन्सस तुवें लॉन्च केली आनीक तितून टू एनहान्स द एनिमल हजबंड्री म्हणून सांगला. खास करून टुडे मॅडम स्पीकर ओवर 56,000 stray dogs in Goa as per your census were enumerated, which means 56,000 stray dogs roam on Goa streets today in the state of Goa. आता हे सुण्याचे मेनन्स कंट्रोल करपाक खूप कठीण. बट if you look the way the government has failed, Madam Speaker, in 2022 dog bite पर report केले 8,000 आहले आणि 2023 11,900 झाले आणि 2024 एंडाक 17,300 झाले. So, Madam Speaker, this dog bites is doubled in 2 years. So, what has the department and where it has failed? Forget controlling, it has doubled. Madam Speaker, budgetary announcement done, Mukhil Mantri in construction of Goa College of Veterinary Service, Anik Animal Husbandry, at Kurti Ponda, Sangle, this is a welcome step. This is the need of the hour. Pun establishment of Goa Poultry Board and a modern poultry farm has been also proposed in the budget. So, I hope this turns into reality. What is the progress on this after the announcement? Announcement गेला 4-5 महिने झाले. Where has it moved? What is the current status? मंत्री नामका सांगपाक जाय. Madam Speaker, for our state, which is dependent on imports, investment in animal husbandry essential. खूप गरजेचे. We need to modernize our veterinary services. Otherwise, always तुगेले department पडे हा ते underperform करतले. या कदंबा हायवे चेर गोरवां थिंगा सायडी डेली दिसताय. इतले जायता लोक मोताय ते मातशे थिंग सारखे धाड कदंबा प्लॅटोचेर ती हायवेचेर सायडी बसोन आसताय. हे आमकां जायत लोकांक फोन मान सांगले. आतां तुगेले हे डिपार्टमेंट चोयल्यार आय डिमांड की आनी हे आमी बारीकशे स्टडी करून येयले मातशें हे तुगेले ऑफिसराक तुवें सांगचें हे पॉयंट लक्ष घालचें मू. यू लॉन्च अ ब्रीड कन्झर्वेशन आनी एक प्रमोशन स्कीम फॉर नेटिव्ह कॅटल बफलो आनी पोल्ट्री ब्रीड्स. ही ब्रीड कन्झर्वेशन आनी प्रमोशन स्कीम. दुसरें मॅडम स्पीकर जे सगळीं पण वेटनरी हॉस्पिटल आहाय
equip them with diagnostic labs and ultrasound facilities. This is the need of the hour. Madam Speaker, एक खूप गरजेचं की तू you recruit adequate veterinary officers, support staff and ensure round the clock emergency care. हे तुझे डिपार्टमेंटान ना. एक 24/7 एनिमल हेल्थ हेल्पलाइन ही आहा काय कितें 24/7 हेल्पलाइन आहा ना. ऑपरेशनलाइज इट, लिंक इट विथ दी मोबायल वेटनरी एंड वेन डिप्लॉयमेंट, तांकां ते लिंकेज करून दी. मॅडम स्पीकर, खूप गरजेचें की यू डिजिटायज द लायफ स्टॉक पॉप्युलेशन ट्रॅकिंग. हे डिजिटायज जावपाक जाय. सगळे AI बी आहे. आम्ही मालगुडी डेज आहे, मालगुडी डेज आपण खबर आहा तुका टाणा जाता ते भाशेन हांवें दिसता हे डिपार्टमेंटाचे उलयल्यार. आज म्हाका दिसता मॅडम स्पीकर की जे इन्सेंटिवायज जावपाक जाय. एक ऑर्गेनिक आनी नॅचरल एनिमल हजबंड्री हे थ्रू अ सर्टिफाईड लोकल लेबल खूप गरजेचे. आय डिमांड प्रमोट कम्युनिटी बेस्ड banks, especially before monsoons. Madam Speaker, you need to monitor the department and I demand regulate the quality of feed, mineral mixtures, veterinary medicines. ये जे गोयान चल्ला ते who is monitoring it, who is regulating it? Is there an agency? Is your department looking into? जे entrepreneurship आहे त्यांका ये milking machines, cold storage, training ये डिपार्टमेंटान तुवें दिवपाक जाय, प्रोविजन तुवें करपाक जाय. एक गोवा मिल्क मिशन introduce it. We are shortfall to increase the local milk procurement. हे जावपाक जाय. मॅडम स्पीकर, एक extended accident आणि life insurance scheme. ये to livestock owners, particularly the cattle related losses. ये insurance scheme आहा काय कितें तुझ्या डिपार्टमेंटान. Madam Speaker, while I speak on this particular demand, at the end, as I wind up, I think we also need, the department needs to table a livestock white paper on the table of the house. What is the status? Every 3 years, हे म्हाका दिसता खूप गरजे घालपाक 3 वर्सां जालीं आमकां. हे white paper तुवें टेबल करपाक जाय. As I conclude on animal husbandry for a state, Madam Speaker, on food imports and facing rural distress, म्हाका दिसता investment in our animal husbandry is not optional, but it is essential. करपाची गरज आसा. ऑप्शन आनी तुका कांयच ना. If it is the need of the hour for our veterinary services to be modernized, schemes to be streamlined, and the dignity of our livestock farmers to be restored. If not, म्हाका दिसता this department of yours will continue to underperform. So कितें तूं provision आहा ज्या पद्दतीन तूं करपाक शकता, जे आमी डिमांड केला ते तुवें आमकां सांगचें. Madam Speaker, speaking on factory and boilers, आतां हेचेर हांव जायतो उलयला 2-3 वर्सां. आनीक हे बजेट एस्टिमेट पड आहा सद्याचें 25-26 ह्या वर्साक 21 कोटी 11 लाख. हे तुगेलें 17 कोटी 40 लाख आशिल्लें 23-24. हें वाडलां. बट हे फिगर जोरी तर चोयल्यार मॅडम स्पीकर, the figures may appear modest, but हे डिपार्टमेंट जो एक क्रिटिकल रोल कितें ह्या डिपार्टमेंटाचो, रेग्युलेशन आनी मॉनिटरिंग, इंडस्ट्री सेफ्टीची, खास करून गोंयचे ग्रोईंग नेटवर्क ऑफ इंडस्ट्रियल इस्टेट्स आनी फॅक्टरीज. आतां गोंयच्यो इंडस्ट्रीज नो डाउट इन द लास्ट 3 decades हें वाडलां. बट जे सेफ्टी स्टँडर्ड पळय हा, एनफोर्समेंट मेकॅनिझम पळय हा, they have not kept in pace. They are still 30-40 years lacking. हांव कित्याक म्हणटा मॅडम स्पीकर, जे लेबर युनियन पळय हाय, लोकल कम्युनिटीज पळय हाय, ते कंटिन्यू टू रेज देयर कन्सर्न. हे लेबर क्लास पड युनियन आहे ते कितें म्हणटाय की अनसेफ वर्किंग कंडिशन्स इन द फॅक्टरी. कुंकोळचें उदाहरण, थिंगा कुंकोळचें उदाहरण, थिंगा लायक स्लेव्स लेबरर्स आर गिवन. They are given to consume, they are forcefully possibly given drugs to consume with the conditions there. Anik exposure zara to hazardous chemicals. This is your role
to make sure they are not exposed. हिंगा ह्या डिपार्टमेंटान मॅडम स्पीकर एक पिरियॉडिक इन्स्पेक्शन जे पड जावपाक जाय ते सारखे पिरियॉडिक इन्स्पेक्शन जायना. एक फंक्शनल ग्रेवियन्स अड्रेसल मेकॅनिझम हे तुझ्या डिपार्टमेंटान ना. जे स्मॉल आणि मिडियम फॅक्टरी ज्या पद्धतीन आज फंक्शन जावपाक जाय, इंटरनल पिरियॉडिक सेफ्टी ऑडिट जावपाक जाय, हे तुझ्या डिपार्टमेंट करिना. Boilers and pressure vessels are not uniformly certified, inspected. How regular do you do it? Madam Speaker, जे एक mobile laboratory facility, mobile for on-site testing of emissions and chemicals, ये chemical residue आणि जे emission जातात, ये तुझ्या डिपार्टमेंटान ना. Industrial accident, Madam Speaker, जायत जाताय गोंयान, जायते go underreported or are addressed without एक deeper systematic reform. जेन्ना कितें blast जाता, तुगे factory and boiler staff मुखायल्या वयता या हाटल्यान भायर सरता. I'll give you an example. Because these are serious issues, we cannot play with the lives of the people. आज एक तुझ्या डिपार्टमेंटाक एक प्राउड ट्रेडिशन आशिल्लें जायत वर्सां आदीं. गोंय was few states that had established important institution. एक अवेअरनेस क्रिएट करपाक इंडस्ट्रियल सेफ्टी म्युझियम म्हणून आशिल्लो. टुडे इट इज निग्लेक्टेड. आता हेजो रोल कितें आशिल्लो, एक इन्स्टिट्यूट ऑफ ऑक्युपेशनल हेल्थ सेफ्टी आनी एनवायरमेंट आल्तीन आशिल्लें. मॅडम स्पीकर, हे पब्लीक व्ह्यूया मुखार ना. जे नीड बेस्ड डिप्लोमा कोर्सेस जे जावपाक जाय, इन्क्लुडींग PG डिप्लोमा इन एनवायरमेंटल पोल्युशन कंट्रोल टेक्नॉलॉजी, म्हाका दिसता हे पोतून हाडपाची गरज आसा. यू नीड टू रिवाइव इट. आय डिमांड. आता इफ यू लुक एट द एक्सिडेंट्स इन दिस डिपार्टमेंट, मॅडम स्पीकर, एप्रिल 2024 मिनेझीस कामको कोर्लिम हिंगा एक एक्सिडेंट जालो. मे 24 बिचोलीम फर्नेस एक्सप्लोजन गोवा स्टील्स आणि कायराव रोलिंग मिल्स हिंगा एक एक्सिडेंट जालो. मे 24 ग्लोबल इस्पात फेटल एक्सिडेंट जालो कुंकोळे. आनीक 5 मिनटां घालता. मॅडम स्पीकर, जे हे ग्लोबल इस्पात पडा हेंगेली रिकॉर्ड आहा, हे तुका खबर आहा 100 ते 60 इन्सिडेंट जाले इन द लास्ट 3-4 years. What have you done to make sure that this particular industry does blast जावपा ना म्हणून? आता तेमी थिंगा एक्सपान्शन करपाक एक ग्रेट वॉल ऑफ चायना बांदल्या, ते आमी बंद केल्याच. बट थिंगा इन्सिडंट कित्याक जाता? सिप्ला युनिट जुलय 24 वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटान थिंगा इन्सिडंट जालो. मार्च 25 बेतूल नाकेरी एक ब्लास्ट जालो. पद्मश्री कोणागे थिंग ब्लास्ट जालो. मागीर तो प्रयत्न जालो ते धांपपाक, पण एल्टन बाबान ते गोट डोले आनी ते एक्सपोज केले. तर हुंय ना हुंय म्हाका दिसता द मिनिस्टर शूड टेक नोट की जे पड सगळे एक्सिडेंट इन्सिडंट जाला, इट इज बिकॉज ऑफ इरेग्युलर सेफ्टी ऑडिट्स इन दीज फॅक्टरीज. मॅडम स्पीकर, I have consistently raised concerns in last 3 years. जे अमोनिया गॅस ट्रेजेडी ही मुखार जावपा ना म्हणून, पण जरी तर चोयल्यार द वे तुवें इंडस्ट्रियल इस्टेटान हो इन्सिडंट जालो, it is a direct proof that it is irresponsibility. Who was doing this? What have you find? What action have you taken against these industries? तुवें आमकां सांगचें. Madam Speaker, I want to highlight to the House that critical issues of these factory and boilers are number 1. पयली सो ते तुका staff सारको ना, shortage, insufficient inspectors, insufficient technical officers in relation to the number of industrial units. आता वेर्ना, कुंडई, पिलेन, तुवें इंडस्ट्रियल इस्टेट सगळी शॉर्टेज आसा. इन्स्पेक्शन बॉटलनेक्स, हे ऑनलायन एप्लिकेशन सिस्टम आसता, फिजिकल इन्स्पेक्शन पड तुजें जाता, इट गेट्स डिलेड. वाय आर दीज इन्स्पेक्शन्स डिलेड? जेन्ना ऑनलायन सबमिशन जाला, देर इज अ क्वायट अ बिट नंबर ऑफ डिले. आनीक जायते युनिट they operate much more than the extended period without valid certification. Illegally, your industries are moving. And boiler safety चे जरी तर उलयल्यार मॅडम स्पीकर,
Many small industrial units operate without proper pressure equipment documentation. All these boiler factories, have they got documentation? Can you say today? Are they being certified? Madam Speaker, जे industrial accidents आणि worker safety चोयल्यार डिपार्टमेंटाचो रोल असता की they have to be reactive, एक post accident rather than enforcing preventive measures. म्हणजे accident जास्त होणेच तुमगेलो रोल फॅक्टरी एंड बॉयलर मुनीस हाय मुकोटा एक्सिडेंट जाल्यार पेपराचेर येता तेज्या हुणे कितले ड्रिल केले कित केले कित्याक तूं ते पेपराचेर घायना वाय डोंट यू मेक इट पब्लीक मॅडम स्पीकर जे अवेरनेस ऑन सेफ्टी रिमेन्स लो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स तुगेले आर बेर मिनिमम आतां तुगे वेकन्सी पोजिशन चोयल्यार टोटल सँक्शन स्ट्रेंथ तुका आहा 61 एक्झिस्टिंग स्ट्रेंथ तुगेली आहा 43 सो तुका वेकंट पोस्ट आहा 18 सुमार तेन्ना तूं कित्याक फील करिना मॅडम स्पीकर हे डिपार्टमेंट म्हाका दिसता इज अंडरस्टाफ आज गोंयांत 1300 रेजिस्टर्ड फॅक्टरीज आसा 300+ रेजिस्टर्ड बॉयलर्स आसा बट द डिपार्टमेंट यू आर मुव्हिंग विथ 5 टेक्निकल इन्स्पेक्टर्स इफ आय एम नॉट रॉंग यू कॅन करेक्ट मी सो विथ दिस ट्रेंड युअर डिपार्टमेंट इज बेसिकली अंडरस्टाफ्ड I expect the Honorable Minister ki hejer tugele solution kide. Anik, when I put, and it is our right to demand, I demand ki ji Industrial Safety Museum ashilli, titu restore kor, ek public education facility tingaad. Je mobile industry safety laboratory, on-site inspections जावपाक जाय. Air, water, noise, chemical safety, हे सगळे जावपाक जाय. Safety audit, mandatory core, जे फॅक्टरीक 20 पासो एम्प्लॉई आहे. What is currently is your safety audit for how many employees? 20+ एम्प्लॉई आल्यार तेंची mandatory safety mandatory core. मॅडम स्पीकर, एक म्हाका दिसता एक annual factory safety compliance report. जे तालुका वायज आणि इंडस्ट्री टाइप हे तुवें पब्लीक भायर घालपाक जाय. Publish it on your website if you have a website. मॅडम स्पीकर जे रिक्रुटेड ट्रेन सेफ्टी इन्स्पेक्टर आहे इंडस्ट्रियलिस्ट हायजिनिस्ट आहे हे सगळे वेकन्सी तुवें फिल करपाची गरज आसा. आज डू यू हॅव अ विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन सेल फॉर वर्कर्स जे पॉट तुका फोन मान सांगतले अमके अमके फॅक्टरी जाता तेका कसली प्रोटेक्शन सेल तुकडे आहा वाय विल दे कम फॉरवर्ड इफ यू नो दॅट देर इज अ पॉलिसी इफ देर इज एन इन्सेंटिव्ह दे विल कॉल यू की हे उमके उमके इंडस्ट्री उमके उमके चलना म्हणून सो हे खूप गरजेचे की यू इंट्रोड्यूस एक विसल ब्लो प्रोटेक्शन सेल ते भिताय तेम जरी तर फोन मान सांगले आनी तांकां दिसलें की कितें इन्सेंटीव मेळटले दे टेल यू बट जरी तर ते ना जाल्यार ते भिताय द कंडिशन्स आर अनसेफ सो मेनी पीपल यू नो द कंडिशन्स टुडे इन द फॅक्टरीज आर अनसेफ आनीक म्हाका दिसता की हे फॅक्टरीचे जे परमीट आहा विथ कंप्लायन्स ऑन एफ्लुएंट डिस्चार्ज hazardous waste, worker safety standard, ये सगळे तुवें लिंक करपाक जाय. तूं इंडस्ट्री मिनिस्टर, एनवायरमेंट मिनिस्टर, मुखेलमंत्री एक मीटिंग घे, चाय पे चर्चा करे. खूप खूप गरजेचे. देर इज नो यू ऑल हॅव टू हॅव सम सॉर्ट ऑफ मेकॅनिझम. तूं म्हणटा आपणागे हितून न्हू इंडस्ट्री म्हणटात आपणागे डिपार्टमेंट न्हू एनवायरमेंट मिनिस्टर आनी कितें म्हणटा. सो इफ यू सी देर इज नो कोऑर्डिनेशन. क्वार्टरली इन्स्पेक्शन लेबर पोल्युशन कंट्रोल आणि हेल्थ डिपार्टमेंटाक जावपाक जाय. आनी तुवें आमकां सांगचें जे पळय बॉयलर टेस्ट सर्टिफिकेशन हेजे सेंटर जावं वेर्ना ओ कुंडय फॉर ईज ऑफ इंडस्ट्री हे जावपाक जाय. हे ना आज दिस इज नॉट डे यू नीड टू इस्टॅब्लिश दीस एज अ सेफ्टी बेसिक प्रोटोकॉल. निमाणे मॅडम स्पीकर म्हाका दिसता की कंपेन्सेशन आणि इन्शुरन्स मेकॅनिझम्स for all workers including contract and migrant labor हे जावपाक जाय. एक white paper on your annual safety audit has to be placed. त्या मुळो तूं 3 वर्सांनी दिमू हे वर्सा वरोस तुवें टेबल करपाक जाय. म्हाका दिसता एज आय कन्क्लूड मॅडम स्पीकर फॅक्टरी एंड बॉयलर सेक्टर नीड्स बोथ रिगरस एन्फोर्समेंट आणि एक कल्चर ऑफ प्रिव्हेन्शन. workers lives today and livelihoods cannot be collateral in the race for industrial growth. Thank you, Madam Speaker. Minister, may please reply.
Speaker Madam, replying to the question raised by the other member of this House. Demand number 59, Inspector of Factories at Boiler act as an implementation and enforcement authority for the Factories Act 1948 Central Act and the various rules made there under Boilers Act 1923 Central Act and the various rules and regulations made thereunder and part implementation of the manufacture, storage and import of hazardous chemical rules 1989 Central Rule framed under the Environment Protection Act 1986. Under the above status, functions of the inspector mainly includes conducting inspection of factories and boilers situated in the state and act as a regulator to ensure safety, health, welfare, to monitor working hours and working conditions of the workers in the factories and a safe operation of the boilers. Apart from the above, the inspector conduct various training programs on the topic pertaining to safety and health for industrial workers. Number of workers trained during the year 2022 to 23, 2,444, 23-24, 3,013, and 24-25, 4,097. In addition to conducting training program, department also conduct non-academic course, namely 1 month course in safety and health for the supervisory personnel working in a hazardous process industries. To enhance skill of the supervisors, 3 months associate fellow of industrial health certificate course for doctors and boilers attendance examination. Reforms as on date, total 9 services of the department related to factories and boilers have been made available online. The department has introduced online central inspection system for conducting joint inspection for factories in the state, under which factories are selected for conducting inspection as per the prescribed frequency depending upon the risk categorization of factories and also ensures random allocation of inspector for conducting inspection. As a part of initiative towards the ease of doing business, the government of Goa has amended relevant provisions of the Factories Act 1948, Central Act number 63 of 1948 as under. Increase the applicability limit of numbers of workers required for Factories Act 1948 from 10 workers to 20 workers with the aid of power and from 20 workers to 40 workers without the aid of power. To allow employment of women in the factories in all shifts, subject to ensuring safety and security women's workers. Inspection of factories and boilers by department, major accident hazard factories, example HPCL, LPG bottling plant, etc. are inspected every year. Hazardous process factory, example pharma, chemical and inspectors once in 2 years. Other factories employing above 50 workers are inspected once in 3 years. Other factories employing below 50 workers are inspected once in 5 years. Boilers are inspected every year. In addition to above, department conducts surprise inspection in case of complaints or if there is any major accident. Following data pertaining to inspection of factories and boilers for last 5 years. Number of factories inspection 2021 99. Number of boilers related inspection 179. 21-22, factories inspected 184, boilers inspected 152. 22-23, factories inspected 175, boilers inspected 132. 23-24, factory inspected 158, boilers 183. And 24-25, factory inspected 137,
and boilers 201. Speaker, sir, safety and health audit factories by external agencies. Apart from department inspection, factories are required to conduct occupational safety and health audit through external agency, either once in 2 years, or 3 years, or 5 years, depending upon the category in which it falls under. Major accident hazard, MAH, factories once in 2 years. Hazardous process factories or factories storing, handling hazardous chemical once in 3 years. Other factories employing above 50 workers in 5 years. Accident statistics as a result of constant efforts in improvement of health, welfare of the workers and working condition, there has been decreasing trend in number of injuries and death due to accident in factories as under. Year 2011 to 2015, injury 367, death reported 41. 2016 to 2020, injuries 201, death reported 20. 21 to 25 till date, injuries reported 141, death reported 18. Speaker, sir, demand number 65. And Department of Animal Husbandry and Veterinary Service. Animal Husbandry Department provides prompt veterinary health service through a network of 5 veterinary hospitals, 25 veterinary dispensaries, 47 key village sub-center, 1 disease investigation unit, 1 key village scheme, and 1 stockman training center. Service like treatment, surgeries, periodical vaccination against the categorical disease, artificially insemination, disease diagnosis and surveillance, etc. is provided through these centers. The treatment, artificial insemination, vaccination facility for large animals are provided at the doorstep of the farmers. All the establishments are supplied with sufficient medicine and vaccination as per their requirement. All the life-saving drugs for animals are provided free of cost to the farmers. Department has treated 1,97,964 different animal cases and 1,10,445 vaccinations were administered during year 2024 to 25 and 14,013 animals have been artificially inseminated. To provide veterinary health service, a 4-wheeler vehicle is provided to every veterinary hospital, veterinary dispensary at that block level. 2-wheelers, every other veterinary dispensaries and key villages sub-centers. To upgrade the departmental service, this director has procured 2 ultrasound machines and 2 X-ray machines, which have been installed at Veterinary Hospital Tonka and Veterinary Hospital Sonsoda, respectively at the cost of rupees 87,86,000. Speaker, sir, the department is in the process of setting up of 2 district laboratories and 2 mini laboratories in the state of Goa. Infrastructure project of the department, veterinary dispensary Molem, construction of veterinary dispensary at Molem in Darbandoda has been completed and inaugurated on 18 July 2025 with expenditure amounting to rupees 1,97,52,064 rupees. The proposal furnishing the dispensary at the cost, the furnishing of the dispensary at the cost of rupees 24,85,776 through GHRSSIDC has been submitted for financial approval. Veterinary Hospital Sonsoda, Veterinary Hospital for Animal Husband Veterinary Service at Sonsoda, Rais, Kottani constituency has been completed with the total expenditure of 5,91,08,702. An inauguration to be held tentatively in September. Veterinary Dispensary Sangem, the proposed construction of the veterinary dispensary at Sangem has been tendered and construction is expected to begin by laying the foundation stone on 20th August
2025 with expected expenditure of rupees 13 crores 38 lakhs 30,037 rupees. Veterinary Hospital at Murgaon Bicholim. A new hospital at Murgaon Bicholim is in the process of construction with the estimate cost of rupees 11 crores 2 lakhs 43,942. The tender process of which has been begun. Veterinary dispensary at Chikalim. The work of a veterinary dispensary Chikalim is expected to begin this year. An executive engineer WD 8 building section PWD Fatorda Margaon, Goa is expected to submit estimate for administrative approval of the same. Goa College of Veterinary and Animal Science. The civil construction work of the college at existing veterinary campus of Department Animal Husbandry Veterinary Service, Kulti Fonda, as per the minimum standard prescribed by the Veterinary Council of India 2016 regulation, is in process at an estimate cost of rupees 30 crores. Speaker, sir, scheme for the department. Various schemes are introduced for augmenting milk production in the state. Mukhyamantri Sudarit Kam Denu scheme is one of the ambitious schemes of the state government aimed at making the state self-sufficient in the milk production. This result on account of introduction of these schemes, along with support of other schemes such as scheme for incentives to milk production, incentives to green fodder cultivation, dairy equipment, community dairy farming, interest subsidy on loan for agriculture allied activity is now seen with the 25% increase in milk production within the state from 1,40,000 liters per day to 1,76,000 per day. Milk supplied to dairy society and Bachat Gut and locally sold by farmers during the last year over a period of 7 years. Sir, on account of introduction of poultry schemes, financial assistance of hearing boilers, layers, and low input technology poultry birds, financial assistance to infrastructure poultry farm, subsidy for transportation of poultry feeds, Gram Shakti, supply of low input technology poultry birds and rural farmers, establishment of backyard poultry unit for SC/ST. The poultry eggs production has increased from 327.4 lakhs in 2019 to 434 lakhs in 2024. Name of the schemes: Mukhyamantri Swadhari Kam Denu, subsidy of rupees 63,000 per milk animal, 90% subsidy to 10 milk animal unit of rupees 70,000 insurance. Subsidy released for the first 24-25, 3 crores 83 lakhs 7,148. Revised scheme for incentives to milk producers. Composite subsidy at a rate of 40% incentives on milk, 32.28, and cattle feed 7.72. Proceed to milk supplied the Dairy Cooperative Society Bachat Gut SLL Group. Subsidy released rupees 28 crores 59 lakhs 78,644. Name of the Gottery scheme: assistant for goats rearing. 10 female goats and 1 male goats per Gottery set construction, transport cost and feeding cost 1 year to maximum subsidy of rupees 1,37,069. Subsidy released for first 24-25 4,10,273. Financial assistance for Gottery farmers belonging to scheduled caste, scheduled tribe, caste and Dangar for purchase of 2 female goats and 1 male goats. Purchase of 2 female goats and 1 male goats recognized breed for a unit cost of rupees 30,000. Subsidy release 30,000. Gopal Ratna Award to felicitate highest milk producer farmer and pouring milk in the dairy social Bachat Gut in the state with prize of rupees 1 lakh. Memento and certificate appreciation. Subsidy released 2 lakhs 4,932.
Pashupalan scheme to provide subsidy for raising calf and from birth to 27 months of age. The general category gets a subsidy of rupees 39,600, whereas SC/ST Dangar community gets amount of rupees 52,800. Subsidy released 2 crores 46 lakhs 12,125. Community dairy farming to encourage larger dairy unit by group of farmers, 50% subsidy provided subject to maximum of rupees 1.75 crores. Subsidy release rupees 15 lakhs 18,669. Scheme to green forest cultivation. Subsidy at the rate of rupees 65 per hectare is provided over a period of 3 years for cultivation of perennial green fodder and at the rate of rupees 15,000 per hectare for seasonal green fodder. Subsidy release is 9,99,834. Dairy equipment scheme. Subsidy is provided for procurement dairy equipment to the farmers involved in dairy farming. Subsidy release is 3,75,637. Financial assistance to dairy farmers belonging to SC/ST for purchase of basic dairy equipment. Subsidy is provided for purchase of dairy equipment to the dairy farmers belonging to SC/ST. Subsidy release is 1,37,075 rupees. Financial assistance for rearing boilers, layers and low input technology poultry birds, 2018. As per pattern of assistance of the scheme, the maximum quantum of financial assistance per month will be as under. Boilers farmers, rupees 56,000. Layer farmers, 48,000. LIT birds farmers, rupees 4,000. Subsidy released for 24-25 is 45 lakhs. Subsidy for transportation of ready poultry feed from outside the state of Goa by poultry farmers. Subsidy at a rate of 200 metric ton of feed purchased. Disaster management scheme. Relief towards the losses suffered due to natural calamity. Rupees 5 lakhs 8,000. Speaker sir, 11 numbers of Goan students are deputed to MA of SU Nagpur to undergo veterinary science degree course, as Goa does not have a veterinary college of its own. But government is now in the process of setting up a new veterinary college in the state of Goa. Scheme to control stray dogs. As per the various judgment of the Supreme Court and ABC rules framed thereon, animal birth control rules, the sterilization of dog is a mandate of the local bodies. However, to facilitate the local bodies took up the stray dogs maintenance, department is formulated the Goa Small Animal Rescue Management Scheme 2014 amended, under which granting aid for the following component is provided. Vehicle up to 100% grant, the cost of the vehicle up to maximum rupees 9 lakhs. Cost of sterilization, including dogs, catcher, driver, veterinary surgeon, medicine, surgery, vaccine, microchips, feeding, rupees 1,800. Construction of shed subject to NOC from statutory authority, rupees 7,000 per square meter. Cost of the cage metal fabrication, rupees 5,000 per cage. Other expenses like survey of state small animal, rupees 1,000. Disposal of that small animal at the maximum rate, 5% of the small animal proposed for ABC, rupees 500 per small animal. Cost of sterilization per cat, rupees 1,000. Rescue of stray small injured animal, the same will have to be satisfied by the local area officer at the maximum rate, 10% of the same animal proposed for ABC, rupees 2,500 per small animal. Cost of the utilization certificate and audit report, rupees 5,000 per report. So far, 12,089 dogs have been sterilized under scheme in 24-25. An amount of rupees 2 crores 20 lakhs 38,350 has been released during the year 24-25. 8 municipalities, 1 corporation and 44 village panchayat have signed MOU
with AWO and NGO. Government has also signed MOU with the Mission Rabies for vaccination of stray dogs in the state with effort of animal husbandry in collaboration with the Mission Rabies. The cases of rabies in the state of Goa has been reduced and the state was declared a rabies control state. However, due to the entry of dogs from the border where the incidence of rabies is high, there are few cases of rabies in the state. Once the rabies case वंते तू बुल ट्रॉलिंगाचे आपण आमकां सांग बुल ट्रॉलिंगाचे तुवें कितें एक्शन जाता तें जालें सोपय म्हणटात 5-10 मिनटां जाता मागीर चोपय हें बुल ट्रॉलिंगाचे सांग आमकां पळय सी ओके सोंपलें बुल ट्रॉलिंग आहा पळय आमी हांव 2 वर्सां मिनिस्टर आसलोच म्हाज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे वॉट एवर इट इज तुमचे जे एक्सपेक्टेशन आहा रेट मारून ते धरपाक जाय त्या खातीरूच आमी एप्रील मे ड्रोन सिस्टम बीन घेतले अकॉर्डिंगली आमच्या हेज्या प्रमाणे आमी 8-15 दीस पयलीं कोस्ट गार्डा कडेन आनी कोस्टल पुलिसा कडेन घेतले हें मिटींग घेतल्या तिगायच्या हितून आमी ड्रोनूय हे करतले 24 hours आमचो मोबायल नंबरूय आसतलो बोट बंदरा कडेन आनी वॉट तुमचे पळय सद्या नंबर ना सद्या 24 ऑफिस आमचे हेजेर आसाच जेटीचेर आय ऑफिसो जेटी सगळें ऑफिस दवरला आतां तें कोटो मत येताय जाल्यार या दॅट वी आर डुईंग इट 100%. तेंच कर तूं तें ड्रोन बी कित्याक तूं तें करता सेकंड थिंग मोस्ट ऑफ द मेंबर्स हॅड आस्क्ड फॉर द सबसिडी आय विल सिट विथ द चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एंड आय फायंड आउट तशेंच मिल्क सबसिडी वॉल हिंगा कुटबोणा ब्रेकिंग वॉल तो जर्मनी गेल्लो US आयलो ते मातशें सांग कुटमण जेट्टी आसा आमचे कडेन कुटमण जेट्टी बी आमी सेंट्रल हितून प्रायम मिनिस्टराचे संपदा येवजण घातल्या वास्को वचोंक ना बाकी 4 शापोरा कुर्तालीम पेंजीम आनी कुटमण एक्सटेंशन करतले दाजी बाबान सांगिल्लें वास्को जेटी मातशें कर वास्को कितें आहा वी आर एक्सटेंडींग इट सॅनिटरी MPA पडटा म्हणून आमकां तेंच्यांनी CRZची NOC मागल्या दॅट वी आर डुईंग इट आमी धाडला प्रपोजल तेजो DPR वयतलो प्लस आतां ह्यो तुमचे पळय बाकीच्यो आहा जे EIA आहा पयलीं EIA जाले तुमच्या लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलें नाव वी हॅज अपॉयंटेड अ कन्सल्टंट आनी आमी ताका ऑर्डर दिल्या कन्सल्टंटाक आनी तो ते EIA करून जाता ऑर्डरा कॉपी म्हाका मातशी दी कन्सल्टंटाक तुवें ऑर्डर दिली न्हू नॉस्ट्यार ट्रेनिंग वॉल तेजी कॉपी मातशी दिली लास्ट इयर तें चालू दिलो तुवें आन्सर US गेल्लो ते मातशें कोण दी रे कुटबोणाचे 3 वर्सां जाली तेच सांगताय आमी तूं येश येयल्लो आनी येश येयला हिंगा उरसू मागताय 8 तारखेक तुमचे टेकन रायटींग सगळे तुमचे सजेशन आनी तुमकां जे थोड्यांच आतां आमचे शंकर बामणकरान म्हूण तुवें एक क्रुजान मागला आय विजीट द सायट आनी त्या प्रमाणे जमीन फिशरीजां जमीन इन्स्पेक्शनां करून धाडली तेज्यात मातशें एक एश्युरन्स दिवपा जाता जाल्यार दॅट वी वील गिव इट to the Benaulim fishermen. Every day is a good day. Chief Minister Bab, to सांगतो every day is a good day. ते मातशें assurance दी. See, आत उलोवपा जाय. ऐक मरे. ती assurance. नाही, ऐक मरे. सीएमान ऑलरेडी डायरेक्शन दिला आणि सीएमान सांगला ताका दिवचे म्हणून. कितें सांगला? फायल इज ऑलरेडी मूव्ड. ते जागो दिवचो म्हणून. दॅट वे करून कितली 5000 नक्की ना. आम्ही दिताय तांकां इतली ती ठरवया CM has already told us to give so we are giving it good every day is a good day so I request you to every day is good day आमचं good day करा तुम्ही withdraw करचा झाले withdraw कर आता withdraw speaker sir now I put the cut motions to demand numbers 59, 65 and 66 circulated in list number 7, 7A, 7B, 7C, 7D, 7E to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The noes have it, the noes have it. The cut motions are negative. Now I put the demand numbers 59, 65 and 66 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The demands number 59, 65 and 66 are passed. Government bills introduction. Honorable Chief Minister.
to move the motion to leave to introduce the non-biodegradable garbage control amendment bill 2025. Sir, I request for you to move the motion to introduce the bill number 37 of 2025, the Goa non-biodegradable garbage control amendment bill 2025. प्रश्न असो आसा गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची कधी जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात माननीय मुख्यमंत्री I introduce the bill. The Goa non biodegradable garbage control amendment bill 2025 दिला 25 सभागृहात मांडला डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय शिक्षण मंत्र्यान सभागृहात गोवा पब्लिक युनिव्हर्सिटी बिल 2025 दाखल करून उपस्थित मांडलो Speaker sir, I request for you to move the motion to introduce the bill number 34 of 2025, the Goa Public Universities Bill 2025. प्रश्न असो आसा द गोवा पब्लिक युनिव्हर्सिटी बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात आतां मंत्र्या विधेयक मांडपाचो विधेयक मांडचें Sir, I introduce the bill. The Goa Public University Bill 2025 सभागृहात मांडला Monday, माझे Wednesday कितें दर, so at least we get some time. We may not really object, but वाचपाक दी आमकां time. Okay. वाचपाक शेनवार आयतारा आनी 2 दीस. कुटी आसा सामकी. माझे डिमांड आहा ते पळोवचे पडटले केन्ना. ना इतले करपाक. नेक्स्ट शेनवार आयतार सुशांत वाचूं येता 2 दीस. The Goa Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2025 पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आणि विधेयक मांडपाक आसता म्हणचो So I request to move that bill number 29 of 2025, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें Yes, Rita. Yes. Yeah. ना पहिले एक स्टेटमेंट सांगता Yes, sir. अमेंडमेंट आहा तेका बिला. अमेंडमेंट आसा. पयली मूव कर मरे. पयली मूव कर मागीर सांग. कर. Speaker sir, I wish to move the following amendments. Section 2 sub clause. Amendment, yes. अमेंडमेंट मूव करता बरं पयली. हांवें मूव केला. लेट हिम मूव. Sub clause 2C. So the bill कितें म्हणटा थंय the one who drinks and breaks the bottle. हाका एकूच क्रायम म्हणून धरला सो त्या गोष्टी खातीर आमी ऑर म्हणला सो दोनूय क्रायम सेपरेट आसचे म्हणून म्हणजे कोण पिनास ना पसून अमेंडमेंट सांग तू. Yes. अमेंडमेंट मूव कर रे. अमेंडमेंट सांग कितें वर्डिंग. तितलोच वर्डिंग मूव कर रे. consuming liquor in any space where consumption of the liquor is not permitted. अरे read the amendment. Amendment, yeah. वो वाच मरे. Yes. अरे बिल लागलो एक्सप्लेन करू. In subsection 2, subclause C into bracket 3, wherever the word end occurs, the same shall be deleted and substituted by the word or. And in section 2, in subclause C, 6, after the word boating and before the word or, the following expression shall be inserted, namely activities for taking tourists. Yes, Carlos Ferreira. तर आणि एक अमेंडमेंट आसा आणि काय ना तर आणि एक अमेंडमेंट आसा तो मूव करता इन सेक्शन 4 ऑफ द बिल आफ्टर सेक्शन 10 ऑफ द प्रिंसिपल एक्ट section 10A from the words the fine till the words 2 years shall be inserted. Yes. Yes. Honourable Speaker, I have certain amendments. First is in section 2, in subclause C, the words includes shall be deleted and substituted by the word means. In section 2, subclause C3, wherever the word end occurs, the same shall be deleted and substituted by the word or. In section 2, in subclause C6, after the word boating and before the word or, the following expression shall be inserted, namely activities for
tourists, taking tourists. Then next is in 2C, section 2C, the subclause C7 shall be deleted. In section 2C, the subclause C9 shall be deleted. In section C, the subclause C12 shall be deleted and substituted by inserting the following subclause. Obstructing the free movement of tourists by hawking for sale of goods or service by hawkers. Or, in section 2C, the subclause C13 shall be deleted. In subsection 2C, after subclause C12, the following proviso shall be inserted, namely, provided that any offer or soliciting by the owner or by a service provider for sale of goods or services shall not be deemed to constitute any act in terms of clause 2 above. Provided further, state government may demarcate zones for water sports activity as per clause 6 above by appropriate notification of official gazette with prior notification inviting objection concerning the same. Provided further, driving a vehicle by shack owners or their staff or suppliers to these shacks at notified timing shall be exempt from the bar in clause 10 above. In section 2C, the sub-clauses shall be renumbered serially after carrying out the above mentioned amendments. And amendment section 4, the section 4 of this bill shall be deleted. You see, I don't mind, but I'll tell you something. Yeah, I'll just read out the statement. I think what Daji has moved as an amendment is good. He has taken my two clauses. No, I've whatever seen he that, has moved from his point is good for the things which also covers your 2 points. Balance of the issue, Speaker sir. Main kine asa, I will just read the statement of objection reasons. As Goa is recognized a premier tourist destination, the number of tourists visiting the state has been consistently increasing. However, the rapid expansion of tourism activities has also led to an increase in nuisance at tourist places, affecting the experience of visitors and locals in the state, disturbing public order and causing environmental degradation. Instances of unauthorized activities, disturbances and violations of public decorum have been on the rise, necessitating a stronger legal framework to address these concerns. The bill seeks to expand the definition of nuisance. Under the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Act 2001, Goa Act 56 of 2001, by including additional activities and enhance deterrence by increasing the fine for nuisance so as to preserve the integrity of the tourist places in Goa, promote responsible and regenerative tourism and create a hospitable environment by protecting the interest of local communities and stakeholders. Speaker sir, पयर डिमांड जेन्ना जालो सगळ्यांचो एक इश्यू आशिल्लो की बिचार कोण त्रास करता, हॉकर येता, टाउट येता, इलिगल जाता, हाज्या खातीर थोडो कायदो दुरुस्ती जी करपाची आशिल्ली, सो आमचो पयलीचो प्रिंसिपल एक्ट जो आशिल्लो गोवा टुरिस्ट प्लेसीस प्रोटेक्शन मेंटेनन्स एक्ट 2001 तोच तातून फक्त स्पीकर सर दोन फक्त मायनर आमी चेंजीस केल्ले आसा. एक म्हणल्यार न्यूसन्स जे आसा which covered only one para, we have increased the scope. The second para, Speaker sir, amendment of section 10, we have inserted a new section 10A. आता Speaker sir, जो कट मोशन आमच्या बिलाच्या हाजेर अमेंडमेंटाक जो आमचो बाप दाजी सारकार तसोच दोतोरान जो मूव केला, section 2 in subclause C3, where the word and occurs and shall be deleted and substituted by the word or. मान्य आसा. Speaker sir, in section 2 in subclause C6, after the word boating and before the word or, the following expressions shall be inserted, namely activities for taking tourists. The boating gallo, they wanted to say that फाले fishermen येवचो न्हय and तातून specific touristan आसचो म्हण तुम्ही amend केलो. Both of the amendments we agree to it. In section 4 of the bill, Speaker sir, after section 10 of the Principal Act, section 10A from the words the fine till the words 2 years shall be inserted. So urillo जो para asa and may be increased by such amount not exceeding 10% in value of the existing fine as may be prescribed. तो काढलो. Yet केले जरा Speaker sir, urillo गजाल्यो म्हाका दिसता is understood. Doctor, I request you that whatever these words and things I'll just explain. I'll tell you what. Only you understand what perspective no, I you can put go, it. if you want, you can go point by point. I have no issues. I'll just explain to you what it is. Why? But then you go point by point. Point by point, I'll explain to you. So that you understand. If you agree with me, you see. If you don't want, then you may decide otherwise. See, in the first clause, which I mentioned, is clause 2C, nuisance. I don't mind you put any number of items as nuisance. I'm not objecting to that in principle. You define what is nuisance. But when you use the word includes, in legal parlance, the word includes means besides this anything else. Because sir, that's why I said, wait, that's why I use the word means. Principal act and Speaker sir, includes सुद्धा आशिल्लो. आता include सुद्धा दवरला कित्याक includes जेन्ना आमी म्हणटा, it gives us the option to include more.
ऑप्शन्स मेळटा फाल्यां एवरी टायम फॉर द स्मॉलर थिंग्स फाल्यां एक लायन टावटाची कार्ड हे कार्ड परत परत असेंब्लीन येवपाची गरज ना सो इन्क्लूड्स इज प्रॉपर तो मिन्स म्हणटा पळय तातूंत यू आर डिफायनींग ओनली दॅट ताच्या मागीर स्कोप ना ताच्या खातीर इन्क्लूड्स इज आवर आर्ग्युमेंट विथ यू दॅट दिस No, if you want to keep it beyond that, I don't have a problem. Yeah, so But includes I'm is just okay. drawing to your attention, the word includes is wide enough to include more than what is It has specified. to be wider, Doctor, because tomorrow But it can't be have by the option for the notification, government it will be just inclusive It as either it may is be inclusive decided. part. Now, number 3, which you said, because I'll tell you why number 3 I had mentioned, remove that end and put or, because consumption of liquor is not permitted and because both things had to be done. That's why I put or, and you have accepted that. The Goa Excise Act either way takes care of the issue, but I'm not concerned about No, the no, Excise I'm just telling you, it also is there. Where public जागेचेर तू पिवंक शकना. ना. पूण तरी आमी जो हो हातून न्यूसन्सान घेतला, we have accepted that, so that is okay. No, you understood what was the reason. Yes. Because Yes, it has to be accepted. both things, drinking and breaking the Accepted. bottle. Two and which- Dajin Galata accepted. Yes. Yes. Then, now we're going, I will not go to number 6 because that you are accepting. We'll go to number 7. Now look at number 7. Engaging in touting or sale of cruise boats or any other tickets for tourist activities from any location, please understand this, from any location other than authorized ticketing counters or offices at designated tourist places. I put a simple thing to you. If tomorrow I want to sit in Panjim and I want to sell tickets for some place, I may not be authorized vendor, but I want to sell tickets for boating in Kalangut. I may also want to sell tickets online. I will come here. Speaker sir, आमी online platform हातून include केल्लो ना. But Anybody who wants to book from any place other than the travel agent Any is, place. can always book online. आता problem खंय जाला? हे सगळे टाउटिंग जो चलता जागो. No, I will come No, to no, touting. I'm coming to this. टाउटिंग जे जाला illegal sale of tickets. एक बाबा रातचे डेस्टिनेशन दाखवप त्या डेस्टिनेशनूच टिकेट विकली आनी कितें सांगलें हांकां ऑथरायझेशन काय ना सो ट्रॅव्हल एजंटाचे रजिस्टर्ड ऑफिस आसा थंयच्यान ते विकता तो तांच्या कोणाच्या ऑफिसान वचून विकता आमकां प्रॉब्लेम ना they can't sell in an open space near the beach or around where it again leads to similar things so that is why we are very clear in putting this particular part of ensuring that तुम्ही जो टॉपिक काडिल्लो विरेश बाबांनी काडिल्लो this should stop ताज्या खातीर हो कायदो घाल्लो आसा. All right. Now come to the next clause. That's why it's number 11. Unauthorized selling of water sports tickets packages to tourists for service to be offered outside the state of Goa. I didn't understand why you are concerned about other places outside Goa. How does it affect our tourism here? Because sir, आयच्या तारखेन गोंय आमी प्रिफर्ड डेस्टिनेशन म्हणटा. फॉर एक्झाम्पल आमी ट्रेडिशनल आमचे गोंयकार जे आसा वॉटर स्पोर्ट्सान आसात. वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आर देर इन गोवा जे आमचे पोट भरता. तातून आज नेबरिंग स्टेट्स ऑल्दो वी बिलीव इन कोलॅबोरेटिव्ह कॉम्पिटिटिव्ह एंड कॉपरेटिव्ह फॉर्म ऑफ फेडरलिझम गोंयकार आमचे जे आसा ते पोटाचेर जे आसा तांकां प्रोटेक्ट करप इम्पॉर्टंट आसा. There are a lot of people today, speakers sir, who have been selling tickets to Malvan water sports when we have our own water sports. So why do we encourage somebody to sell tickets of activities of a tourism destination which are in Goa to a similar activities in Malvan? We do not agree to it. That is why this is moved. I personally again look at it from this point of view. We are looking at number, water sports tickets packages for tourists for service to be offered outside the state of Goa. Now if I want to go abroad and I want to have a package there abroad, so also that will be barred? Speaker sir. I can't buy it here, I'll have to go there and make the purchase. Speaker sir, jo travel Or I'll have to go out of the state, make the purchase and then fly out. Speaker sir. Now think of this logically. Don't rush into this clause. Speaker sir, जेन्ना act घालता, rules and ताजेर पूर्ण तरेन we will ensure that is mentioned what it is and where it is. Or you include the words as specified in the rules. No, not required. We will mention in the rules. Otherwise the rules cannot override a statute. No, it won't. But when we say the to be offered outside the state of Goa, we will mention what we mean by outside the state of Goa, what activities. We have mentioned there specifically water sports tickets and packages. आज किती आला speaker sir? Water sport दोतर किती आला? Water sports. You say in other states of India, no problem. No. You cannot speaker sir talk about any state. Then you are not putting it. Then I can't buy a package abroad for any foreign destination
But I'll have to go out of the border or go out, buy it and come. Common sense says that I cannot stop anybody from selling anywhere. Actually, by the constitution to samaj gelo, you have both parts. Want to protect that thing. Second way, why we interpret state is a preferred thing. So article 19 काय किती सांगता. But I am not getting into this. State government needs to protect the traditional goikars for which we have put this. ताज्या खातीर स्पीकर सर कितें करपा जाय आमच्या गोंयकारा खातीर आमी करपा खातीर सीएमा कडेन उलोवन हाडिल्ले आसा. तुका कितें पॉइंट आसा, we will adapt it in the rules. Okay, if you want to keep that open so that we can discuss, I don't have a problem. Next is, here, number 12, number 12. 12. Number 12, obstructing the free movement of tourists or compelling them to purchase items, goods or service by hawkers, agents or service providers. One moment, before that, you see, we were talking of touting, if you remember that touting. Touting. Only what is the question, this thing, obstructing the free movement of tourists or compelling them to purchase any items or goods or service by hawkers, agents or service providers. Now I ask you one simple thing. What I was wanting was this, and I'll explain why. Obstructing the free movement of tourists by hawking for sale of goods or service by hawkers. Now I put a proviso over there. Please look at this. The first proviso which I provided that an offer or soliciting by the owner or by a service provider for the sale of goods or services shall not be deemed to be constitute an act in terms of clause 2 above. Now why I pointed out this is because what is touting? What you and I think touts are those people who raise their hand and want to get passengers or tourists and all this. But in the dictionary meaning, tout means to try to persuade people to buy certain goods or services, especially by going to them and asking them directly. Which means a tourist taxi, if he wants a business, he has to keep sitting in his car, waiting that somebody will knock on his window and ask him, will you take me? He cannot even get out of the car and say, would you want a taxi? I can understand if he pesters the tourist, persistently he is pestering him. But otherwise, he has to remain quiet. And then he will never get, because today I will tell you what is happening. Honorable Minister must know. In North Goa, they are booking tourist taxis. These taxi fellows are being booked by saying you're touting. So this is a little problem. That's why I said, if you're doing it, and that's why I used the word, obstructing the free movement of tourists by hawking for sale of goods, and I've made an explanation, provided that offer or soliciting by the owner, he himself, or by a service provider, that's the taxi driver, for sale of goods or services shall not be deemed to 13 you are talking about 12, you moved to 13. You are talking about 12 just 12. So that is what you are talking right now is 13, not by 12. It should be 13 then. 13. So 12 is okay to go out, right? No. Yeah. 12 it. 12 it is. No, what you're telling me does not come in 12, it comes in 13. I can see 12 Committing obstructing the free movement of tourists. 13 only says about committing any such activity as may be prescribed. No, that's just open. 12 it is, obstructing the... 12 says obstructing the free movement. Yeah, of tourists, or compelling them to purchase any items, goods, that means the shopkeeper is asking to purchase his own goods, or services by hawkers, agents, or service providers. Service provider will be the taxi. Because पहिलो म्हणल्यार वो प्रिंसिपल एक्ट जो आसा इज गोवा टुरिस्ट प्लेसेस प्रोटेक्शन एंड मेंटेनन्स एक्ट 2001. In 2001, 12 September, notification काढून we have identified which are the locations where this principal act is in place. We have already told beaches, old monuments, temples in the state of Goa. We have told churches where it is. Third, where we are relating nuisance is related to what is happening in terms of this type of fellows. आता कसं झाला, your argument, you are moving little away. I will just put a point to you. Speaker sir, agent tout म्हणजे फक्त तितलोच नसता. आज एजंट जाल्लो असता. कॅश ते अशें कितें करता ते, कितें म्हणटा ताका ते, घुसपायतात आनी घालतात ते. ब्रेडिंग करपाक एजंट असता. टॅटूक एजंट असता, टॅटू वालो असता. तुका नाईट पार्टी दाखोवपी थंयचो एजंट असता आणि नाईट पार्टी वाला असता. And unwanted things also, I know that, yes. Unregistered accommodation, so many things I can keep talking about. Yeah. We need to, this is done in good faith.
to No, stop I'm not So I would disputing. request See, I'm Honorable also in Dottor, favor. He's a learned advocate. I'm in He knows favor advocacy much of better. stopping आम्ही कितें doubts. आसा, Speaker sir, But I आम्ही don't फक्त want the लोकांचे locals to be representative. upset. आम्ही लोकांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जातकर मुख्यमंत्र्याकडे बसून गोंयच्या गोंयकारांक कितें बरें घालतले दोतोर इज acumen in legal is much more than all the 39, 40 of us. See, I I'm cannot only argue pointing on out. him on the legal part of it. I can argue on him on the intent part of it. ताचे खातीर in terms of what the intent is very clear to how we want to get this word. Would request Dr. Just listen to me for one moment. I said in the beginning that intention is good, but when it translates into effect in law, this will be the problem which you will face. And I'll tell you what will happen. Either the police or your tourism department will go and harass these people, collect money from them, and this will be the end of it. Your intention of the law will remain in paper, but in Because, effect they will be harassed. Hawker म्हणले न्ही, hawkeraचे definition limits and makes it very conclusive to hawkers. I have gone above hawkers and told him what can be the expandable scope. ताज्या खातीर ताजे कितें विषय आसा ते रुल्सान जाल्यार this is not meant for taxi तू म्हणटा जाल्यार ते पळोवंक येता rules. No, I say this Not way. in the principle. I put it this way. You keep that 13, you keep that 12 over there, and put the proviso that any offer or soliciting by the owner or by service provider for sale, the owner himself or by a service provider, that is the taxi driver, for sale of goods or services shall not be deemed to constitute any act in terms of clause 12 it is. No, this contradicts what you're trying to put. Only if he is doing it. No, this again you're giving a scope for somebody who wants to do illegal to file a back window. Speaker sir, दोतोर legal terms आन घालता पळय ते आयकुपाक बरें दिसता. हांगा पोझिशन सध्या अशें आसा की इलिगॅलिटी समज कप करतले जाल्यार वी हॅव टू बी क्वायट स्ट्रिक्ट ऑन दिस. आनी खंयचोच गोंयकार नाल्यार गोंयकार सरकार स्वताच्या टॅक्सीवाल्याक वचून काय करचें ना, आजूय करना, कालूय करना, आनी फुडेंय करचें ना. सो ताच्या खातीर नाका ते आमी घेवच्या पेक्षा लेट अस गो विथ दिस. Hawkers is limitation. We have expanded the scope and kept it in a manner की कितें illegal touts, agents कोण आसा ताका धरपाक मेळटा. Police should have the right to book them. This is how we have kept it. Now look at clause 13. In clause 13, I was saying to delete why, because committing such other activity as may prescribed. Then you will come out with a list of many other things. That's the only thing. And as far as section 4 is concerned, section 4. Now you have proposed an amendment. Let me see what you have suggested. Pardon? No. No, I'm reading his amendment to see that if it fits, then I don't think we should have an objection. All right, I think. Yes. Yeah. एक वाटेन पळोवन बरें दिसता कारण खुबशे प्रश्न जे आमी मांडटाले ते ह्या एमेंडमेंटान येयल्ले आसा. दुसरे स्पीकर सर एक विचारपाक सोदता ते म्हणजे कितली लोकेशन्स ही टोटल जाल्ली आसा आनी मेन म्हटल्यार पणजे तुमी पळयता आसतले पणजे बोटींग जे जाता थंय त्या सायडीर जावं कसिनोज आसा थंय सगळे अशें हे चालू आसा ती इन्क्लूड केल्यार तो एक प्रश्न आसा. आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट आतां ट्युरिस्ट पुलीस जो आसा आतां ट्युरिस्ट पुलीस आमी म्हणटा कितल्या नंबरान ट्युरिस्ट पुलीस सद्याक आसा आनी कितले आनीक जातले कारण मॉनिटरींग सिस्टम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हे इम्प्लिमेंटेशन कर ना हो प्रश्न कित्याक विचारता कित्याक आमकांय क्लॅरिफिकेशन जाय न्हू हे समज जालें आनी मागीर जायना जाल्यार तो प्रॉब्लेम जातलो तो कितले आसा ते सांगचे. जितले हावजान विषय घेत आसात ते मुख्यमंत्र्याकडे उलयतकर मुख्यमंत्री ऑल्सो द ओपिनियन वी हॅव अ प्रॉपर करतले जाल्यार मातशें रेग्युलेशन बॅकबोन जाय तो बॅकबोन हाडलो. आता हांवें उदर दोतोराक सांगिल्ल्या प्रमाणे 12 सप्टेंबर 2001 नोटिफिकेशन 9/4/59/2001 ह्या माध्यमांतल्यान बीचीज ओल्ड मोन्युमेंट टेम्पल इन द स्टेट सिटीज जातून पणजे आसा हे सगळ्यो मेन्शन केल्ल्यो आसा. आमदारांक समज दिसता रिफरिंग टू दीस नोटिफिकेशन तांचे कितें सजेशन आसा डेफिनेटली दिवचे. वी वील लुक एट इट. येस. No, specific places. Everything gets covered. No, it's mostly covered. You didn't only use the word whole It's Goa. gone up to the wildlife sanctuary. So if we have a wide spread on this, तुका जाल्यार सगळ्या वाचूंक शकता 4 पानां आसा. But that is why I've given you notification. तुमकां समज कितें तातूंत suggestion आसा, please suggest. मॉनिटरिंग सिस्टमाचें मातशें सांग. कितले टुरिस्ट पुलीस तुमचे कडेन अवेलेबल आसा जे मॉनिटर करू शकता. टुरिस्ट पुलीस आमचे स्ट्रेचर ते ना आणि कितें जाय स्ट्रेचर ना ते म्हाका दिसता इज नॉट अ टॉपिक रिलेटेड टू दिस. मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन जाय ते आमकां पयर मुख्यमंत्र्यान सांगलें कॉन्स्टेबल खंयचे पुलीस पडटा तातूंत आमी आमची मागणी घाल्ली आसा कळ्ळें आसा ते करून घेतले. डोंट वरी.
तुम्ही एकूय पुलीस ना मिनिस्टर प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांक घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें रिकॉर्डा विभागात थोडेशें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार विधेयक विचारांक घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला दाजीचो अमेंडमेंट घे. आतां हांव विधेयकाच्या कलम 2 आनी कलम 4 ची दुरुस्ती सयत अडॉप्ट केल्ली आसा सभागृहांत मतदानाक घालता दुरुस्ती सयत मतदानाक घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें आतां आमी विधेयक कलमार विचारांत घेता प्रश्न असो आसा 2 ते 3 कलम 2 ते 4 दुरुस्ती सयत कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीकपत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 4 दुरुस्ती सयत कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीकपत्राचो विधेयकाचो भाग जाल्लो आसा परिणामान ते आतां विधेयकाची दुरुस्ती सयत मंजुरी खातीर म्हणचें Speaker sir, I request that the bill be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक दुरुस्त With the amendments. Yes. Moved by Daji Salkar. The bill be passed with the amendments moved by Honorable MLA Daji Salkar. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयकाक दुरुस्ती ना दुरुस्ती सयत मंजूर करचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें द गोवा ट्युरिस्ट प्लेसीस प्रोटेक्शन एंड मेंटेनन्स अमेंडमेंट बील 2025 दुरुस्ती सयत प्रमाणे मंजूर जालें आतां सभागृह आमकां कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह 4 ऑगस्ट 2025 सकाळी 11:30 स्थगीत करता